Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Argan Jesu. Oglap Jesu. एक हाथ उभारून हालेलुया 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 अर्गान जेसू अर्गान जेसू वटल्या तल्यान अर्गान जेसू अर्गान जेसू ओगलाब जेसू ओगलाब जेसू महिमा जेसू महिमा जेसू हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड एक घडी भर आमची दोळे आमी धांपया आज आमकां ह्या वेळार बापान जमोवन ताका आराधन करूंक ताची स्तुती करूंक ताचे उतार आयकूंक आमकां आपण वाटल्या देखून आमी सगळीं देवाक अर्गां दिवया पयली सुवातेर आमचे सर्व कश्ट दूख बेजाराय आमची सर्व पिडा शिडा ताका समर्पया एक बरोसो दवरून घे सुमी आमचे संगत आसा सुमी आमकां गूण करता सुमी आमकां सुटका दिता आयच्या संजेर तुमचे कितें गरज तुमी हाडून आयल्यात बरोसो दवरा सुमी तुमच्या गरजांक पावता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 सर आमी उबी रावया बाबा मेरीनो आज तावन हांगासर आमच्या भिरगेजेंत आमच्या पात्रोण सां बसत्यांच्या मनाक आमी ह्या संजेच्या नोवेनाची सुरवात करूंक समोर जाल्या आनी ही सुरवात आमी भाऊ बहिणीचे एका विशेष मागण्याद्वारे प्रारंभ करता आज हांगासर ह्या वेळांतून ह्या 4 वरांतून सांजे राती 9 वरां पर्यंत सोम्या सांगात आमी जागरण करूंक आसा ह्या वेळार हांगासर आमकां पवित्रत्मेची सखत गरज आसा पवित्रत्व मामा समेस्तांचे देवण येवं दी हांगासर देवाचे उतार दिवंक येवच्या ह्या जाग बापाचेर हांगासर आमकां संगीतांत गायनाद्वारे कुमाव करच्या ब्रदराचेर ब्रदर प्रकाश पयणार आसा ताचे पयण डिले जाला तरी तो येवन जो पावता ताचेर सर्वांचेर पवित्रत्व देवं दी आनी हो वेळ आमकां सगळ्यांक आत्मीय कृपेचो जावं दी हात उबारया सोम्याची स्तुती करया अर्गां तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू मान तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया अर्गां जेजू होगळाप जेजू स्तुती जेजू आराधन जेजू praise you Jesus thank you Jesus we love you Jesus we adore you Jesus we glorify you Jesus अर्गां जेजू होगळाप जेजू सोम्या जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्याक आमचे धाड जेजू हांगासर हजर आसल्यांचेर आनीक येतल्यांचेर अनेक या मागण्या घेतल्यांचेर ब्रदर प्रकाशाचेर बाप श्री लोबोचेर हांगासर येवच्या हर एका भक्तिकांचेर तुजो आशीर्वाद घाल तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाड आमचे मनां उक्ती कर आमचे काळजां उक्ती कर तुझे उतार आयकूंक त्या उतरा प्रमाणे जियोंक जाय आसली कृपा आम्हा समेस्तांक फावो कर जेजू सोम्या जेजू आमचेर वतुल्ल्या बेसावा खातीर आमी अर्गां दिता आमकां दिल्ल्या उपकारा बसत आमी अर्गां दिता अर्गां जेजू होगळाप जेजू स्तुती जेजू आराधन जेजू प्रेज यू जीसस थँक यू जीसस हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah,
हालेलुया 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 Yesu oglab Yesu Baba Merino angasari dolus berdos banaila amka az gayanang करunku आपल्या संगीताद्वारे तो कुमुकता बाप शरीर लोब येदोळ संग सरपावला देवाचे उतार देऊन आमका आमची काळ जामोना तो देवाचे उतरानूच वाडयता ब्रदर प्रकाश येऊनच्या इल्ली गळे जाता थंयसर बॉम्बेतान फ्लायट सुटोंक वेळ जाला देखून येदोळूच तो फ्लायटाचेर बसला तो बऱ्यान येवन पळोवन दिवन आमी मागया हे सगळो दीस ही थोडी वरां सोमया सांगाता करसूंक सोमयाची कृपा आमकां मेळोंक आमी मागया आतां सुरवेर इल्लोसो वेळ आमी थोडो वेळ मागणें करता तेर्स म्हणयांगी एक तेर्स आमी म्हणटा पवित्र आत्म्याची गितां गायता उपरांत आयच्या पयल्या सेशनाक आमी आयती जावया आतां ऑस्मंड भाऊ आमकां सुरवेर एक तेर्स शिकोवन गितां गायनां गावन आमकां आमची काळजां मना देवाच्या उतराक आयती करता Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 एक वेळ आमी काकुलचो तेल शिकून आमी पवित्र आत्म्याक आपोवया काकुलचो तेज गायना रुपार आमी शिकया सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सोडवोंडारा जेजू क्रिस्ताची कुडानी रख आत्मो आनी देव आमच्या पक्काच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पक्काच्या जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची
काकुळकर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आमरा काकूळ तामची ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आमरा काकूळ तामची ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता आमरा काकूळ आमची हालेलुया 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 हे परी ते मागणे करीत असताना ते जमा जाल्ली ती सुवात सगळी हल्ली ते सोमेस्त पवित्रत्म्यान भरले आणि धैर्यान देवाचे उतर परगटूंक लागले हे परी ते मागणे करीत असताना ती जमा जाल्ली सुवात सगळी हल्ली आणि ते सोमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले मगाळा जेजू या देव तेंपलाक आमी आयल्या तू आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर तुज्या शक्तीन आमकां भर तो शताधिपती तुझे जरशी आयलो आणि म्हणालो म्हजो सेवक आर मारून घरान पडून वळवळता तितलेंच मागीर तुका सोडले सोम्या म्हज्या घरा कश्ट आसात म्हज्या घरा पिडा आसा म्हज्या घरा समस्या आसात हांव ते तुका सांगता तुवें वय म्हणचे ना म्हणचे तुका सोडता एका शताधिपती बरी म्हजो सेवक घरांत पडून वळवळटा तितल्यांत म्हणालो आज तुजी पिडा आज तुजे कश्ट आज तुजे समस्ये देवाक सांग कितें करी जें म्हूण तूं सांगनाका तो जाणा आतांच हांव तुज्या घरा येता आनी तुज्या सेवकाक बरो करता म्हणालो ताणें मागून ताणें मागल्याचे की सडीत देवचो देव आमचे मदें आसा इतली जाणां आमी एका मनाची जावन हांगासर आयल्या एलिया सरगार सोडून येताना एलिशा म्हणालो बापा तुज्या आत्म्याचो दोडो वांटो म्हाका दी डबल पोर्शन ऑफ द होली स्पिरीट तुज्या आत्म्याचो दोडो वांटो म्हाका दी ताणें दुसरें कितेंच मागोवना म्हाका पवित्र आत्मो दी म्हाका पवित्र आत्मो दी पूण जेजू दोडो वांटो न्ही जुवांव सोवांजेन चॅप्टर 3 वर्स 34 जो बापा तावन येता तो देवाची उतरां उलयता जाका देव पवित्रत्म दितना माप मेजप नासतना दिता म्हाका दोडो वांटो न्ही ह्या घडये पवित्रत्म हें आमकां बसवणी कर म्हणटा माप मेजप नासतना तो पवित्रत्म आमकां तो दिता सर्गीन तावन ये बापाच्या आत्म्या सक्तेन तुज्या भर म्हाका दोडो वांटो पावना म्हाका संपूर्ण पवित्रत्म जाय सगळीं आमी हें गीत गावया सर्गीन थावन तूं ये गीत नंबर 1 ताळया पेटया आमची काळजां उक्ती दवरया सर्गीन तावन ये बापाच्या आत्म्या सक्तेन तुझ्या भर म्हाका
सर्गीतावून ये बापाच्या आत्म्या सक्तीन तू बर माका मोजे थंय तूं ये जेजूच्या आत्म्या पवित्र सांभाळ तूं म्हाका मुझे ते तू ये जेजूच्या आत्म्या पवित्र सांभाळ तूं म्हाका सांगात सगळीं सर्गीन तावून ये बापाच्या आत्म्या सक्तीन तुझ्या बर म्हाका म्हजे थंय तूं ये म्हजे थंय तूं ये जेजूच्या आत्म्या पवित्र सांभाळ तूं म्हाका आपड म्हाका धैर्याच्या आत्म्या तेलाय म्हाका कृपेच्या आत्म्या आपण माका धैर्याच्या आत्म्या तेलाय माका कृपेच्या आत्म्या दोन्ही हात उबारा आपड म्हाका धैर्याच्या आत्म्या तेलाय म्हाका कृपेच्या आत्म्या परत एक फावटी आपण माका धैर्याच्या आत्म्या तेलाय माका कृपेच्या आत्म्या सांगता वडा थाळ्यान आपड म्हाका धैर्याच्या आत्म्या तेलाय माका कृपेच्या आत्म्या हरी एक बांदपास हरी एक संकळी पवित्रत्म्या मुखार कितेंच न्हय तांकां हाताक बांदलेल्यो सांकळी त्यो तुटून पडल्यो तांच्या पांयांक बांदलेल्यो सांकळी त्यो तुटून पडल्यो पिडेच्यो संकळी आर्थीक अडचणीच्यो सांकळी हर एक वायट सक्तीच्यो सांकळी बेजारायच्यो सांकळी समया घडये तुटून घाल हर एक संकळी तुटून घालूंक सच्चा आत्म्या बळवून जुजारी जामाका हर एक संकळी तुटून घालूंक सच्चा आत्म्या बळवून जुजारी जामाका हर एक पीडा गुण करूंक सच्चा आत्म्या वैजानी वखत म्हाका परत हर एक पीडा गुण करूंक सच्चा आत्म्या वैजानी वखत म्हाका सगळी हात उबारा तेलाय म्हाका त्या आत्म्या आपय म्हाका कृपेच्या आत्म्या आपड म्हाका आपण माका धैर्याच्या आत्म्या वै सोम्या तुझ्या पवित्रत्म्यान आमकां आपड कृपेच्या आत्म्या आपड म्हाका धैर्याच्या आत्म्या तेलाय माका कृपेच्या आत्म्या आपड म्हाका सोम्या आपड म्हाका धैर्याच्या आत्म्या तेलाय म्हाका कृपेच्या आत्म्या आपड म्हाका धैर्याच्या आत्म्या Yes, Lord. तेलाय माका कृपेच्या आत्म्या दोन्ही हात तुमच्या हृदयार दवरा तुम्ही विंचून काढलेली पर्जा रयाळ वर्ग याजकी वर्ग
तुम्ही विंचून काढलेली पर्जा. हांव ल्हान आसतना म्हजे पयिल्ले फावटी म्हजें नांव इगर्जींत एका याजकान आपयलें. तुजें नांव आपोवन बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी तुका पवित्र स्थान दिता म्हणालो. तूं त्या दिसा जावन संपूर्ण जावन जेजूचो जालाय. तुजें नांव पयिल्ले फावटी जेजून आपयलें. तुजें नांव कान उलो मारता देव तो. तुका तेल आयलें त्या दीस. उडास कर. हांव तुका सोडचो ना. हांव तुका सोडून घालचो ना. तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. काश्यांच्या दाराची फूड करतलो. लोंकडाचे आडांबे मोडून उडयतलो. आज खंयची अडकळी घेवन हांव हांगासर मी आयला. तूं जाणाय ती नायनाची स्त्री पयस रावन रडताली. तिने कितेंच म्हणवना. तुमचो तिचे बगले गेलोय. तिचे सांगाता तूं रावलोय. आज म्हाका कितें सांगचें म्हूण कळना. आमच्या कुटुंबांनी 4th स्टेज कॅन्सरार अशी जायतीं जाणां आसात. म्हाका कितें सांगचें म्हूण कळना. आमच्या कुटुंबांनी जायतीं जाणां काम होगडायलेलीं आसात. आमच्या कुटुंबांनी जायतीं जाणां आर्थीक अडचणी आसात. कोर्ट केसी आसात. बऱ्या रिपोर्टा खातीर राखचीं आसात. आमच्या कुटुंबांत जायते समस्या आसात. आमच्या भुरग्यांची समस्या आसात. तरणाट्याचे समस्या आसात. हे सगळें घेवन तांबड्या दर्याच्या बगलेन रावले बरे रावला. म्हाका वाट करताय वा मोरोंक सोडताय. म्हाका वाट करताय वा मोरोंक सोडताय. तुजेर आसा सोम्या. हांव तुजो. तेलाय म्हाका आत्म्या फळांनी तुज्या कलतो रावतलो सदा. तेलाय म्हाका आत्म्या फळांनी तुज्या कलतो रावतलो सदा. मंदिर तुझे जावन बदल तूं म्हाका साक जावन रावतलो तुका. मंदिर तुझे सांग बदल तूं म्हाका साक जावन रावतलो तुका. आपण म्हाका धैर्याच्या आपण म्हाका धैर्याच्या आत्म्या. तेलाय म्हाका कृपेच्या आत्म्या. आपण म्हाका धैर्याच्या आत्म्या. तेलाय म्हाका कृपेच्या आत्म्या. आपण म्हाका सुम्या. आपण म्हाका धैर्याच्या आत्म्या. तेलाय म्हाका कृपेच्या आत्म्या. आपण म्हाका सुम्या. आपण म्हाका धैर्याच्या आत्म्या. Yes, Lord. तेलाय म्हाका कृपेच्या आत्म्या. आपण म्हाका सुम्या जेजू. आपण म्हाका धैर्याच्या आत्म्या. तेलाय म्हाका कृपेच्या आत्म्या. हालेलुया. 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 आपण म्हाका धैर्याच्या आत्म्या. Yes. तेलाय म्हाका कृपेच्या आत्म्या. आपण म्हाका धैर्याच्या आत्म्या. तेलाय म्हाका कृपेच्या आत्म्या.
दैराच्या आत्म्या तेलाय म्हाका कृपेच्या आत्म्या आपड म्हाका दैराच्या आत्म्या तेलाय म्हाका कृपेच्या आत्म्या. एक घडी भर दोळे दंपा. ती पातकी स्त्रीक जेजू मुखार उबें केलें. त्या पातकी स्त्रीक जेजू मुखार उबें केलें. ती उबें रावल्ली. फातर मारचे मनीस पटले नासले. जेजू दिंबयेर पडून कितेंगी बरयतालो. एका पातकी स्त्री उबी रावल्ली. जेजू दिंबयेर पडलो. म्हजे खातीर तो कितलोय कालतो जावंक तयार आसा. म्हज्या मुखार म्हजे विरोध 1000 जण फातर कानून रावों दी. म्हजे पक्षेन रावोंक तो तयार आसा. बाये तूं कित्याक रडताय आनी तूं कोणाक सोदताय. बाये तूं कित्याक रडताय तूं कोणाक सोदताय. बाबा तूं कित्याक रडताय तूं कोणाक सोदताय. जेजू तुका सोदून आयला. ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಬಾಳಲಾರೆನು ಬಾಳಲಾರೆನು ನಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಬಾಳಲಾರೆನು ಬಾಳಲಾರೆನು ನಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು. ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು. ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. वडातळन स्तुती करूया स्वामीची. हालेलुया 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 हालेलुया. वडातळन स्वामीक समर्पण कर. हालेलुया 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 Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. अर्गान जेजू, अर्गान जेजू, अगलाप जेजू, होगलाप जेजू, स्तुति जेजू, स्तुति जेजू, महिमा जेजू, महिमा जेजू, वंदन जेजू. वंदन जेजू, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. मगाळ भावन आणि बहिणीनो दयेकन आमी सगळीं बसया. आज तुम्ही हांगासर एक सुरी नाही. एका मनाची जावन आमी सांगाता मेळ्ळ्या वसता आमकां वेडो घाला. हेब्रेवांचे पत्र अदे 12 वाक्य 1 म्हणटा तर आमचेच विशांत कितें म्हणचें. एक कुपान वेडो घाल्ले बरी भावार्थाचे इतल्या साक्षांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता. आमचे वयले पथकाचें वजन आमी कान उडोवया. आमकां रेवड घाल्ल्या पथकातावन सुटून आमी धांवंक धरलेली वाट तिरसनेन धांवया. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कोंसोवया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड,
तर आमचेच विशीं कितें म्हणचें एका कुपान वेडो घाल्ले बरी भावार्थाचे इतले साक्षीनी आमचे भोवती वेडो घाला तुम्ही सगळीं ह्या फिरगजेंत भावन आनी भयणीनो साबेस्त्यानाक तुमचो पात्रोणा काल घेतात तुमकां तुमच्या पात्रोणान वेडो घाला वय सर्गींच्या सगळ्या आंज बडव्यांनी तुमकां वेडो घाला म्हाका वेडो घाला जेन्ना तूं इगर्जी येताय तूं एकसुरो न्हय म्हाका इगर्जी घेतना अशें भोगचें आसा मीस पटयतना म्हाका अशें भोगचें आसा म्हजी दोगांय आप आनी व्हडली माय सरल्यात म्हजी माम सरल्यात म्हजे बाप्पू सरल्यात म्हजे आकये सरल्यात देवादीन जाल्यान ती जेन्ना मीस पेटयता हांव भक्तांचो एकतार म्हणटा आमी 10,000च्या किसडीत भावार्थी लोक संत भक्त सरकार आसात जेन्ना आमी सोम्या मुखार येता जेन्ना आमी स्तुती करता सर्गींच्या सर्गार्थ त्या सिंहासनार ताका बसोंक बरें लागना ಸ್ತುತಿಗಳಲ್ಲೇ ಇರುವನು ಸ್ತುತಿಗೆ ಕಿವಿಯ ಕೊಡುವನು जेजून कुर्सार असताना हे कीर्तन म्हणलें इस्रायल करता त्या स्तुतीच्या सिंहासनार तूं आसाय सर्वेस्परा इतले जणांनी तुम्ही उबे रावा आनी स्तुती करतना जेजूक ते रावंक जायना जेन्ना जेजू ह्या स्तुतीच्या सिंहासनार येता जेन्ना क्रिस्मसा दिसा गर्दाच्या कावनेर पयले पोटी जेजू ह्या संवसारांत मास जाताना सगळे आन बडवे सकल आयले आनी म्हणाले महिमा देवाकून सर्गी वय ऑल द एंजल्स वेर हियर आकाशाचे नखेत्र सकल आयिल्ले मरियन सगळे सर्ग सकल हाडले तर आज सोम्या मुखार इतली जावन आमी बसताना देवाचे उतर म्हणटा तर आमचेच विशयान कितें म्हणचें एका कुपान वेडो घाल्ले बरी भावार्थाचे इतल्या साक्षीनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला तुझ्या आंज बडव्यान तुका वेडो घाला प्रेज द लॉर्ड देखून आमी कितें करया एक पातकी स्त्री जेजू कडेन आयली एक सिसलेन सुगंध तेल घेवन आयली परमळेक तेल घेवन आयली त्या सिसलेचे धांकणे उक्ते करून जेजूच्या पांयांक वत येत आसलें ती सिसली फुटयता शी ब्रोक दॅट जार कित्याक फुटयता आमकां खाली जाल्ल्या सिसलेचेर एक आशा आसता आमच्या घरांनी सोबीत बोटली आल्यार आमी ती दवरता डेकोरेशनाक वय की न्ही आमकां ताचेर खाली व्यामोह आसता त्या स्त्री म्हणटा ही सिसली हांव फुटयता जेजूक म्हूण दिल्लें हांव घरा फाटीं व्हरचें ना एक तेंबोय उरोवन तांत व्हरचें ना जर तर उक्तें केल्यार इल्लें उरोवन व्हरया म्हूण आमकां भोगता जेजूक आज तुमी हो वेळ दिवंक आयल्यात गिव इट 100% गिव इट 100% सोम्या ह्या वेळांत एक निमिशय हांव सैतानाक दिवचें ना हालेलुया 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 देखून जेजू म्हणटा म्हाका दिल्ल्यान ते एकल्याक सैत हांवें होगडायनाये म्हाका दिल्ल्यान एकल्याक सैत हांवें होगडायनाये प्रेज द लॉर्ड देखून म्हाका चनो आयच्या वांजलांत 2 जण समाधीन जियेताले मॅथ्यू चॅप्टर 7 or 8 2 जण समाधीन जियेताले आनी जेजू पळयलें ते समाधींतले भायर आयिल्ले आनी बोबाट घालन आमच्या कोबरेक तूं कितें आयलाय तुमकां गोत्त आसा जेजून त्या दोगां जाणां भितर आसलेल्या त्या खोट्या आत्म्यांक दुकरा कुशीन धाडलें तांणी मागलें आमकां दुकरा कडेन धाड दुकोर वचून सरोवरान पडोवन मेले वय गे न्ही तुमी चिंतूंक पुरो इतले दुकरांक कित्याक जेजून तांचेर दान लागाड काडिचें आसलें दुकरांक लाखांनी मोल आसा पूण ह्या दोगांच्या आत्म्याक सरी केल्यार दॅट इज नथींग देखून तूं म्हज्या नदरेन मोलादीक तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करता यू आर प्रेशियस टू मी देखून बघचो न्हू आज जेजू म्हजे सांगाता आसा जेजू आमचे सांगाता आसा ही भगनांनी हें गीत आमी गावया
ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೊತೆ ನಾನು ನಡೆಯುವೆನು, ಜಲರಾಶಿಯಲ್ಲೂ ನನ್ನ दाटिसवनु. खंयचीय कस जावं दी म्हाका कळीत आसा हांगासर बसल्यांनी दैत्य जाणांनी ह्या मागण्याच्या पयलें तुमी सांगलें आसा, फादर आमचे पासून मागा, आमच्या कुटुंबांत कॅन्सर पिडस्त आसा मागा, आमच्या कुटुंबांत ल्हान भुरगीं हुशार नाटलीं आस्पत्रेंत आसात मागा. एक भाव म्हणालो म्हाका दोळे दिसनात, म्हाका गैरें गैरें दिसता ह्या दिसांनी, म्हजे पासून मागा. सगळे आमी आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो कश्ट आकान सगळे आमी जेजू मुखार हाडया. तो आमचो मोग करता आमच्या आत्म्या मुखार, ताका दर्येकी लुकसाण देखून तो आमचे खातीर ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೊತೆ ನಾನು ನಡೆಯುವೆನು, ಜಲರಾಶಿಯಲ್ಲೂ ನನ್ನ दाटिसुवनु. एक स्केल हाय. ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೊತೆ ನಾನು ನಡೆಯುವೆನು, ಜಲರಾಶಿಯಲ್ಲೂ ನನ್ನ ದಾಟಿಸುವನು. ನನ್ನ ಯೇಸುವನ್ನೇ ನಾನು ನಂಬುವೆನು, ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಲ್ಲೂ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡುವೆನು. ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೊತೆ ನಾನು ನಡೆಯುವೆನು, ಜಲರಾಶಿಯಲ್ಲೂ ನನ್ನ ದಾಟಿಸುವನು. ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೊತೆ ನಾನು ನಡೆಯುವೆನು, ಜಲರಾಶಿಯಲ್ಲೂ ನನ್ನ ದಾಟಿಸುವನು. ನನ್ನ ಯೇಸುವನ್ನೇ ನಾನು ನಂಬುವೆನು, ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಲ್ಲೂ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡುವೆನು. ನನ್ನ ಯೇಸುವನ್ನೇ ನಾನು ನಂಬುವೆನು, ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಲ್ಲೂ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡುವೆನು. ನನ್ನ ಯೇಸು ನನ್ನ ಎತ್ತಿ ಹಿಡಿವ, ಬಂಡೆ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಸ್ಥಿರಪಡಿಸುವ. ನನ್ನ ಯೇಸು ನನ್ನ ಎತ್ತಿ ಹಿಡಿವ, ಬಂಡೆ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಸ್ಥಿರಪಡಿಸುವ. ನನ್ನ ಯೇಸು ನನ್ನ ಎತ್ತಿ ಹಿಡಿವ, ಬಂಡೆ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಸ್ಥಿರಪಡಿಸುವ. ನನ್ನ ಯೇಸು ನನ್ನ ಎತ್ತಿ ಹಿಡಿವ, ಬಂಡೆ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಸ್ಥಿರಪಡಿಸುವ. ನನ್ನ ಪ್ರಭುವ ನನ್ನ ಜೀವ, ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೊಂದೆ ಸಾಕೆನಗೆ ದೇವಾ. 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 ಯೇಸು ಜೊತೆ ನಾನು ನಡೆಯುವೆನು, ಜಲರಾಶಿಯಲ್ಲೂ ನನ್ನ ದಾಟಿಸುವನು. ನನ್ನ ಯೇಸುವನ್ನೇ ನಾನು ನಂಬುವೆನು, ಜಲರಾಶಿಯಲ್ಲೂ ನನ್ನ ದಾಟಿಸುವೆನು. ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೊತೆ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುವೆನು, ನಾನು ಸೋಲಲಾರೆ ಎಂದು ಜಯ ಹೊಂದುವೆನು. ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೊತೆ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುವೆನು, ನಾನು ಸೋಲಲಾರೆ ಎಂದು ಜಯ ಹೊಂದುವೆನು. ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೊತೆ ನಾನು ಕ್ಷಮಿಸುವೆನು, ರೋಗ ನೀಗಿ ದೀರ್ಘಾಯುಷ್ಯ ನೀಡುವನು. ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೊತೆ ನಾನು ಕ್ಷಮಿಸುವೆನು, ರೋಗ ನೀಗಿ ದೀರ್ಘಾಯುಷ್ಯ ನೀಡುವನು. ನನ್ನ ಯೇಸು ನನ್ನ ಎತ್ತಿ ಹಿಡಿವ, ಬಂಡೆ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಸ್ಥಿರಪಡಿಸುವ. ನನ್ನ ಯೇಸು ನನ್ನ ಎತ್ತಿ ಹಿಡಿವ,
ಪ್ರಭುವಾ ನನ್ನ ಜೀವ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೊಂದೆ ಸಾಕೆನಗೆ ದೇವಾ ನನ್ನ ಪ್ರಭುವ ನನ್ನ ಜೀವ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೊಂದೆ ಸಾಕೆನಗೆ ದೇವಾ ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೊತೆ ನಾನು ನಡೆಯುವೆನು ಜಲರಾಶಿಯಲ್ಲೂ ನನ್ನ ದಾಟಿಸುವನು ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೊತೆ ನಾನು ನಡೆಯುವೆನು ಜಲರಾಶಿಯಲ್ಲೂ ನನ್ನ ದಾಟಿಸುವನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ನನ್ನ ಶ್ರಮ ನೀಡುವೆನು ನನ್ನ ಕಾರ್ಯಗಳೆಲ್ಲವೂ ಫಲ ನೀಡುವವು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ನನ್ನ ಶ್ರಮ ನೀಡುವೆನು ನನ್ನ ಕಾರ್ಯಗಳೆಲ್ಲವೂ ಫಲ ನೀಡುವವು ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೊತೆ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆನು ಇಹದಲ್ಲೂ ಪರದಲ್ಲೂ ನನ್ನ ಕಾಯುವನು ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೊತೆ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆನು ಇಹದಲ್ಲೂ ಪರದಲ್ಲೂ ನನ್ನ ಕಾಯುವನು ನನ್ನ ಯೇಸು ನನ್ನ ಎತ್ತಿ ಹಿಡಿವ ಬಂಡೆ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಸ್ಥಿರಪಡಿಸುವ ನನ್ನ ಯೇಸು ನನ್ನ ಎತ್ತಿ Yes, louder. ಸ್ಥಿರ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಸ್ಥಿರಪಡಿಸುವ ನನ್ನ ಯೇಸು ನನ್ನ ಎತ್ತಿ ಹಿಡಿವ ಬಂಡೆ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಸ್ಥಿರಪಡಿಸುವ ನನ್ನ ಯೇಸು ನನ್ನ ಎತ್ತಿ ಹಿಡಿವ ಬಂಡೆ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಸ್ಥಿರಪಡಿಸುವ ನನ್ನ ಪ್ರಭುವ ನನ್ನ ಜೀವ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೊಂದೆ ಸಾಕೆನಗೆ ದೇವಾ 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೊತೆ ನಾನು ನಡೆಯುವೆನು ಜಲರಾಶಿಯಲ್ಲೂ ನನ್ನ ದಾಟಿಸುವನು ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೊತೆ ನಾನು ನಡೆಯುವೆನು ಜಲರಾಶಿಯಲ್ಲೂ ನನ್ನ ದಾಟಿಸುವನು ನನ್ನ ಯೇಸುವನ್ನೇ ನಾನು ನಂಬುವೆನು ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಲ್ಲೂ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವನ್ನೇ ನಾನು ನಂಬುವೆನು ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಲ್ಲೂ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸು ನನ್ನ ಎತ್ತಿ ಹಿಡಿವ ಬಂಡೆ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಸ್ಥಿರಪಡಿಸುವ ನನ್ನ ಯೇಸು ನನ್ನ ಎತ್ತಿ ಹಿಡಿಯುವ ಬಂಡೆ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಸ್ಥಿರಪಡಿಸುವ ನನ್ನ ಪ್ರಭುವ ನನ್ನ ಜೀವ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೊಂದೆ ಸಾಕೆನಗೆ ದೇವಾ ನನ್ನ ಪ್ರಭುವ ನನ್ನ ಜೀವ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೊಂದೆ ಸಾಕೆನಗೆ ದೇವಾ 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 हालेलुया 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 गाळ पाहून आणि बहिणीनो देवाक आमच्या जिवितांत दिवी एक जाल्ले एक वर्ते देणे कितें म्हळ्यार स्तुती ती तुज्या काळजाची स्तुती आयतारा मिसाक येताना थोडी बडी घरांत आमी कानी काडून येता ती देवान दिल्लें तें तुम्ही पयशे घालता ते देवान दिल्ले तुमच्या शेतान कितें जालें बेळें ते देवान दिल्लें देवान दिनटलें एक देवाक दिवी येत तें हेब्रावाचें पत्र आदे 13 वाक्य 15 म्हणटा तर जेजू क्रिस्त मरिफात सर्गींच्या बापाक अर्घ स्तुतीचें बलिदान आमी निरंतर भेटोवया
अर्घ स्तुतीचे बलिदान आम्ही निरंतर भेटवूया. अब्राहम उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 22:1 देव म्हणटा तुझ्या आसले एकल्याच पुताक तुझ्या मोगाच्या पुताक मोरिया गुड्यार म्हाका बली भेटय. घे तुझ्या पुताक तू मोग करताय त्या तुझ्या एकल्याच पुताक इजाकाक आनी वोस मोरिया गांवाक थंय हांव तुका दाखयतलो त्या दोंगरार म्हाका तसो यज्ञ भेटय. त्या मोरिया गुड्या पावून ताका 3 दीस लागले. देवान सांगिल्ल्या गुड्याक तो देवान विसरून काडलो जागो. आज हेब्रावाच्या पत्रांत पेद्रूच्या पत्रांत अध्याय 2 वाक्य 2 म्हणटा तुम्ही विंसून काडलेली. देवान जायते विंसून काडला. देवान अब्रामाक विंसले. देवान कायनाक विंसुना आबेलाक विंसले. देवान मोइजेक विंसले. देवान जुजेक विंसले. देवान दाविदाक विंसले ताच्या भावांक न्ही. आज तू हांगा आसाय तर देवान तुका विंसला आनी हांगासर आपोवन हाडला. हालेलुया हालेलुया. संवसाराच्या स्थापने आदींच जेजू क्रिस्ता मुखांतर ताणें म्हाका विंसला. जेजून देवान तो दोंगर विंसलो आनी म्हळ्यार त्या दोंगराक वच. तो कितें म्हणटा ताच्या सेवकांक खान घेता. बायलेक म्हणना साराक म्हणना. ती राती ताका देवान सांगलें सकाळीं फुडें उठलो लांकूड तयार केलें ताणें पुताच्या पाठीर दिलें. उजो खान गेलो गाडवा तयार केलें. त्या राती तो उदक पिवना. दुसरे दिसा कान जेवण जेवना ताका तितलें टेन्शन जातालें. तिसरे दिसा उदक आपडवना. 3 राती 3 दीस तो न्हिदवना. कित्याक आपल्या एकल्याच पुताक ताका बली भेटोवंक आसलें. तितलें कश्टाचें तें. तरी त्या संदर्भात ते उतर म्हणटा ताच्या सेवकांक म्हणटा मोरिया गुड्याक चडच्या पयलें हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता आनी उपरांत तुमची फाटीं येता. गाडवा सांगाता तुम्ही हांगा रावा. गाडवा सांगाता तुम्ही हांगा रावा. हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता आनी उपरांत तुमचेशी फाटीं येता. तो कित्याक म्हणटा स्तुती करता म्हणून. त्या कश्टाच्या टायमार तो स्तुती करता म्हणून कित्याक म्हणटा ताका कळीत आसलें जें कितें स्तुतीयेन तूं देवाक दिताय तें तुका फाटीं मेळटा. खुर्सार जेजू देवाची स्तुती करतलो तसो जीव फाटीं मेळटा. Whatever you offer in praise to God, you will get it back. तुझ्या घरांत आर्थिक अडचणी आसा, पिडेची समस्या आसात, भुरग्यांची समस्या आसात. Let us praise the Lord. Let us thank the Lord. You will get it back. जे कितें तुवें होगडायलें तें तुका फाटीं मेळटलें. जोबान गोबराच्या फोंडान बसून होगडायले उपरांत स्तुती केली ताका 2 वांट्यांनी सर्तीक ताका फाटीं मेळ्ळें. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. देखून देवाचें उतर म्हणटा कीर्तन 100 अशेंत आराम जाता मोगाचे न्हू. पृथ्वीच्या सर देशानो संतोषान सर्वेस्परा गितां गाया. आनंदान सर्वेस्पराची स्तुती करा. उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार या. तुझे टेन्शन तुझे प्रॉब्लेम घेवन ताचे मुखार ये म्हणून हांगा बरें ना. कितें म्हणा उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार या. तो म्हणटा अर्घां दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा. त्या दारवट्यांतल्यान भितर सरतना कळ्ळें करा अर्घां म्हजी समस्या आसा जेजू बट म्हज्या समस्याची व्हरतो तूं. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. त्या आंगणांत तुमी भितर येताना स्तुती गितां गाया. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या भावान आनी भयणीनो देवाक मानवची स्तुती आमच्या काळजाची स्तुती. देखून एक गीत आमी गावया उपरांत आमी देवाची उतर आयकूंक वेतले. ಎಲ್ಲ ವೇಳೆ ಎಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವೆನು ಆತ್ಮದಲ್ಲಿ ಸತ್ಯದಲ್ಲಿ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು. उबे रावयांगी. जायतीं जाणां तुमी ऑफिसान कामां जावन हांगासर आयल्यात. थकोन तुमी आयल्यात. सुमीची स्तुती करूंक आयल्यात. व्हडा तळ्यान स्तुती करया मोगाचे न्हू. ಎಲ್ಲ ವೇಳೆ ಎಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವೆನು
ಆತ್ಮದಲ್ಲಿ ಸತ್ಯದಲ್ಲಿ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ಎಲ್ಲ ವೇಳೆ ಎಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವೆನು. ಆತ್ಮದಲ್ಲಿ ಸತ್ಯದಲ್ಲಿ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವಿಗೆ ತನ್ನ ಜೀವ ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸುವಿಗೆ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವಿಗೆ ನನ್ನ ಜೀವ ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಆರಾಧನೆ. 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 ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಬಲವಂತನೇ ಜಯಶೀಲನೆ, ಮರಣ ಜಯಿಸಿದ ನನ್ನ ಜೀವದಾತನೇ. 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 ಇದ್ದವನು ಇರುವವನು ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿ, ಜೀವಂತ ದೇವನೇ ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿ. ಇದ್ದವನು ಇರುವವನು ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿ, ಜೀವಂತ ದೇವನೇ ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿ. ನಿನ್ನನ್ನು ಸ್ತುತಿಸುವುದು ನನಗೆ ಮಹಾಶೋಭೆ, ನಿನ್ನನ್ನು ಸ್ತುತಿಸುವುದು ನನಗೆ ಮಹಾಶೋಭೆ. ನಿನ್ನನ್ನು ಸ್ತುತಿಸುವುದು ನನಗೆ ಮಹಾಶೋಭೆ, ನಿನ್ನನ್ನು ಸ್ತುತಿಸುವುದು ನನಗೆ ಮಹಾಶೋಭೆ. ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಆರಾಧನೆ. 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 ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಎಲ್ಲ ವೇಳೆ ಎಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವೆನು. ಆತ್ಮದಲ್ಲಿ ಸತ್ಯದಲ್ಲಿ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ಎಲ್ಲ ಬೆಳೆ ಎಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವುದು, ಆತ್ಮದಲ್ಲಿ ಸತ್ಯದಲ್ಲಿ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವಿಗೆ ತನ್ನ ಜೀವ ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸುವಿಗೆ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವಿಗೆ ನನ್ನ ಜೀವ ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಆರಾಧನೆ. ಓ ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ
ನೀತಿ ಸೂರ್ಯನೇ ನಿಜವಾದ ದೇವನೇ ಶಕ್ತಿವಂತನೇ ಸರ್ವಶಕ್ತಿವಂತನೇ ಓ ನೀತಿ ಸೂರ್ಯನೇ ನಿಜವಾದ ದೇವನೇ ಶಕ್ತಿವಂತನೇ ಸರ್ವಶಕ್ತಿವಂತನೇ ನೀತಿ ಸೂರ್ಯನೇ ನಿಜವಾದ ದೇವನೇ ಶಕ್ತಿವಂತನೇ ಸರ್ವಶಕ್ತಿವಂತನೇ ನೀತಿ ಸೂರ್ಯನೇ ವಾದ ದೇವನೇ ಶಕ್ತಿವಂತನೇ ಸರ್ವಶಕ್ತಿವಂತನೇ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ನನಗೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ಯಾರನ್ನು ಪೂಜಿಸುವುದಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ನನಗೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ಯಾರನ್ನು ಪೂಜಿಸುವುದಿಲ್ಲ ನಿತ್ಯವೂ ನಿನ್ನ ನಾಮವನ್ನು ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ನಿತ್ಯವೂ ನಿನ್ನ ನಾಮವನ್ನೇ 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 ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆರಾಧನೆ ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆರಾಧನೆ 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 ನಾ ವೇಳೆಯೆಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವೆನು ಆತ್ಮದಲ್ಲಿ ಸತ್ಯದಲ್ಲಿ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಎಲ್ಲ ವೇಳೆಯೆಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವೆನು ಆತ್ಮದಲ್ಲೂ ಸತ್ಯದಲ್ಲೂ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವಿಗೆ ತನ್ನ ಜೀವ ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸುವಿಗೆ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವಿಗೆ ನನ್ನ ಜೀವ ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆರಾಧನೆ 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 ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಆರಾಧನೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 hallelujah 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 touch and deliver us सगळी पिडा शिडा सगळी कंत बेजार आहे सगळं माझं हुस्को सगळे माझे गरजा जेजू तुझ्या पायांतळी या घडी आम्ही समर्पित आहोत हर एक पिढेच्या खोट्या आत्म्याक या देवाळात पैस वचूं माझ्या घरात आहोत माझ्या जिवितात आहोत पैस वचूं हालेलुया हालेलुया हालेलुया
प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. दयकन आमी बसया मोगचन देवान म्हजे थंय एक काम आरंभ केला गॉड हॅज बिगन अ वर्क इन मी देवान म्हजे थंय एक काम आरंभ केला पूण तें पंथाक पावना देवान जेजू थंय एक काम आरंभ केलें आनी निमाणे तो म्हणलो संपदलें इट इज फिनिश्ड इट इज अकम्प्लिश्ड वॉट इज से देवान तुजें थंय आरंभ केल्लें काम कितले पर्सेंट जालां Carlo Acutis, within 15 years, he was able to say, it is accomplished. Saint Anthony, at the age of 38, taka sang jale, it is accomplished. Padre Pio, मुखचनो जायते जाणांनी ते उत्तर सांगूं ना पेद्रूक कुर्सार मारतना ताचे पांय वयर केले आनी तकली सकल केली ताचे पांय वयर केले आनी तकली सकल केली अरे तुम्ही चिंतू पुरो ताचे पांय कितें सकल वयर केले जेजूची तकली आसली कितें ताचे पांय आसले ताका जेजू बरी ती कुर्सांव आसले तो म्हणटा जीसस टच माय फीट नॉट द हेड जेजून म्हजे पांय पडले आज तुका जेजून आपडची जाल्यार खंय आपडी जाय तूं म्हूण जेजू कडेन जेजू ह्या सुवातेर म्हाका आपडेचे ते संवसाराक हांवें दाखोवंक जाय हाव टू शो टू द वर्ल्ड जीसस टच मी हियर पेद्रू बुदवून न्ही तो म्हणलो म्हाका तकली आपडचो मी म्हाका तकली ना न्ही म्हणजे तकड्यांचे तुवें पांय दिले न्ही म्हजी तकली तूं पेद्रू सगळ्यांची तकली दिता हांव पूण तुजे स्पेशली हांव पांय दिता कित्याक म्हळ्यार तुजे संवसाराक हांवें तुजे पांय पडले म्हूण दाखोवंक जाय हालेलुया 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 देखून जर तर म्हज्या भावा आनी भयणी आज तुमी इतली जाणां हांगासर आयल्यान पयलींच डिसायड करन आयल्यान तुमी फादर हांव मागोवंक आयल्या ह्या खातीर मागोवंक आयल्या Let Jesus take care of you. जेजू कळीत आसा तें सगळें देखून तो इतलो कालतो जालो की मोगाळ भावन आनी भयणीनो इन द डेथ ऑफ जीसस जीसस डीड नॉट डाय द डेथ इट सेल्फ डायड म्हणटात जेजूच्या मरणांत जेजू मरोवं ना मरणांत मेले देखून पेद्रूक मरोवंक बेंत दिसोना जेजू खातीर साक्ष जावंक ताका बेंत दिसोना विलियम कॉल्बर्ट आनी ताची बायल ताका लग्न जाल्लें मात्र तरणाटो मिशनरी तो म्हणटा हांव फिजी दिवपाक येता फिजी थंय येदोळ मुसरी कोणी क्रिस्तांव वचोनात थंय मनीस आसात मनशांगत खातात 2 शेकड्या आदीं तो थंय वचोंक भायर सरतना तारवो असो कॅप्टन म्हणालो विलियम तूं आनी तुजी बायल फाटी येना ती तुका धर्न खातेली तुका धन खातेली तूं मरतलोय ताका तो म्हणालो हांव ह्या तारवाक पांय दवरच्या पयलीं मरोन जाला आय हॅव नो फियर ऑफ डेथ आय हॅव नो फियर ऑफ डेथ मग जायते हांगा जायते तरांचे बें आसा देखून मोगाचें न्हू पेद्रून म्हणलें सोम्या ते कुर्सार तुवें मरचें नाका ताणेंत म्हणलें प्रतिभटन केल्लें वेन जीसस सेड म्हाका कुर्सार मारतले म्हाका कश्ट येतले तिसरे दिसा हांव पुनर्जीवन जातलो सोम्या तें तुका भोगोवचें नाका म्हणलें ताणें आतां त्याच कुर्साक तो वेंगता तो नाका म्हणना The work that began by Jesus in his life is completed. Hallelujah. एक ताळयो दिया मोगाळ भावन आनी भयणीनो. Hallelujah. Hallelujah. देखून म्हजे थंय जेजून फिलिपिकारां बरयलें पत्र आदें एक वाक्य सो म्हणटा तुमचे थंय हें बरें काम सुरू केल्लो देव क्रिस्त येता तो दीस पर्यंत ते संपूर्ण करीत वेतलो देखून म्हजे थंय देवाची योजना कितें कोत्ता गे तुमकां वॉट इज द प्लॅन ऑफ गॉड to me Isaiah
59 verse 21. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हांवें तांचे कडेन केल्लो सल्लो हो, तुजेर आसा म्हजो आत्मो आनी हांवें तुज्या तोंडान घाल्यान ती उतरां, जावं तुज्या तोंडांतलीं, जावं तुज्या भुरग्याच्या तोंडांतलीं, जावं तुज्या नातराच्या तोंडांतलीं पयस सरची नात आतां आनी सदां काल. उजवात वयर करा आनी म्हजे सांगाता म्हणा, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हांवें तांचे कडेन केल्लो सल्लो हो, तुजेर आसा तो म्हजो आत्मो, हांवें तुज्या तोंडान घाल्यान ती उतरां, जावं तुज्या तोंडांतलीं, जावं तुज्या भुरग्याच्या तोंडांतलीं, जावं तुज्या नातराच्या तोंडांतलीं पयस सरची नात आतां आनी सदां सर्वदा. तुज्या तोंडांत देवाची उतरां आयल्यान, तुज्या भुरग्याच्या तोंडान देवाची उतरां आयल्यान, तुज्या नातराच्या तोंडान देवाची उतरां आयल्यान, देन दीस इज द वर्क ऑफ गॉड. दीस इज द वर्क ऑफ गॉड. म्हाका ह्या काळाची एकली सांतीन बारेट्टा मोल्ला, सेंट बारेट्टा मोल्ला, ताचें नांव आयकलां गी तुमी? मगच्यो न्हू, धाकटेर न्ही ती, इटलीन. ऑलरेडी तेका भुरगीं आसली, सॉरी 4 भुरगीं आसली आनी 5व्या भुरग्याक ती गर्भेस्तीन. भुरग्यांची धाकटेर न्ही ती, कितें पोटान दूख जाली, 2 म्हयन्याचें भुरग्यां तिच्या गर्भान. टेस्ट करतना कळ्ळें की तिच्या गर्भकोशांत गेड्डे आसा. आतां कितें करचें? धाकटेर 3 ऑप्शन दिता. एक, गेड्डे काडचे, तूं वाचताय भुरगें मरता. दुसरें, सगळे गर्भकोश काडचे, तूं वाचताय भुरगें मरता. तिसरें, कॅन्सर गड्डे आपले ते वाडोवंक सोडचे आनी भुरग्याक वाडोवंक सोडचें. भुरगें वाचतले पूण तूं मरतली. ते तडाक ती धाकटेर म्हणटा, ओके ओके, हांव मेल्यार म्हणटा म्हजे भुरगें वाचत. मोगाचें न्हू, तिणें मागचें इतलेंच, देवा म्हाका मरोंक बेना पूण मरच्या पयलें म्हज्या भुरग्याची डिलिव्हरी जाय. तिच्या भुरग्याची डिलिव्हरी जाली, 2 तप्त्यांनी ती मेली. जियाना बारेट्टा मोल्ला. म्हजें थंय देवान केल्लें काम कंप्लिटेड. आज तें भुरगें, हांवें खर्चंत काम शिकली ती, MBBS डॉक्टर जावन फ्री जावन भुरग्यांचें ट्रिटमेंट करता. हांव एक सांतीन म्हणून पास जाताना ती आसली ती. हालेलुया हालेलुया. देखून म्हाका भावन आनी भयणीनो, आज देवा कडेन येताना तूं कितें मागोवंक आयलें? कितें मागोवंक आयलें? देवा म्हजें थंय खंयचें काम तुवें आराम केलाय? म्हजें थंय फर्स्ट काम खंयचें आराम केल्लें म्हळ्यार, एझेकियल एक चॅप्टर 47 एक टेंपल पळयता. एक टेंपल पळयता, टेंपलाच्या आडयेंतल्यान उदक वाळटा. उदक वाळून दोना कुशीनी रूख आसात, फळां दितात ते रूख, ताची पानां वखदाक जातात. ती केदिन्स भावनांत, ती केदिन्स भावनांत. आनी तांतू मासल्यो सुकनांत, व्हड व्हड मासल्यो. आनी ती दर्याक वचून पावता. जंय दर्याक पावता, दर्याचें उदक सगळें गोड जालें. एझेकियलान पळयलें टेंपल, अरे टेंपल न्हय. एझेकियलान पळयलें टेंपल, यू आर द टेंपल ऑफ द होली स्पिरीट. तुजे तावन सराग पवित्रत्व वाळोवंक जाय. हांव एक सवाल विचारता, तक्कोटच्या तक्कड फिरगत घरान वा खंयची तुमची फिरगत जावन तुमची इगर्ज तक्कोट जंक्शन म्हणसरी पावल्या गी? सक्कड सोडा, तुमची इगर्ज रस्त्याच्या त्या कुशीन आल्या एकल्या आनी एका मनशाक, आनी एका धर्माच्या मनशाक पावल्या गी? What do you say? What do you say? How do you know? If there is not a single man, sick, drug addict, drunkard,
That means your church has reached each and every one of you on the street there. एझेकेलन पळयल्लें टेंपल लग्गी रावचें टेंपल न्ही तें उदक वळता वळता वळून वता देखून समार्याच्या स्त्रियेक म्हणलो हांव तुज्या काळजांत एक वमती जर वळयतलो त्या एका जरीन तूं त्या सगळ्या गांवच्या लोकांक तूं ही म्हजे कडेन हाडटली. हालेलुया हालेलुया. टुडे जीसस नीड नॉट डिवोटीज. आज सांग सबेस्टिनेची भक्ती आमकां नाका. We need the disciples. जेजून ताच्या शिसांक म्हणलें संवसाराच्या पंतान पंतान वसा सुवार्थ परगट करा मेल्ल्यांक जीव करा देंवसार दवंडाया. Today we are coming into, we are filling the church. Church is not going. Church is not going. जर तुजे थंय आनी म्हजे थंय म्हज्या भावान आनी भयणीनो एक गजाल सांगता. कोरीन घरां बरयल्या पत्रांत अध्याय 3 साम पावलेक भोव बरें उतर म्हणटा. कोरिंथियन्स चॅप्टर 3 उक्त्या मुखामळान सोमयेची महिमा प्रतिबिंबीत करतात ते आरशे आमी सोमयेच्या महिमेन चड आनी चड पर जळटा आनी ताच्या सारक्याची जावन रुपांतर जाता. ह्या संवसारांत एकल्याक मात क्रिस्तचो आरसो म्हूण आपयलें. कोण तो? कोण? ओन्ली वन बिकेम द मिरर ऑफ क्रायस्ट. हू इज दॅट? सम फ्रांसीस आसिसी. आमी संवसारांत तिनांत एकवंट क्रिस्तांवां आसात. हॅव यू बिकम like Jesus, reflecting Jesus, the reflecting his glory. जेजूची महिमा प्रतिबिंबित करता म्हज्या मुखामळार. जेजूची आशा कितें म्हळ्यार रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 29. रोमाकारांक बरयलें पत्र चॅप्टर 8 वर्स 29. जांकां विसून काडचे आदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मिला. कार्लो आकुतीस विदीन 15 years तो जेजूच्या सारक्याचो जालो. जेजून म्हळें कार्लो आकुतीस तूं ये इनफ. फ्रांसीस झेवियर 44 years तूं म्हज्या जेजू म्हज्या सारक्याचो जालाय तूं ये फाटी ये पुरो. डॉमिनिक सावियो इनफ within 20 years. Maria Goretti, what is the age? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. म्हज्या भावान आनी भयणीनो तुमकां कळीत आसा एक नांव आमच्या संतांच्या लिस्टींत आसा. परपेत्वा. परपेत्वाक दुसऱ्या शतमानांत सेप्तिमुस म्हणच्या रायान ताका जेलांत घाल्लें. जेलाक हेच्या पयलीं तिणें जल्म दिल्लो मात्र भुरग्याक. ग्रेस्त तिचो बापूय आनबावाडती तिची कुटमंडली सगळीं ही मात्र जेजूक स्विकार केल्ली बाप्तिस्म घेतिल्ली. रायान तिका जेलांत घाले आनी हिलारियनस म्हणच्या त्या गव्हर्नरान कितें केलें रोमाच्या देवाक बली भेटय हांव तुका सोडतां. ती बली भेटोवंक आयकोना. बली भेटोवंक आयकोना. बापायन कितें केलें म्हळ्यार त्या धाकट्या भुरग्याक दूद खावच्या बाळशाक आपूण हाडलें दूद खावन दी म्हणून आनी म्हणालो ह्या भुरग्याचें तोंड म्हणी पळोवन म्हणी तूं जेजूक सोड. म्हज्या भावान आनी भयणीनो हांव ह्या भुरग्याक आनी तुका सगळें कुटुंब सोडूंक तयार आसा पूण जेजूक सोडूंक हांव तयार ना. दुसऱ्या दिसा तिका आनी तिचे सेवक परपेत्वा आनी फेलिसिता गुरुवार आशिल्ली. ती क्रिस्तांव जाली. दोगांकी रान मोसी करना तिका गुड्डावंक लायलें हांडोवंक लायलें मोरवनान. कितले चित्र हिंस दिल्या ती मोरवनान. उपरांत तांकां भायर हान गोमटी कातून जिवीशी मारलें. जिवाचो श्वास येता पर्यंत तांणी जेजूक नेगार करुना. दे नेवर कॉम्प्रोमायज्ड. आज वी हॅव बिकम डिवोटीज. वी आर नॉट डिसायपल्स. वी नीड डिसायपल्स. व्हॉट कायंड ऑफ डिसायपल? खंयच्या रितीचे वसा आनी संवसाराचे म्हजे शीस करा म्हणा म्हजे भक्ती करा म्हणून
भक्तीक बारी सुलाभ मोगाचे न्हू हांवें येवचें त्या संताक एक वात पेटोवची एक फुलां अर्पोवची एक नवें करचें जालें सांत तशें न्ही वा डिसायपल्स वा शिस्त तशें न्ही तो तें करीसो ना तर थंय करीसो ना आज कितें जालां देवाचें उतर आनी पवित्र म्हणचे दोन संगतीक आमी पयस दवरला पळय आमच्या तोंडांनी कांय थोडे देवाचें उतर येवन दी थँक्स बी टू गॉड फॉर द रिवायवल ब्रदर प्रकाश आनी टीम तांणी एक रिवायवल हाडलें आमी सगळ्यांनी बायबल उक्ते करून पावल्या देवा करगा दिवे मोगाळ भावन आनी भयण हालेलुया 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 सी हांव एक गजाल सांगता म्हाका हे सत कळीत आसा आय एम सिरियल लोबो हांव हांगा आलतारी ताणें कितलेय बोबाट घालून दी म्हजी बोबाट ह्या गेटीच्या भायर पसना हांगा तावन भायर गेल्ल्या मागीर आज तुमी मागणे जाल्ल्या मागीर म्हणटल्यात फादर सिरियल लोबो आयलो ताणें बरें शर्माव सांगलो बरें जालें न्ही ते गेटी मुसरी मात्र एक जेमिमा रोड्रिगस इंडिया विन्न जाताना धरणीक सर पडून बापाचे पुताचे पवित्रत्मेचे नावी काडले पळय ते म्हज्या की सडीत प्रभावीक हालेलुया वी नीड सच डिसायपल्स माय फ्रेंड्स एक संजू सॅमसन जेन्ना तो जिखलो सोमयान म्हाका जिखयलें म्हणून जेन्ना दिंबयेर पडून बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्मेचें नांव काडलें पळया ते म्हज्या की सडीत प्रभावीक देखून हांवें सांगचें आमकां डिवोटीज पुरोगी भक्तीक पुरोगी भक्तीपणाची मरी भक्तीपणाचे सांत विंगडत नीज सांत विंगडतात भक्तीपणाची मरी खंयची भक्तीपणाची मरी आमी तेरस्करची मरी तातूंत कांय आमकां कश्ट ना आमी मोती फेस्त करची मरी तातूंत कांय कश्ट ना फुलां हाडली अर्पिली गेल्या पवित्र पुस्तकाची मरी विंगडत आसा देवाच्या उतराची मरी सपरेट आसा तरणाटी 14-16 वर्सां आसती तिका बडवो येवन म्हणटा तिका ऑलरेडी एंगेजमेंट जाला आनी बडवो येवन विचारता तूं गर्भेज जातली आनी एका चेरक्या भुरग्या प्रसूत जातली थोड कितें म्हणटा बाय तुका लग्न जालां न्ही तुका करार जाल्ल्या उपरांत एक आनी बडवो येवन तुजे कडेन विचारता तूं गर्भेज जातली एका चेरका भुरग्या प्रसूत जातली कितें म्हणटली मम्मी कडेन इसान सांगता डाडा कडेन इसान सांगता म्हजे कडेन काजर जावचें आसच्या त्या तरणाट्या कडेन विचारन म्हणटा गिना वॉट डीड मेरी सेड फॉर गॉड शी सेड नो वेर शी सेड नो मरयेन खंय मनी देवाक नो म्हणलें आसा गी तिच्या फुडार कितेंय जावं दी म्हाका म्हजे लागीं लग्न जावचो म्हाका सोन्न वचूं दी म्हजी बाय बाप म्हाका कितेंय म्हणून दी बट वेन गॉड आस्क्ड आय विल नेवर से नो त्या मोद्यान राती जुजे उठलो मरिया आमकां आंजबडवो सांगता वचोचें म्हणून या जुजे कांय प्रॉब्लेम ना या ती पवित्र पुस्तकाची मरी 30 वर्साच्या प्रायर तरणाटो भुरगो जेजू मरी म्हणटा जेजू तांगेर वायन उणो जाला तशें म्हळ्यार तूं आजाप करून सुरू कर कुरीस तुज्या बगलेक येतलो तूं मरतलो म्हाका गोत आसा पूण हांवें म्हाका तूं आनीक 60 वर्सां 70 वर्सां जिये जे म्हूण आसा म्हज्या मातेऱ्या प्रायर तुवें पळय जेवन म्हाका आशा आसा बट वेन गॉड आस्क्ड डोंट से नो शी इज रेडी टू डेडिकेट हर सन आनी कुर्सामळी आमी कंतार म्हणटा कशें करता गे रोडोंग मेळया आमी सोमेस ते खंय मनी ती रडली दाखया बायबलान आपले मोरी आमकां पळयता तिणें बायबलांत रोडोंक आपयलें सांगा म्हाका ती भक्तीपणाची मरी तुका रोडोंक आपयता पवित्र पुस्तकाची मरी कुर्सामळी डायरेक्ट धैर दोळ्यान दिश्ट घालून कुर्साक पळयता ती आपणाचो पूत विनगो जावन कुडीर एक वस्तूर नासतना माय म्हाका ताण लागल्या म्हणटना ती रडोना तकली घेवन पडोवना आमी हांगा जायते बडी मरणान पळयता जायते तरणाटे आमचे मरतना आवयो तकली घेवन पडटा 4 जाण तिका उखलून हाडून येतात बट मेरी
देखून जेजू म्हणालो, ही तुजी आवय, ही तुजी आवय. आनी जुजेन तिका घरा हाडलें. सॉरी, जुआवन तिका घरा हाडलें. बायबल, हाऊ द बायबल बिगिन्स. जुजे, तिका तुजी पतीन म्हूण घेवंक तूं भियेनाका. ताणें तिचे घरा व्हेलें. बायबल बिगिन्स. जुजेन मरियेक घरा व्हेलें. बायबल हँड्स. जुवावन मरियेक घरा व्हेलें. आज भक्तीपणाची मरी इजी. 4 फुलां अर्पूंक, एक वाती पेटोवंक. पूण ह्या पवित्र पुस्तकांतल्या मरयेक, पवित्र पुस्तकांतल्या सांता भक्तांक जेजूचे सारक्याचे जावचे आमकां कश्ट आसा. देखून हांवें तुमचे कडेन सवाल विचारलें, जेजून तुजें थंय आराम केल्लें काम आखेर जालां. वाय इज इन वर्क? देखून ಸಾಂ ಪೌಲ್ म्हणटा, ನೀವು ದೇವರ ಕಲಾಕೃತಿಗಳು, ಕೈ ಕೃತಿಗಳು. तो काम करना तसा तुझे ते allow God to work in you. allow God to work in you. तुझे ते देवाचे काम ते वचून दी. चिंतया, एक तुवें रूख लायलोय. आतां वन महोत्सव येता, पुरा संघटनेचे लागीं लागीं येतात आनी रूख लायतात. परवां उदक घालनात, मूग जालें. 5 लाख रूख लायले म्हणाले कोणगी. वर्क फिनिश्ड. बायबल वाचूंक आराम करता हांव, बट वी डोंट कंप्लीट. निचेव करता हांव. म्हजें तें देवाचें काम आराम जाला, पूण तें डेड एंड गॉन. डेड एंड गॉन. देखून बघचें न्हू, आज तुमकां एक आपोवणें दिता. पवित्र पुस्तक वचन हाडल्यार वी विल बी लायक ए डेड ट्री. पळया, जेजू देव उदका लागीं गेलो आनी म्हणालो, उदका दर्या, म्हाका एक काम जाय तुजें तावन कालें. म्हाका विविध तरांचे मासले जाय, बांगडे, तारले, इसोण, काले. मागीर म्हाका नांव येना. हय, पूर जाय मासली. उदक म्हणाले, ओके माय लॉर्ड, ओके. ओबेड. दुसरे दिसा देव येताना सगळें जालां. दुसरे दिसा मातये कडेन गेलो देव, धरते कडेन गेलो. धरते, म्हाका आंब्याचे, फणसाचे आनी बेनसांचे आनी पुरा रूख जाय, माड जाय, माडयो जाय, केळंबे जाय. धरती म्हणाली, ओके माय लॉर्ड, जायत देवा, जायत. 2 घडी संगती मात सांगली हांवें. उदक नासतना मासली आसा गी? उदक नासतना मासली आसा गी? हालो सांग, घट्ट उलया. आसा, सुकी मासली. वय, आता माती नासतना रूख आसा गी? आसा. कोणचो? सुको रूख. केवल भायली भक्तीपणा कर. जर तर देवाचें उतर तुजे थंय ना जाल्यार यू विल बी लायक ए सुको मनीस, जीवनातलो मनीस. देखून देवाचें उतर म्हणटा मोगाच्यानो, जर उदक देवाचें उतर आयकलें, जर मातयेन देवाचें उतर आयकलें, तर म्हाका म्हजें थंय देवाचें उतर ना जाल्यार वाट एवर यू डू. ಈ ಜಗವೆಲ್ಲ ಗೆದ್ದುಕೊಂಡರು ನೀನು, ಪ್ರಾಣ ಹೋದ ಮೇಲೆ ಲಾಭ ನಿನಗೇನು. देखून पयले एक आनी घेया. कीर्तन 147, 49 वर्स 6. कीर्तन 149 वर्स 6. पळया, तुमच्या तोंडांतल्यान हांव आयकूंक आशेता. हें उतर तुमी उडास दवरा. कीर्तन 149 वाक्य 6. 2 संगती कीर्तनगार म्हणटा तुमचें थंय आसचें म्हणून. येस, खंयचें मेळ्ळें? तांच्या तोंडांत आसूं दी स्तुती गितां आनी तांच्या हातांत आसूं दी 2 दारीची तलवार. म्हजे सांगाता म्हणा, उजवात वयर कर आनी उडास दवरा. तांच्या तोंडांत आसूं दी स्तुती गितां, तांच्या हातांत आसूं दी 2 दारींची तलवार. तुमची तलवार उकला पळया. तुमची तलवार म्हाका दाखया पळया. सी, दीस इज माय तलवार. तुमची कितले जाणांकडे तलवार आसा? रेतेरी घेतना तलवार खंय दवरल्या? घरा दवरल्या. म्हाका कळ्ळी तसो मोगाचें. हांव तुमकां एक्झॅजरेट करना.
You love Jesus, but if you don't love the Bible, 50%. Love Jesus, love Mary. But if you don't love holy book, देखून जेजू हर एकी ताचे ताळण्यो डिफेंड केल्ले पवित्र पुस्तकावर. सैतान आयलो आनी म्हणालो हे फातर उंडे कर, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. हाव ही डिफेंडेड. ताकाच ताणें कशें डिफेंड केलें. 3 फावटी म्हणालो पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. देखून पयलें उतर जेजूच्या तोंडांत आयिल्लें खंयचें वता की मनीस उंड्या वरवीं मात्र न्ही बगार देवाच्या तोंडांतून भायर सरता त्या हर एक उतरा वरवीं जी येता. हालेलुया, हालेलुया. दॅट्स वाय आज ब्रदर प्रकाशाचे मागणे जावं दी वा ब्रदर साजीद जावं दी, कोणी ब्रदर जावं दी, जर तांतू देवाचें उतर आसा, देर इज अ मिरॅकल. हांव एक मिरॅकल सांगता. मागीर एक कंतार म्हणया आमी, समुद्र मेले ನಡೆದ ನಿನ್ನ ಅದ್ಭುತ ಪಾದವು. ते कंतार मागीर म्हणया. हांव मिसांव गांवांत आसलो. म्हाका 3 कुटुंबां आसलीं क्रिस्तांवची. 3 कुटुंबां, 5 वर्सां. एक दीस एक ब्रेस्तारा एकलो पंचे बांदून आयलो. येवन म्हणालो, पास्टर साहब, तो ಕ್ರಿಸ್ತವಂಸು नहीं, ಪಾಸ್ಟರ್ ಸಾಬ್, ನಮ್ಮ ಹೊಲದಲ್ಲಿ ತುಂಬ ದನಗಳಿದ್ದಾವೆ, ನನ್ನದು ದನಗಳಿದ್ದಾವೆ, तोल उन्नी आಗಿದೆ. उन्नी म्हळ्यार किरेंट जाल्या. किरेंट ಗೊತ್ತಾ न्ही तुमकां? किरेंट जाल्या. ते किरंटी जावन एक वासरू मोरो गुत्त जालो. हांवें काले वखद केल्यार वचनात हांवें कितें करचें म्हाका कळना. पास्टर साहब तूं ये, म्हाका कोणींय म्हळें तूं येवन मागणें केल्यार आमच्या गायच्यो किरंटी वेतात, आमच्या वासराचेर भरनात. म्हाका आतां कितें करचें म्हूण कळना. आतां हांव गेलो, ताका आपोवन व्हरून गेलो, तांच्या गाद्याक गेलो. 6 किलोमिटर पयस एक गादो आसा. त्या एका पर्टिक्युलर वासराच्या आंगार किरंटी इतल्यो आसात की द्राक्ष बरी उमकळटात. काना भितर, पांयांत, आंगार पुरा. आगमेंत व्हरून गेल्लो. म्हाका दुसरें कितें मागणें करचें म्हूण कळना. ಕಣ್ಣೆತ್ತಿ ನೋಡುವೆನ ಪರ್ವತದತ್ತ, ಕೇಳುವೆ ನನಗೆ ಒತ್ತಾಸೆ ಎತ್ತನಿಂದ, ನನಗೆ ಒತ್ತಾಸೆ ಪ್ರಭುವಿನಿಂದ, ಭೂಮಿ ಆಕಾಶ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದವರಿಂದ. ನಿನ್ನ ಕಾಲು ಎಡವದಂತೆ ನೋಡುವನಾತ, ತೂಕಡಿಸಲಾರನು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವಾತನು. ಇಗೋ ನಿನ್ನ ಕಾಯುವಾತನು, ತೂಕಡಿಸಲಾರನು, ನಿದ್ರಿಸಲಾರನು. ಪ್ರಭು ನಿನ್ನ ಬಲಗಡೆ ನಿಂತಿರುವನು, ಪೀಡಿಸನು ಸೂರ್ಯನು ನಿನ್ನನ್ನು ಹಗಳಳು, ಕಾಡನು ಚಂದ್ರನು ನಿನ್ನನ್ನು ಇರುಳಳು. ಪ್ರಭು ನಿನ್ನ ಪ್ರಾಣವನ್ನು ಕಾಪಾಡುವನು, ಇಂದಿಗೂ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನಿನ್ನನ್ನು ಕಾಪಾಡುವನು. 2 पोटी भक्तीपणान म्हळें, दोळे दांपून म्हळें आनी बरेक नागमेंत गेलें आनी फाटी येयलो. देवा, हांवें तें उतर दिलां, तें उतर काम करून दी. म्हाका आजाप करूंक देवा तुवें सकत दिवना. हें उतर काम करतलें. आय लव द वर्ड आनी केम होम. संडे त्या 3 कुटुंबांक मीस भेटयता. परत आयलो. 2 रुपयाचे 2 कॉयन काणून आयलो हातान. फास्टर साहब ಶರ್ಮಾವು ಜಲ್ಲೋ ಮುಖಾರ ಇಲ್ಲೋ. ಈ ಪಾಸ್ಟರ್ ಸಾಬ್ ಮೊನ್ನೆ ನಮ್ಮ ಹೊಲಕ್ಕೆ ಬಂದಿದ್ರು, ನಮ್ಮ ಕರುವಿನ ಮೇಲೆ ಉನ್ನಿ ಹೋಗಲಿ ಅಂತ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿದ್ದು. ಒಂದು ಉನ್ನಿ ಉಳಿಯದೆ ಎಲ್ಲವೂ ಸತ್ತು ಹೋಗಿವೆ. भावनांनी बहिणीनो, इट इज नॉट आय हू वर्क. हांवें काम केलें नाही, हांवें आजाप केलें नाही. द वर्ड ऑफ गॉड वर्क्स. दॅट्स वाय एफेसकारांक बरयलें पत्र चॅप्टर 6 वर्स 17 म्हणटा, पवित्रत्व दिता तें देणे म्हणजे देवाचें उतर, तुमची तलवार. जर तर येना, म्हाका जिवितांत आजाप जायचें म्हळ्यार जायना. जायत पण तुका फायदो ना, तुका फायदो ना. कित्याक म्हळ्यार किर्तन एक म्हणटा. जायतीं जाणां म्हजे कडेन म्हणटात, म्हाका फादर हातान तें काम केल्यार पंता पावना, हें काम केल्यार पंता पावना. कित्याक म्हळ्यार देवाचें काम तुजें थंय पंता पावना. किर्तन 1 म्हणटा, किर्तन 1 म्हणटा, जो मनीस कोट्याच्या बुदी प्रमाणे चलना, पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म सांगता बसना. पळया, चलना, धरिना, बसना, कोट्या सांगता बसना, उलयना. बगार सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्रांत संतोसता, दीस रात ताचें धर्मशास्त्र नियाळता. हॅलो, आज जायतीं जाणांक आसात तुमी, तुमचें बरेंपण म्हाका मस्त लायक जालें. सकाळी संजेर तें मागणें हें मागणें तुमी टीव्हीर आयकतात. ब्रदर प्रकाशाचें मागणें तुमी आयकतात.
बायबल म्हणटा दीस रात धर्मशास्त्र नियाळता ऐकता नाही तो बगी उजवात वयर करा आणि म्हणजे सांगता म्हणा सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी हे कोणे म्हणले देवान म्हणले पयल्लो भागी हे 8 भागी न्ही 8 भागी बागी राहिले बायबलान पयल्ले भागी हे आणि तो म्हणटा तो व्हाळच्या उदकाच्या देगेर लायलेले एका रुखा बरी तो आपल्या काळार फळ दिता जे सगळें तो करता तें सुफळ जाता उजवात वयर करा आनी म्हणा जे सगळें तो करता तें सुफळ जाता जे सगळें तो करता तें सुफळ जाता जे सगळें तो करता तें सुफळ जाता आज एक घडी उडाच करा तुम्ही कितें काम हातीन धरलां तें देवाचें उतर क्लेम करा खंयची पिडा तुजे कडेन आसा क्लेम द पावर ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड अपॉन युअर सिकनेस क्लेम द पावर ऑफ गॉड अपॉन युअर चिल्ड्रन क्लेम इट अधिकार मागून घे देवा तुझ्या उतराचो अधिकार मागून घे दाविदान सर्वेस्परा कडेन बॉल घेतलें देवान ताका बॉल दिवना ताणें घेतलें आणि भक्तीन 3 पटी म्हणया जे सगळें तो करता तें सुफळ जाता जे सगळें तो करता तें सुफळ जाता जे सगळें तो करता तें सुफळ जाता हालेलुया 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 देखून मग न्हू आज हे मोठ्या अवधींत हांवें सांगचें इतलेंच आमकां सगळ्यांक वाचूंक येता देवाचें उतर एक घडीभर आमी सगळीं किर्तन 121 म्हणया कोंकणी भाशेंत पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता आनी कैंतावन येता म्हजो आदार तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना रासो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना सर्वेस हालेलुया हालेलुया थोड्या वर्सां आदीं आमी चिंतूंक सयतना तुम्ही सगळीं किर्तनां तुमच्या तोंडान बाय हार्ट म्हणटल्यात म्हणून गॉड इज स्ट्रॉंगली वर्किंग विथ अस हालेलुया हालेलुया कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर म्हणटा व्यर्थ न्हय बगार मोलाची उतरां तूं उलयशी जाल्यार तूं म्हजें तोंड कशें जातलो डू यू वॉन्ट टू बिकम द माउथ ऑफ गॉड येस तुमकां देवाचें तोंड जावंक जाय व्यर्थ न्हय मोलाची उतरां तूं उलयशी जाल्यार तूं देवाचें म्हजें तोंड कशें जातलोय पळया आज आमचे व्यर्थ पूर उतरां येतात नाका जाल्लीं पुरो येतात पळय आमकां ओवियो कितें तोंड पाडयता सांगा व्यर्थ कशें तोंड पाडयतात तें कोणी शिकयचें म्हणना देवाचें उतर मात्र येना कित्याक आस्तव एवढं आस्तव रा मग न्हू देवाचें उतर उलया देवाचें उतर सांगा देखून अखेरचो पुस्तक आसा उगडापन ग्रंथ जो उगडापन 2ऱ्या अध्यायांत आनी 3ऱ्या अध्यायांत 7 फावटी कान आसा तो आयकूं कान आसा तो आयकूं कान आसा तो आयकूं म्हण आसा आनी उत्पत्ती ग्रंथान आनी देवान म्हळें देवान म्हळें देवान म्हळें देवान म्हळें 7 फावटी and God said and God said and God said 7 फावटी आनी जेजू म्हणालो कान आसा तो 7 फावटी 7 फावटी कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर तितलें मोलादीक मोगाचें न्हू देखून एक गीत आमी गावया आज एक निचेव करया हांव हर एक दीस
इल्ले म्हणी एक म्हणी अध्याय देवाचे उतर वाचतलो, क्लेम करतलो, बसवून क्लेम करतलो, देखून ह्या घडी एक घडी बरें दोळे दंपा. थाली थाकूम सलिये उठ एकत्र उतर पावले. ती उठली. एफाता अशा वांजेलांत दोगां देऊन सार लागल्या वस. ताणें लोटून घालूं ना, ताणें ताका मार दिवं ना. वर्ड वॉज इनफ. समया तुवें एक उतर सांगल्यार पुरो. ಸಮುದ್ರ ಮೇಲೆ ನಡೆದ ನಿನ್ನ ಅದ್ಭುತ ಪಾದವು ನನ್ನ ಸಂಗಡ ಇರುವುದರಿಂದ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಗಾಳಿ ಸಮುದ್ರ ನಿಲ್ಲಿಸಿದ ನಿನ್ನ ಅದ್ಭುತ ಶಕ್ತಿಯು ನನ್ನ ಸಂಗಡ ಇರುವುದರಿಂದ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ನೀ ಹೇಳುವುದನ್ನೇ ಮಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗದಿ ಮಾತ್ರ ನಡೆಯುವೆ, ನಿನ್ನ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿಯುವೆ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಹೇಳುವುದನ್ನೇ ಮಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗದಿ ಮಾತ್ರ ನಡೆಯುವೆ, ನಿನ್ನ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿಯುವೆ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಸಮುದ್ರ ಮೇಲೆ ನಡೆದ ನಿನ್ನ ಅದ್ಭುತ ಪಾದವು ನನ್ನ ಸಂಗಡ ಇರುವುದರಿಂದ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಸಮುದ್ರ ಮೇಲೆ ನಡೆದ ನಿಮ್ಮ ಅದ್ಭುತ ಪಾದವು ನನ್ನ ಸಂಗಡ ಇರುವುದರಿಂದ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಗಾಳಿ ಸಮುದ್ರ ನಿಲ್ಲಿಸಿದ ನಿನ್ನ ಅದ್ಭುತ ಶಕ್ತಿಯು ನನ್ನ ಸಂಗಡ ಇರುವುದರಿಂದ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಸಮುದ್ರ ನಿಲ್ಲಿಸಿದ ನಿಮ್ಮ ಅದ್ಭುತ ಶಕ್ತಿಯು ನನ್ನ ಸಂಗಡ ಇರುವುದರಿಂದ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಮಾರ್ಗವೆಲ್ಲ ಅಂಧಕಾರ ತುಂಬಿಕೊಂಡರು, ಬೆಳಕು ಚೆಲ್ಲಲು ಯೇಸು ಇರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಮಾರ್ಗವೆಲ್ಲ ಅಂಧಕಾರ ತುಂಬಿಕೊಂಡರು, ಬೆಳಕು ಚೆಲ್ಲಲು ಯೇಸು ಇರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ.
ನೀ ಹೇಳುವುದನ್ನೇ ಮಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗದಿ ಮಾತ್ರ ನಡೆಯುವೆ, ನಿನ್ನ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿಯುವೆ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಹೇಳುವುದನ್ನೇ ಮಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗದಿ ಮಾತ್ರ ನಡೆಯುವೆ, ನಿನ್ನ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿಯುವೆ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, hallelujah, ಹಾಲೆಲೂಯಾ hallelujah, hallelujah. ಹಾಲೆಲೂಯಾ Hallelujah, ಹಾಲೆಲೂಯಾ hallelujah, hallelujah. ಹಾಲೆಲೂಯಾ Hallelujah, hallelujah, ಹಾಲೆಲೂಯಾ hallelujah, hallelujah. ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. मग छनो मोईजे एक लोक पुरपुरले आमका या तांबड्या दर्याचे तडी काढलाय. आता ते तिशीन गेल्यावर उदाक इशीन गेल्या फराव्याचे सैन आम्ही काही वसू आमका इजिप्तान फोंडनात गी हांगा ती जिवीशी मारूंक तुवें हाडलाय गी. मोईजे गेलो देवा मकार देवा असल्या परिस्थितीक तुवें हाडले मू. तिशीन गेल्या दर्यो इशीन गेल्या फराव्याचे सैन हांगा जायती जण आसात तुमी. तिशीन गेल्या उजो इशीन गेल्यार त्याल म्हणले बरी वाट दिसना वाट दिसना. देव म्हजेक म्हणालो म्हजे म्हज्या लोकांक बुडोवंक हांवें हांगा हाडले न्ही, म्हाका इजिप्ताच्या हर एका सैन्याक ह्या उदकांत बुडोवंक जाय. हालेलुया हालेलुया. देखून तुमकां हांगा हाडला, तुका त्या परिस्थितीक हाडला देवान. तुजे सक्कड विरोध्यांक बुडोवंक जाय. सैतानान आराम केल्लें काम तुमी मरचिनात. सैतान ऑल्सो बिगॅन ए वर्क, सेटन ऑल्सो बिगॅन ए वर्क. यू विल नॉट डाय, यू विल नॉट डाय म्हणालो, पण ती मेली. ती मेली. सैतान फटयता, सैतान फटीत मारता. मगच्यान एक गजाल सांगता आयच्या वांजेलांक त्या देंवसार लागल्यांनी जेजू कडेन परवानगी विचारली, म्हाका दुकरा कडेन धाड. कित्याक परवानगी विचारली? जेजूची परवानगी नासतना ताका दुकरा कडेन वचोंक जायना. ही हॅज ऑथॉरिटी, ही हॅज ऑथॉरिटी इन पावर. सैतान तांचे भितर गेल्लेत दुकरांक सोसूंक जावना, दुकरांक सोसूंक जावना. ते उदकांत पडून मेले. ती देवाक 100% काल जाता दुकोर. हर एक मनदा ती पळया केदाळांनी देवाक विरोध केल्ली आसा. एक गाय देवाक विरोध केल्ली आसा, एक दुकोर देवाक विरोध केल्लो आसा, एक सुकणी एक मुई देवाक प्रतिभटन केल्लें आसा. देखून तांकां तांचे भितर सैतान रिगना. तांचे भितर रिगल्यार ती वाचना. देखून ते सगळे देव नासतना आमकां जियोंक नाका म्हणले पुडले. आमी तशें न्ही, आमी तिशीन इशीन आमचे भितर सैतानाक घेवन आमी इगर्जे भितर येता. That is only possible for human being, but animals cannot tolerate. दोळे दंपा सोम्या म्हाका 100% तुका दिवंक जावना. देखून ह्या परिस्थितीक आयला हांव. ಪರೋಹನ ಸೈನ್ಯ ಓಡಿ ಬಂದು ಮುತ್ತಿಕೊಂಡರು. ದಾರಿ ತೋರಲು ಯೇಸು ಇರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಫರೋಹನ ಸೈನ್ಯ ಓಡಿ ಬಂದು ಮುತ್ತಿಕೊಂಡರು. ದಾರಿ ತೋರಲು ಯೇಸು ಇರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಪರೋಹನ ಸೈನ್ಯ ಓಡಿ
ಓಡಿ ಬಂದು ಮುತ್ತಿಕೊಂಡರು. ದಾರಿ ತೋರಲು ಯೇಸು ಇರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಹರಹರ ಸೈನ್ಯ ಓಡಿ ಬಂದು ಮುತ್ತಿಕೊಂಡರು. ದಾರಿ ತೋರಲು ಯೇಸು ಇರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ನೀ ಹೇಳುವುದನ್ನೇ ಮಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗದಿ ಮಾತ್ರ ನಡೆಯುವೆ, ನಿನ್ನ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿಯುವೆ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನೀ ಹೇಳುವುದನ್ನೇ ಮಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗದಿ ಮಾತ್ರ ನಡೆಯುವೆ, ನಿನ್ನ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿಯುವೆ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. Hallelujah, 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 hallelujah. ಯೇಸುವೇ, ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಹಾಲೆಲೂಯಾ. Hallelujah, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 ಅದ್ಭುತ ಸ್ವರೂಪ ಯೇಸುವೇ. Send your fire, send your fire, send your devouring fire, send your cleansing fire, healing fire. ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. Thank you, Jesus. I'm losing my faith, but Jesus did not lose me. I'm losing my faith, but Jesus will never lose me. म्हजो भावार्थ हांवें होगडायला, पण जेजून म्हाका होगडावना. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, जेन्ना जेजूक पेद्रूची चड गरज आसली तेन्ना तो पेद्रू जेजू सांगात नातलो. ताका चड गरज आसली, जेजू सांगात नातलो जाल्यार पेद्रूक जेजून सोडूना, पेद्रूक जेजून सोडूना. आमचे ते एक काम आराम केला देवान. वी हॅव टू बी फर्स्ट इन एवरीथिंग. आम्ही हर एकांनी फर्स्ट जाय आणि पेद्रूक जेजून विसरले. जेजून ताका फर्स्ट केलो पळया. फर्स्ट वन टू वॉक ऑन द वॉटर. तो पयलो शीस उदका वयल्यान व्हरूं, पयलो शीस जेजूक देवाचो पूत म्हणून वळखून घेवंक, तो पयलो शीस मगाळ भावन आनी भयणीनो जेजूक राखोवंक ताणें हातान तलवार घेतली. पयलो शीस तो रडोवंक, आपणाच्या पातकाक रडोवंक. पयलो शीस तो त्या रित्या फोंडा भितर रिगोवंक. पयलो शीस तो जेजूच्या नांवान एक शर्माव सांगूंक. पयलो शीस तो एका तोंट्याक गुण करूंक. म्हज्या भावांनी आनी भयणीनो,
पेद्रू खंयच्यान ती निमाणो जावना. He became the first. He became the first. What is the plan of God? That we have to be first in everything. Hallelujah. Hallelujah. आणि पहिलो शिस्तो जेजू बरी मरो. पहिलो शिस्तो देखून एक वाक्य वाचता मागीर एक आमी पवित्र आत्म्याचें गीत गावया मगचनो. पेंतेकोस्ता दिसा उज्यांच्यो जिबो खंय देंवल्यो. पेंतेकोस्ता दिसा उज्याच्यो जिबो खंय देंवल्यो. मनशाच्या माथ्यार देंवल्यो. तुम्ही तशें चिंता जाल्यार रॉंग. पेंतेकोस्ता दिसा उज्यांच्यो जिबो मनशाच्या जिबेर देंवल्यो. पेंतेकोस्ता दिसा देवान मनशाच्या कुडीचो एक विश्व कंट्रोलर घेतलो. जीब जीब आमची जीब इतली दळलेली दुसरे खंयचेय ना. देखून आमी बागेवन क्रुसाच्या कुरवेन निवार आमकां खंयचे ताव निवार जीब येता. जीब म्हजी फस्ट वैरी. देखून देवान कितें केलें पेंतेकोस्ता दिसा तांची जीब कंट्रोलार घेतली. तांच्या जिबेंत देवाचे उतर सोडल्यार दुसरे खंयचेंत भायर येवना. तांणी विविध भासांनी स्तुती केली. विविध भासांनी स्तुती केली. विविध भासो तांच्या तोंडार आयल्यो. राबा रेमा राशा रा रा बारास विविध भासांनी तांणी स्तुती केली. ती कशी स्तुती केली वता. तुमच्या घरा ल्हान भुरगें आस ताचे कडेन खंयच्या भाशेन उलयतात. दिमकूर येता पळया ताचे कडेन खंयच्या भाशेन उलयतात. कोंकणी येना ताका उलोवंक. इंग्लीश येना ताचे कडेन खंयच्या भाशेन उलयता. लुलुलू हालुलू कुलुलू. ताका भास जाय. भास जाय नाका. ग्रामर जाय नाका. पवित्र आत्मा तुज्या जिबेंत देवा कडेन अशें उलोवंक लायता. उज्यांच्यो जिबो मनशाच्या जिबेर आयिल्ल्यो. द फर्स्ट गिफ्ट गिवन टू द चर्च इज द गिफ्ट ऑफ टंग्स. आज आमकां ती नाका गे. विविध भासांनी आमी स्तुती करचे नाका गे. हालेलुया हालेलुया. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो एक घडी पुरो दोळे दंपा एशीन तिशीन पळय नाकात. जायत्या जाणांक भितर बसोवंक जागो ना. सिटींग अरेंजमेंट करतात. जर जेजूक 12 जाणांक मात्र घेवंक जाले पवित्र आत्मा आयिल्ले उपरांत पेद्रो इतलो बोळा दीक जालो की ताच्या जिबेन देवाचे उतर इतले बरे आयले की 3000 लोक जेजूक पत्तेवंक लागले. एक भिवंकुरो पेद्रू धैर्यादीक जालो. देवाच्या उतरान भरलो. देवाचे उतर वाडत गेले आणि एका तोंड्याक म्हणालो म्हजे लागीं कांय ना. रुपे ना भांगार ना. म्हजे लागीं आसा देवाच्या उतराची सकत जेजूचें नांव. तुका फरमायता उठ आनी चल. हे पवित्र आत्म्या तूं ये. तुजी देणी म्हाका दी. तुजी फळां म्हाका दी. हे पवित्र आत्म्या तूं ये. सगळीं उबे रावया. 2 संगती या रे तरी जावन तुम्ही घरा व्हरतात. एक देवाचे उतर समोग आणि पवित्र आत्म्याची तान. ನನ್ನ ಮುರಿದೋದ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಬಾ. ನನ್ನ ಬಲಿದಾದ ಬದುಕಿಗೆ ಬಾ. ನನ್ನ ಮುರಿದೋದ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಬಾ. ನನ್ನ ಬಲಿದಾದ ಬದುಕಿಗೆ ಬಾ. ಈ ಜೀವಕ್ಕೆ ನನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಉಸಿರಾಗಿ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ. ಈ ಜೀವಕ್ಕೆ ನನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಉಸಿರಾಗಿ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ. खोटे जावन आसचे तुम्ही तुमच्या बऱ्या भुरग्यांक बऱ्या वस्तू दिवंक जाणा तर
आपणा लागीं मागतल्यांक सर्गींचो बाप कितल्या चड मापान पवित्रत्व दिवचो ना. ಅಗ್ನಿಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಮೇಘಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಇಳಿದು ಬಾ ಆತ್ಮನೇ. Hallelujah, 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 hallelujah. ಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಇಳಿದು ಬಾ ಆತ್ಮನೇ. ದಿವ್ಯಾತ್ಮನೇ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ನಡೆಸಬಾ. ಮೋಶೆಯ ನಡೆಸಿದ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನೇ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ನಡೆಸಬಾ. ದಾವಿದನ ಕೃಪೆಯಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೇ ನನ್ನಲ್ಲೂ ನೀ ನೆಲೆಸಬಾ. ದಾವಿದನ ಕೃಪೆಯಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೇ ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀ ನೆಲೆಸಬಾ. ಎಲಿಯನ ಎಲಿಶನ ಬಲಪಡಿಸಿದ ಆತ್ಮನೇ. ಎಲಿಯನ ಎಲಿಶನ ಬಲಪಡಿಸಿದ ಆತ್ಮನೇ. ಎಲಿಯನ ಎಲಿಶನ ಬಲಪಡಿಸಿದ ಆತ್ಮನೇ. ಎಲಿಯನ ಎಲಿಶನ ಬಲಪಡಿಸಿದ ಆತ್ಮನೇ. ನನ್ನಲ್ಲೂ ನೀ ತುಂಬು ಬಾ. ನನ್ನನ್ನು ನೀ ತುಂಬು ಬಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯ
ಸೌಲನ ಪೌಲನಾಗಿ ಮಾಡಿದಾತ್ಮನೇ ನನ್ನನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸಬಾ. ಸೌಲನ ಪೌಲನಾಗಿ ಮಾಡಿದಾತ್ಮನೇ ನನ್ನನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸಬಾ. ಪೇತ್ರನ ಬಂಡೆಯಾಗಿ ಮಾಡಿದಾತ್ಮನೇ ನನ್ನನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಬಾ. ಪೇತ್ರನ ಬಂಡೆಯಾಗಿ ಮಾಡಿದಾತ್ಮನೇ ನನ್ನನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಬಾ. ಬಂಧನ ಬಿಡಿಸಲು ಬಲವನ್ನು ಕೊಡುವಾತ್ಮನೇ. ಬಂಧನ ಬಿಡಿಸಲು ಬಲವನ್ನು ಕೊಡುವಾತ್ಮನೇ. ನನ್ನನ್ನು ಆಧರಿಸುಬಾ. ನನ್ನನ್ನು ಆಧರಿಸುಬಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. हे गडीभर सगळी दोळे दंप्या पवित्रत्म्या तू म्हाका जाय. पोरण्या सोल्ल्यान देवान समूएला कडेन विचारलें तुका कितें जाय तें विचार हांव तुका दितलो. तुका कितें जाय हांव तुका दितलो. ताणें जानवाय मागली ताका कळीत नातलें पवित्रत्मा म्हाका जाय म्हणून. म्हाका कळीत आसा आज एकच माग देवा. जोच्या वांजेलान अध्याय 3 वाक्य 40 म्हणटा. अध्याय 7 वाक्य 40 कोणी थालेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं. हांव ताका आमच्या झरीचे उदक पियोंक दितलो. म्हजो आत्मो हांव तांचेर पावसा बरी वतलो. I will pour out my spirit upon them like the rain. देवाची आशा म्हाका चकडांक ताका पवित्रत्मा उदका बरी वतूंक जाय. पवित्रत्म्याक तान येवची मनशां तो देव सोदून आसा. आमकां सोमेस्ता पवित्रत्मा एक पिवान सो दिला. देवाचे उतर आमकां खावंक दिला. पवित्रत्मा आमकां पियोंक दिला. कित्याक एक पेटे पियेल्यार मागीर तान लागता मागीर तान लागता मागीर तान लागता. आमी परत आनी परत पवित्रत्म्याक पिये जाय म्हूण जेजू आशेता. जेजू ते भरपूर पवित्रत्म्या म्हाका दी. माप मेजप नासलेल्या पवित्रत्म्याक दी. दावीद पवित्रत्म्यान बरलो आनी तो कालतो जालो. ताच्या पातका खातीर रडलो. म्हाका तसलो पवित्रत्म दी. पातका खातीर रडचो कालतो जावन तो पवित्रत्म म्हाका दी. स्तेफन पवित्रत्म्यान बरोवन ताका फातर मारतना तो वयर पळयतालो. तो फातर कोण मारता तांकां पळयना. तो आकाशाक पळयता. तसलो म्हाका पवित्रत्म दी. म्हाका कोण उतरांचे फातर मारतात हिंसाचे फातर मारतात तांचे कुशीन हांव पळोवचो ना. सोम्या हांव तुका दिश्ट लायतलो. तू म्हजे खातीर उबो रावतलोय. पवित्रत्मा म्हजेर देवाने ये पवित्रत्म्या तू ये. तुजी देणी म्हाका दी फळां म्हाका दी. ये पवित्रत्म्या तू ये. ये पवित्रत्म्या तू ये. ये पवित्रत्म्या तू ये. तुझी देणी म्हाका दी फळां म्हाका दी. ये पवित्रत्म्या तू ये. तुझी देणी म्हाका
फुडें दवरा. देवा म्हाका पळयतच जाय. मोजे थंय मोगासो दिवो जळय, मोगासो दिवो जळय. मुझे थंय मोगासो दिवो जळय, मोगासो दिवो जळय. मोगा सागोरा दया सागोरा, हे पवित्रत्म्या तुये पवित्रत्म्या तुये. सगळी सांगता हे पवित्रत्म्या, हे पवित्रत्म्या तुये, हे पवित्रत्म्या तुये. हे पवित्रत्म्या तुये, हे पवित्रत्म्या तुये. समसावाचेर पवित्रत्मा आयलो, समसावाचेर पवित्रत्मा आयलो. एका सिंहाक ताणें धरलें आनी एक कागदा कुडको म्हणले बरी पिनून अशें उडोवन सोडलें ताणें. नीतिकर्ताचें पुस्तक चॅप्टर 14 ती सकत मागया. म्हाका ती सकत जाय सोम्या. म्हजे वेरें झुजच्या, म्हज्या आत्मीक जिवितांत म्हजे वेरें झुजच्या, म्हाका अपराध मांडच्या त्या सैताना विरोध झुजोवंक, म्हजे देवाचे उतर सोर्न काडच्या त्या सैताना विरोध झुजोवंक हांवें वाचलें हर एक देवाचे उतर म्हज्या मतींत उराशें. म्हजे थंय पवित्रत्मा घाल. म्हजे थंय दैवीक जन्माय सडय, दैवीक जन्माय सडय. मुझे दैविक जन्माय सडय, दैविक जन्माय सडय. आत्म्यान भर म्हाका, सक्तेन भर म्हाका, आत्म्यान भर म्हाका, सक्तेन भर म्हाका. हे पवित्रत्म्या तुये, हे पवित्रत्म्या तुये, हे पवित्रत्म्या तुये, हे पवित्रत्म्या तुये. हे पवित्रत्म्या तुये, हे पवित्रत्म्या तुये. हे पवित्रत्म्या तुये, ये पवित्रत्म्या तुये, ये पवित्रत्म्या तुये, ये पवित्रत्म्या तुये. हालेलुया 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 हालेलुया. वडा तळ्यात स्तुती करूया, वडा तळ्यात स्तुती करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. सगळे मी बसया मगच्यानं. या घडये पर्यंत देवाच्या उतराद्वारे अर्घ होगला स्तुतीद्वारे आमची काळ जमाना देवा थंय उबारल्या. माना ती बाप सिरील लोबो तशें ताका सांगात दिल्ल्या संगीत दिवन हॉजमान हांव स्वामी उपकार भोवता. जोरान तांकां थळयो पेटून तांकां आमी देव बरें करूं म्हणया. ह्या घडये पर्यंत हांगासर एक भक्तीपणाचें वातावरण तांणी आसा केलें. फुडलो वेळ असो आसा. आज आमच्या फिरगेजेन एक चारित्रीक दीस. आमच्या पात्रोण सा लॉरेन्स, आमचो पात्रोण सा सेबॅस्त्यांव ताच्या मानाक आमी आज हांगासर
नोवेनाची सुरवात करता हांव सांजेच्या नोवेनाची सुरवात करता हांव हे नोवेन निरंतर मुखार वसा जाई आनी आमच्या पात्रोणाची भक्त हांगासर वचची जाय म्हणल्यार आमची समेस्तांची आशा फाटल्या 12 वर्सांनी 100 वर्सांनी ताणें आमकां राखलां सांबाळलां आमचो बाबार्थ घट सांबाळला पिडे चिडे वेळार आमकां ताणें निबारलां ताची भक्त आमी आचार्या जेजू क्रिस्ताचे करेसीस आमी जावया आतां हाची सुरवात आमी थंयसर आमच्या फेस्ताचो बावटो उबारूंक तयार केल्ल्या त्या ज्योतिस्तंभा कडेन वचून आमी पयलीं बावटो उबयता ताच्या उपरांत याजाक फिरगस गवळी परिशद उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आयोग संयोजक सांगाता हांगासर पुश्यामाचेर आमी येता आमच्या पात्रोण साबस्त्यांवची इमाज आमी काणगेवन येता आनी हांगासर दिवो पेटोवन ह्या नोवेनाची आमी सुरवात करता उद्घाटन करता तुमी समेस्तांनी बसले कडेन बसचें हांव उलो दितां हांगासर गवळी परिशद संध्या आसल्यार संघ संस्थेचे संध्या आसल्यार दयेकन थंयसर फ्लॅग पोस्टा कडेन वचोंक आनी थंयसर हें कार्य जाताच उपरांत तुमी भितर येवचें उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आयोग संयोजकान थंयसर ह्या जाका सांगता पुरशावाक तयार आसचें आल्तार भुरग्यांक थंयसर तयार आसचें आमी हांगासरच बसचें आनी आमच्या पात्रोणाचें गीत जाय जाल्यार तुमी गावयेत बाबा बिन्नो ही भक्ती गीत आमी संभ्रमया पाद्राबान आमकां भोव अपुरबाय रितीन सांगलें आमी केवल भक्तीक जावचें नाका खरें शिस्त जावया पटलावदरी जावया सांबोस्त्यांव जेजूचो खरो शिस्त जालो दोडतो मार्तीर जालो जेजू खातीर ताणें रगत वरयलें तसलो बाबार्थ आमचें तें आसूं दिवन मागया ह्या वेळार तुमकां थोडो विराम हांव दितां तुमकां जर तर भायर वचूंक जाय थंयसर शौचालय आसात कोणाय शौचालय वचोंक जाय उदक पिवंक जाय तुमी थंयसर भायर वचून तिके हात पांय सडील करून परत्यान तुमी हांगासर येवन बसचें आनी उपरांत मिसाचें बलिदानाच्या क्रेक पयले फावटी आमचें संभ्रमीक नोवेन आनी ताच्या उपरांत ब्रदर प्रकाश आमकां सुमार 2 वरां पर्यंत आराधन करून देवाची विशेश सकत आमचेर मागोवन धरतलो आनी आमकां समेस्तांक ह्या बागी दिसा जेजूच्या गूण करचे सक्तेन भरतलो पवित्र आत्म्याची भरती आमी घेतल्या देखून ह्या मुखल्या कार्यांत भक्तीपणी भाग घेया दयेकन लक्ती जाल्ल्यानी हांवें थोडो उल्लेख केल्ल्यानी थंयसर फ्लॅग पोस्टा कडेन वेचें ध्वजारोहण कार्याक आमी तयार जावचें ताच्या उपरांत मिसाच्या बलिदानाक आयती जावचें आमच्या पात्रोणाचें गीत आमी जाय जाल्यार गावयेत लास्टाक सकाळांक आमी पवित्र तेलाची माखणी करता निमाणे हर एकल्याचेर हात दवरून आमी मागणें करता तुमकां पवित्र तेलाची आमी माखणी करता आनी अकरेक सकाळांक पवित्र केल्लो उंडो आमी वांटलेलो 9 वरां पयलें हें कार्य संपता कोणाक इल्लो विराम जाय ह्या वेळार तुमकां घेवंक अवकाश आसा ब्रदर प्रकाश येदोळूच येवन पावूंक आसा इल्ल्या वेळार तो पावता येदोळूच तो ल्हान जाला म्हण ताणें आमकां सांगलें कारणांतर ताजें फ्लायट डिले जालें येदोळूच येजय आसलो तो शाबितायेन हांगासर पावोवन दी आनी मुखलें कार्य बऱ्यान जावं दी म्हणून आमी मागया आमच्या पात्रोण सांबस्त्यांवची मजत आमी आतां मागोवंक वेता Labor
तुझी सजाय शोधून आयल्या तुझी मजत आम्ही मागता पिढे शिडे खंय जावोता पावतो सरांच्या आकांता उबारुल्ल्या या ध्वजस्तंभातावन पात्रोनाचो बावटो उबावन आमच्या फिरगेजेंत या संजेच्या नोवेनाची सुरवात करता आज कितें सुरवात करता ते निरंतर मुखार सुरू वचा जाय आनी एक दीस आमच्या पात्रोण बस्त्यांक समर्पीत केल्ली फिरगस हे पुणशे जावन परजळून येवन मागता आनी सरेस्पुरा देवाचो आशिर्वाद आमचेर पडून येवन मागता आनी तुमचे समेत संजे नावे हो बावटो उबावन या नोवेनाची हांव सुरवात करता. तुझी मजत आम्ही मागता पिढे शिडे खंय जावोता पावतो सरांच्या आकांता शिपाय सांता भक्ता आमच्या किती मोता पडल्या तुझ्या पायात तळा आमकां सदांच मोगाळा तुझी सजाय सोदून आयल्या तुझी मजत आमी मागता पिढे शिडे खंय जावोता पावतो सरांच्या आकांता
भेटैता वरदान बलिदान जप्याम सोमेस देवाचं नाव काळजा मोनाच्या एक ओढान त्रिएक देवा तुझी नियाळ दया भेटैता वरदान बलिदान मोगाळ भावां भयणीनो तुमकां समेस्तांक ह्या मिसाच्या बलिदानाक बरो येवकार मागता आसतना आयचें भक्तीपण चलोवन व्हरूंक देवान आमकां फोव केल्ले खातीर देवाक आमी अर्घां दिता तशेंच ह्या पयल्या नोवेनाक देवाची विशेश मजत मागता आनी आमच्या बसत्यांची विनवणी देवा मुखार पावोवन दी म्हूण मागता मिसाच्या बलिदानाक त्या समासात अर्घ आमी सांदिल्यांत एवलीन पायस सान लॉरेन्स वाडो सेंट सेबॅस्टियन एरेंजर्स पेरमानूरू फर्स्ट बर्थडे दिसा जल्मा दिसा अर्घ आमी दिला डियोन डिसोजा फातिमा दुसरो वाडो अर्घ आमी सांदिल्यांत ग्लॅविन डियोरा डिसोजा नित्यादर पयलो वाडो ग्लॅडसन दयाना नित्यादर पयलो वाडो रोमित एंटनी डिसोजा गुज्जोडी DL जर्मी अनिता मोंतेरो सेक्रेट हार्ट वाडो प्रत्येक त्या समा खातीर मिस्तिलां शारोन डिसोजा इन्फेंट जिजस वाडो राजेश डेसा थर्ड इयर ताच्यात मिस्तिलां ग्लॅडिस डिसोजा फातिमा वाडो आनी देवान केल्या उपकारांक अर्घा मिस्तिलां नवीन जॅनेट जॅस्मिन डिसोजा सांबस्त्यां पयलो वाडो तशेंच आमच्या हांगासर हजर जाल्ल्या सर भक्तींच्या त्या समा बसोवती हें बलिदान आमी भेटयता भक्तीपणी ह्या बलिदानांत आमी प्रवेश जावया ह्या तेचा वाचोवें कठीण अस्वस्थच्या रोमोना म्हणल्या एका भयणी पासून मागया तिका ल्हान भुरगीं आसा आनी कॅन्सरा वरवीं ती कठीण वळवळटा तिचे पासून आमी मागया आमचे सगळ्यांचे मागणे देवाक भेटोवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबय आसो तुमचे सोवे आसो मगाळ भवन आनी भयणीनो सांसाबेस्तानाच्या मनाक हेमिसाच्या बलिदान आमी भेटयत आसतना आमी देवा कडेन येतना देव आमच्या लागीं कितें विचारता शो मी युअर वुंड्स तुजे गाय म्हाका दाखय सांसाबेस्ताना बरी म्हज्या कुडीर गाय आसचे नात पूण म्हज्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करतना हांव घायलां कुटुंबान मोगान जियेत आसतना जायते फावटी हांव घायलां हे सगळे गाय देव एक दीस पळयता जेजूच्या मोगा खातीर जर म्हज्या कुडींत म्हज्या मतींत म्हज्या काळजांत गाय आसात तर सांसाबेस्ताना बरी हांव जावंक शकता देखून आज जायते फावटी हांवें हेरांक गाय केल्यात समेलाकचे बक्षाने मागया साबेस्ताना बरी आमच्या कुडींत गाय आसचे नात पूण आमच्या काळजांत आमच्या मतींत सोम्या खातीर जायते फावटी हांव कश्टलां घायलां ही गाय जेजूक आमी उक्ते दाखोवया आमच्या पथकाची दुगदन सांगात आमी म्हणया हांव पथकी सर्पद्वेदार देवा आनी तुमकां भावां भयणीनो सगळें हांव उसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसरून वायट धरून आनी बरें सडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या सौभाग्यवान सदा संकार मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनयतान प्रार्थना मागता सर्पद्वेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो
Krista kakulka, Krista kakulka, Sumia kakulka, Sumia kakulka. प्रार्थुया तांचे पासून मागोवंक आसा तर सगळं उडास काडा. सर्वेस्पर आमच्या देवा भगवान सभेस्तवान तुझ्या रक्त साक्षान भेंदरी नासतना आपलो भावार्थ परगट उसारलो आनी दगदवन एक संपडलेल्या आपल्या भावा भयणीक भावार्थान तीर रावंक धैर्य दिलो. ही परजळीत देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताची परब आमी संभ्रमता खऱ्या भावार्थान तीर रावंक आनी मनाच्या आज्ञा प्रास तुज्यो आज्ञा पाळोवंक तुजी बळादी कृपा आमकां दी. आमच्या सोम्या जेबता जेजू क्रिस्ता मोरिफात तुजी येता राज करताय ससनाच्या ससना. आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप बरें तें सदां आनी न्हय वायट तेच ना तुमी जियेतेल्यात आनी तुमी सांगतात त्या प्रमाणे सर्वेस्पर दळबरासो देव तुमचे सोवे आसतलो. वायटाचो द्वेश करा आनी बऱ्यांचो मोग करा. शहराच्या दरवट्याकडे न्याय स्थापित करा. तेदना सर्वेस्पर दळबरासो देव झुजेच्या उरलेल्या लोकांची दया करीत. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमच्या परबांचो हांव द्वेश करतां त्यो हांव कांटळटां आनी तुमच्यो दबाजीक जमोत्यो पळोवन म्हाका दादोसकाय बगना. तुमी म्हाका होम बलियो भेटयतात तरी हांव तुमच्यो भेटवण्यो तिरस्कार करता आनी तुमच्या पोस्त मनजातीच्या यज्ञांचेर हांव दिश्ट घालचो ना. तुमच्या गितां गायनाचो आवाज म्हजे सरशिल्लो पयस व्हरा. तुमच्या विण्या वाद्यांचो नाद म्हज्या कानार पडचो नाका. पूण न्यायनीत उदका भशेन आनी प्रामाणीक निरंतरी वळच्या वळा परी वाळोवन दी. देवाचें उतर हें देवाचे वडकार. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. आयक मुझे परजे हांव सांगतां तें आयक. इस्रायला तुजे विरोध हांव साक्ष दितां तें आयक. कित्याक हांव देव वय तुजो देव. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. तुज्या यज्ञा विशयान कसलीच सूख हांव लेखिना. तुज्यो होम बलियोय सदांच म्हजे मुखार सडत आसात. तरी तुज्या घरांतलो आनी एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिनांतले बोकडेय म्हाका नाकात. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. Alleluia, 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 Alleluia. ताजे सगळे रस्ते प्रथम फळांत तुमी जावच्याक ताजे स्वंत कुशेन स्वताच्या उतरा मरिफात बापान आमकां रचल्यान. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वस्व
दिवसभर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मातवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. उपरांत तो पयले तडीक उतरून गादरेनकारांच्या गांवाक पावलो. थंय देवसार लागले 2 जण समाधींतले भायर सरून ताचे मुखार आयले. ते इतले भिरांकूळ आसले की ते वाटेन वचूंक कोणूच धैर्य घेनातलो. आनी ते बोब मारून म्हणाले, जेजू देवाच्या पुता, आमचे खबरेक तूं कित्याक आयलाय? थारायल्या वेळा आदींच तूं आमकां दोगदूंक आयलाय कितें? थंयच लागसार साबार दुकरांचो हिंड सरतालो. देवसार जेजू लागीं अशें परतूंक लागले, हांगा तावन तूं आमकां भायर धांवडायताय जाल्यार आमकां त्या दुकराच्या हिंडांत धाड. जेजून तांकां म्हळें, वचा. तक्षणच ते भायर सरून दुकरां थंय प्रवेश जाले आनी सगळो हिंड धांवून वचून कडशा वयल्यान सरोवराक उडोवन उदकांत बुडोवन मेलो. तितल्यार दुकरांचे सरोवपी पडले आनी शारांत वचून ही सगळी गजाल आनी प्रत्येक जावन देवसार लागलेल्यांक कितें घडलें तें सगळें थंय तांणी सांगलें. अशें आयकून शाराचो सक्कड लोक जेजूक मेळोवंक भायर सरून आयलो आनी ताका पळयतच तांच्या गांवांतलो ताणें वचूं जाय म्हणून ताचे लागीं परतूंक लागलो. देवाचें उतर हें. वकनी तुका क्रिस्ता. मोगच्यो जायत्यो संगती आयच्या वांजेलाच्यो हांवें नियाळ्या वेळार सांगल्यात. आतां जेजून सैताना विरोध मांडल्ल्या झुजांत एकांतीत सोलोवना. सैताना विरोध मांडल्ल्या झुजांत एकांतीचो सोलवना देखून मोगच्यो देवसारी जेजूक सत म्हणटात. जाकोब चॅप्टर 2 वर्स 19 म्हणटात, देवसाराक ते सत म्हणटात आनी भियान तरतरतात. देखून आमचे खबरे कित्याक आयलाय? हाचो अर्थ कितें म्हळ्यार तुजें हें राज ह्या संवसाराचें न्हय, तूं थंय वयर आसुल्लोय. आमचे खबरेक ह्या संवसारांत कित्याक आयलाय? सैतानाक इतलें कळीत आसलें, जेजून तूं मॅथ्यू चॅप्टर 25 सांगिल्लें, सैतानाक आनी ताच्या शिसांक तयार केल्ल्या त्या उज्याक तुमी वसा. तुमी कोण म्हूण हांव नेना. हांव तान येल्लो, म्हाका तुमी उदक दिलें ना. हांव भुकेल्लो, म्हाका खाण दिलें ना. सैतानाक आनी ताच्या शिसांक, ताच्या पटलावदारांक तयार केल्या त्या उज्याक वसा. सैतानाक कळीत आसा जेजू एक दीस नितीदार जावन येतलो आनी आमकां उज्यान घालतलो. पूण मनशां रुपी आयले सैताना जेजूक पळोवन सैतान तरतरलो. उरल्या मनशांक, त्या गांवच्या मनशांक कळोना तरी सैतानाक कळ्ळें हो सर्गार आसुल्लो, थंय राजवट करतलो. आतां हांगासर आमचे राजवट काय अंत करूंक आयला. देखून मोगच्यो न्हू, आज दुकराच्या हिंडांत कित्याक धडलो? दुसरे कडेन धाडयत आसले न्ही. लोकांक जेजूची पदवी कितें म्हूण कळटें ना. जर तर ते दुकोर उदकांत पडनाटले जाल्यार जेजूची पदवी कसली म्हणून कोणाकय कळटें ना आनी हांकां देवसार सुटला म्हणून तांकां कळोवंकच कळटें ना. देखून दोन आत्म्या खातीर ते सगळ्या हिंडाक ताणें नाश केले. आनी एक मोगाच्यो न्हू, सैतानाची सकत क्षणीक परवानगी नासतना तो आमचे भितर रिगना. आमी परवानगी दिजे नाटल्या देवान परवानगी दिजे. जायते फावटी आमच्या परवानगीन आमी ताका दिता, ये आमगेर ये, म्हजे भितर ये. दॅट्स वन थिंग. आनी एक, जर जेजून तांकां दुकरा थंय धाडिनातले तर त्या मनशाचे की मनशा परी नाश जाताल. मोगच्यो न्हू, जर तर त्या दोगां देवसारांक दुकरा थंय ताणें धाडन तांकां नाश करिनातले तर हांगा आसल्या सगळ्या लोकांक ते नाश करताय. दॅट्स इनफ. आनी एक, दोज हू लिव in impurity like pigs are vulnerable to destruction. जेन्ना दुकरा बरी त्या स्वभावान आमी जियेता, आमी बेगीन नाश जाता. जशें दुकोर नाश जाले तशें आमी नाश जाता.
जेन्ना जेजूच्या अधिकाराखाल आमी येता सारके न्हेसोन ते जेजू फाटल्यान गेले म्हणटा देवाचें उतर. सारके भायले न्हेसन मात्र न्ही, भितरलेय न्हेसन ते सारके जाले. जायते फावटी दुख्खुराच्या स्वभावान आमी जियेल्यार आमी नाश जाता म्हणलें खंडीत. देखून ह्या भगनांनी हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपदवेदार देवोवपाक मानत आसले जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेक आमच्या नेमक्या पुरुषाच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयलेली देणी पवित्र कर. सांत सेबेस्त्यांव तुज्या भक्ताचें काळीस तुज्या मोगान इतलें लासतलें की ह्या मोगाच्या बोळान ताणें आपल्या कुडीच्या सगळ्या वळवळ्यांचेर जैत वेलें. त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटय म्हूण आमी तुजे लागीं यत्रेगून मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व कडेन सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सांत सेबेस्त्यांव तुज्या रक्त साक्षीन तुज्या पावलांनी सोलून आनी आपले रगत वारून तुजी विचित पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या अस्कतकायेन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ संपूर्णयेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां संगाती आमी प्रितुमे निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी जय. उत्सर्गी तुका जय जय. मुगच्छनो ही काल्स आमी 3 पोटी उबारता. ही काल्स 90% खाली आसा. तांतू आमी कितें उबारता? तुमचे कश्ट, तुमची पिडा शिडा, तुमची मागणी सगळीं तांतू घाल आमी उबारता. देखून भक्तीपणी हांगासर कितली जाणां पिडेस्त आसा ती सगळ्यांची पिडा कश्ट हे सगळे ह्या काल्सींत आनी ह्या उंड्या वरवीं जेजूक भेटोवया. बापा कोरोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड
तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सोमेस्त मनशा पसोत तें वारावतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सोगूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सोडून जी काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सोमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे सोगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणस बरोबर सुदोड मरण पवल्यान त्या आमच्या भावा बहिणीची प्रत्येक जण या मिसा वेळार कोणी तांच्या घरच्या सरलेल्या सन्या मिसा दिल्यान तांची आनी आमच्या कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सर आमच्या मोगाच्यांची दयेन काकुळट कर. तांकां आनी जे इश्टगतीन मरण पवल्या समेस्तांक सरकार तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. हांगासर आयचे दीस हजर जाल्यार म्हाका समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कारमोरये देवाचे माये संगाती बगेव झुजे ती सपती बगेव दनभुतां सांसा बेस्ते वंश शारोती आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सांता भक्तां बराबर स रक्षकां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना. आमेन. जेजून आमकां शिकयलां तें मागणें आतां आमची ते सवां आमची कश्ट आमची पिडा बापाक समर्पण मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां ये, तुजी कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाका पण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतलें विघ्नांतलें पिडेशिडेंतलें आमकां आमच्या भुरग्या बाळांक आनी आमच्या युवजनांक तूं निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राजेजू क्रिस्ताचें येणे बरवशें नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता मुळे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. समया जेजूची शांती समाधान सदां काल तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक आमी शांती पाठोवया. देवाची शिडी संसाराची पाप काडलेले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराची पाप काडलेले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी आमकां शांती दी.
आमची पिडा शिडा ताणें घेतली, आमचो भार ताणें भोवयलो. व जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जिवनाक आपणे लाभलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं.
प्रार्थुया. सर्व बलिष्ठ आणि बहुमोगाळ देवा, कुर्चच्या गटाय जनवाय तुझ्या रक्तसाक्षी उद्देशी विचित्र तरेन तुवें उगडापी केल्याय आनी कुर्सार जेजून भेटयलेल्या यज्ञाची गटाय ह्या संवसारांत आमकां तुवें दिल्याय. ह्या गटायान विश्वासीपणी तुजो पाटलाव करून आनी पवी सभेंत समेस्त मनशाचे सोडवणे खातीर सगळे उर्बेन वावरूंक आनी आमचो जीव करसूंक आमकां करपा दी म्हणून आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं. भावा भयणीनो, आज हांगासर आमच्या पात्रोण सांबास्तांवच्या नोवेनाची सुरवात जाली. सुमार 2 घंटे जावन हांगासर आसा 2-3 घंटे जावन 4 वरां जावन हांगासर पुरासाण नासतना बसून देवाचें उतार आमी आयकलें, सोम्याची आमी स्तुती केली आनी आतां घडूंक आसचें घडीत हें निरंतर मुखारसून वचोंक आसा. देखून आमच्या पात्रोणाचें नोवेन आमी हांगासर करया. हर एका बुधवारा सकाळीं मिसा उपरांत आमी हें नोवेन करता. ह्या उपरांत हर एका बुधवारा सांजेर 5 सावन 7 वरां पर्यंत नोवेन मीस आनी आराधन आसतलें. हाची सुरवात आज आमी हांगासर करता. देखून पयलें हांगासर आयिल्लीं तेसांवां आनी अर्गां पटोवणी वाचून सांगता. ताच्या उपरांत आमच्या भक्ताचें गीत आनी उपरांत नोवेनाची रीत. मसू जाणांनी अर्गां पाटयल्यांत एकल्याक आस्पत्रेंत काम मेळ्ळेल्या पासत अर्गां दिल्यान. 2 जाणांक तांच्या कुटुंबाच्या संदे परगांवांत आसले काम नासतना आसले काम मेळ्ळां देवाक अर्गां दिल्यान. एकल्यान आमाल पिवणे सोडिल्ले पासो देवाक अर्गां पाटयल्यान. 2 काजारी जोड्यांक भुरग्यांचें देणें मेळ्ळां अर्गां दिल्यान. एकल्याक ताणें आशिल्लें बरें काम फावो जाल्लें पासो देवाक अर्गां दितात. 2 जाणांचे जागाचे समस्ये पर्याय जाल्ले पासत देवाक अर्गां पाटयल्यान. सांबास्तांवच्या मजतीन मेळिल्ल्या उपकारांक आमी अर्गां दिवया. आतां त्या सावां एकल्यान आमाल पिवणे सोडून बरी जिणी जियोवचे बसत. 4 जाणांक भुरग्यांचें देणें मेळचें बसत. बरें काम आनी बरो फुडार मेळचे बसत. एका कुटुंबांत राग पयसरून त्या कुटुंबांत समाधान येवचें बसत. एकल्याचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावचें बसत. एकल्याक बरी सैरीक मेळचें बसत. एका वाड्यान सगळ्यांनी मोगान जियोवचें बसत. एकल्यान दिल्ले पयशे भांगार ताका पाठी मेळचे बसत. एका कुटुंबाच्या भुरग्यांक बरी भलायकी आनी शिकोवंक बरी मत मेळचें बसत. बऱ्या शगुनांनी ताणें वाडचें बसत. एकल्यान पाड सवय वचून घरांत बरी जिणी जियोवचें बसत. कुटुंबाच्या वडिलांक बरी भलायकी मेळोवंक भुरगीं मागोन आसात. रीण फारीक करूंक तांक मेळोंक स्वंत घर फावो जावंक. एका कुटुंबाच्या वडिलान पियेवणे सोडून घर सांबाळूंक. कुटुंबांतले कश्ट परिहार जावन कामांत समाधान मेळोवंक एकलो मागोन आसा. एका स्त्रियेचो बाळंतेर सोकासायेन जावंक. एकल्याची आर्थीक समस्या परिहार जावंक. एकल्याचो थाप गूण जावन ताका बरी भलायकी मेळोवंक. 4 जाणां भुरग्यांक शिकोवंक बरी मत मेळोवंक. 4 जाणां भुरग्यांनी मोबायल एडिक्शनांतल्यान भायर येवंक. घरान समाधान मेळोवंक. एकल्या परगांव वचोंक विजा मेळोवंक. बरी भलायकी मेळोवंक. बरें काम मेळोवंक. दिल्ले पयशे पाठी मेळोवंक. परगांवांत आसलेल्यांक बरें काम मेळोवंक आनी वेळार सांबाळ हाताक मेळोवंक. एकल्याची रोमॅटीक एथ्रायटीस पिडा गूण जावंक. एका व्यक्तीन दिल्ले पयशे ताका पाठी मेळोवंक. 2 जाणांक भुरग्यांचे देणें फावो जावंक. जाग्याचे समस्ये पर्याय जावंक 4 कुटुंबां मागोन आसात. घराचें काम बऱ्या रितीन संपोवंक. एकल्या बरी भलायकी मेळोवंक. एकल्याचे ब्रिथींग डिफिकल्टीज बरें जावंक आनी स्वस्थ बरी भलायकी ताका मेळोवंक. एका घरच्या पती पत्नीक बरी भलायकी आनी समाधानाचे देणें मेळोवंक तांची भुरगीं मागोन आसात. एकल्या परगांव वचोंक पयशांचे विलावरी जावंक. एकल्याक रीण फारीक करूंक तांक मेळोवंक. एकल्याची कॅन्सर पिडा गूण जावंक. एकल्याच्या माथ्याची सर्जरी जाल्यार तिका बरी भलायकी मेळोवंक. एकल्याक भुरग्याचें देणें आनी बरी सैरीक त्या जाणांक फावो जावंक. आर्थीक अडचणेक संपडलेल्या एका कुटुंबाक परिहार मेळोवंक. एका कुटुंबाच्या सन्यांक बरी भलायकी मेळोवंक. एका कुटुंबाच्या भुरग्यांनी बरें शिकोवंक आनी बरो फुडार जोडूंक आवय बापूय मागोन आसात. एकल्याचे काजार बऱ्या रितीन जावंक. एकल्याक जर्मनींत काम मेळोवंक. काजार बऱ्या रितीन जावन कुटुंबां समाधान येवंक. एकल्याक दुबयन बरें काम मेळोवंक. पांयांचे समस्ये परिहार जावंक आनी बरी भलायकी मेळोवंक. एकल्याचे पयशांचे एरेंजमेंट जावंक ताका परगांव वचोंक मेळोवंक.
इस्रायल वचोंक पाव जावंक एकल्याच्या घरा वडिलान काम कुटुंबाच्या वडिलांनी कामां वचोंक आनी कुटुंबाची जबाबदारी बऱ्या रितीन पळोवंक तांची भुरगीं मागून आसा एका कुटुंबाच्या संद्याक एप्लाय केल्ल्या कंपनीन बरें काम मेळोवंक कुटुंबाच्या संद्याक बरी भलायकी मेळोवंक कुटुंबांत देवाचें राज देवबिरांत येवंक 3 कुटुंबां मागून आसात दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळोवंक 14 जाणांक भुरग्यांनी देवबिरांतीन वाडोवंक मेळोवंक आशिल्ले पयशे बेगीन मेळोवंक 14 जाणां मागून आसात बिझनेस बरें जावंक दिल्लें रीण पाटी मेळोवंक 2 जाणां भुरग्यांचे देणे फाव जावंक 4 कुटुंबाचे जाग्याचे समस्या पर्याय जावंक एका चलयेन परिवर्तन जावन पाड जिनीस सोडून कुटुंबांत मोगान जियोंक कुटुंबांतल्या समस्यांक बरी सांद्यांक बरी भलायकी मेळोवंक एकल्याची शेळ कोंकली गूण जावन बरी भलायकी मेळोवंक 14 जाणांची गांठी गूण जावंक एकल्याचो दिसपडतो ग्रास जोडूंक तांकां बरें काम मेळोवंक एका चलयेचो दुबाव पयस जावन तिणें तिच्या पती कडेन मोगान जियोंक एग्जामांत बरें बरोवंक आनी बरें करून पास जावंक कुटुंबांत मोग आनी एकवट सोडोवंक जाग्याचे समस्या पर्याय जावंक 14 जाणां बरी सैरीक मेळोवंक 14 जाणां बरें काम मेळोवंक त्या जाणांचें घर बांदूंक त्या कुटुंबाक घर बांदूंक फाव जावंक दिल्लें रीण पाटी मेळोवंक 14 जाण मागून आसात एका चलयेचें खफा समस्ये ब्रिदींग समस्या पर्याय जावन बरी भलायकी मेळोवंक एकल्याचें बिझनेस बरें जावंक एका मनशान बरी बदलावणेची जिणी जेवन घरांत समाधान जियोंक आनी मिसा वचोंक एका कुटुंबांत बरी भलायकी मेळोवंक 14 जाणांक ताणें आशिल्लें बरें काम फोव जावंक जायतीं त्या हांगासर भोंवडी येदोळूच सांबस्तेवच्या पांयां तळी पडल्यान तशें म्हणटा आसतना आमकां साबार गरजो आसात आनी साबार आनी उपकार मेळिल्ल्यांक अर्गां पाटयल्यान एगडी भर आमचे हात उबारया आनी सरीसपरा देवा समोर ही सगळी मागणी व्हरया आनी म्हणया सुमया जेजू आत्तां आमी आयकल्ली आमच्या भावा भयणीची ही सर ते सामा आमच्या पात्रोनो सांबस्त्या मुखांत्र तुजे समोर आमी हाडटा तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिता हे उपकार आमकां फावो कर मागता आमच्या कुटुंबांनी समाधान दी आमच्या पिढी शिडीतावन सुटका दी आमच्या मतीक समाधान दी आमच्या फिरगस कुटुंबांत एकवट दी तुझे राज आमच्या कुटुंबांनी स्थापीत कर सोम्या जेजू अर्गां जेजू होगळाप जेजू स्तुती जेजू आराधन जेजू प्रेज यू जीजस थँक यू जीजस सोम्यान सांगला म्हजे नावी तुमी मागा हांव म्हज्या बापा लक्षांत दितालो देखून जेजूची नावी ही मागणी भेटयता हांव तुका म्हणया जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी करता तुका जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी करता तुका पात्रोणाचें गीत सासे बेस्यांशी परसाता आमच्या कीर्ती मोठा मोठ्या तुझ्या पायांत आमकां सदांच पावोवंक गाडा तुजी ससाय सोदून आयल्या तुजी मजत आमी मागता पिडी शिडी पैसा बस्त्यांची लदीन सोम्या काकुळतमची कर क्रिस्ता काकुळतमची कर सोम्या काकुळतमची कर क्रिस्ता ऐकमका क्रिस्ता दयेन ऐकमका
आमकां सर्गींच्या देवा बापा काकूट आमची कर देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकूट आमची कर सांतिसेम त्रिंदादी एकाच देवा काकूट आमची कर सान सेबेस्तांव मान फोव जाल्ल्या आमा बसव विनंती कर सान सेबेस्तांव दोडत्या मारतीरा आमा बसव विनंती कर सान सेबेस्तांव पिडे चिड्यांच्या वैजा आमा बसव विनंती कर सान सेबेस्तांव बवडतांच्या आदर्शा आमा बसव विनंती कर सान सेबेस्तांव फेस्त पेडा निवारलेल्या आमा बसव विनंती सान कर सेबेस्तांव धैर्यवन शिपाया आमा बसव विनंती सान कर सेबेस्तांव देवातावन अजपंचे सकत जोडुल्ल्या आमा बसव विनंती कर सान सेबेस्तांव बवडतकती जीव दिल्ल्या आमा बसव विनंती कर सान सेबेस्तांव बलियांच्या क्रूर मरणाक संपडलेल्या आमा बसव विनंती कर सान सेबेस्तांव क्रिस्ताकती रक्ताची साख जाल्ल्या आमा बसव विनंती कर सान सेबेस्तांव मारतीरपणाचो कुरो जोडुल्ल्या आमा बसव विनंती सान कर सेबेस्तांव नीज देवाचो पाटलाव केल्ल्या आमा बसव विनंती सान कर सेबेस्तांव क्रिस्ता खातीर परत मरोंक धैर्य घेतिल्ल्या आमा बसव विनंती सान कर सेबेस्तांव अन्य अक्रमा विरोध झुजिल्ल्या आमा बसव विनंती सान कर सेबेस्तांव सबारांक क्रिस्ता थंय पाटी दाखयल्ल्या आमा बसव विनंती कर सेबेस्तांव पवित्र सभेची राखण केल्ल्या आमा बसव विनंती कर सान सेबेस्तांव सबारांक क्रिस्ता थंय वाट दाखयल्ल्या आमा बसव विनंती कर सान सेबेस्तांव क्रिस्तांवाचे दोगदोणी खंडन केल्ल्या आमा बसव विनंती कर सान सेबेस्तांव बवडता खातीर जियोंक प्रेरण दिल्ल्या आमा बसव विनंती कर सान सेबेस्तांव आमच्या मलगड्यांक राखल्ल्या आमा बसव विनंती सान कर सेबेस्तांव मन जातींक पेडेचिडेंतले निवारिल्ल्या आमा बसव विनंती कर सान सेबेस्तांव युवा जाणां मेलफंग जावन आसच्या आमा बसव विनंती सान कर सेबेस्तांव जिवंत आसतनाच पेडा गुण केल्ल्या आमा बसव विनंती कर सान सेबेस्तांव सैमीक वटणेचे जैत वेल्ल्या आमा बसव विनंती सान कर सेबेस्तांव बाळोक जेजूचें दर्शन देखिल्ल्या आमा बसव विनंती कर सान सेबेस्तांव बाळोक जेजूक मोगाच्या आमा बसव विनंती कर देवाची सळये संवसाराचे पाप करतले भगोस आमकां येसू म्या देवाची सळये संवसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमकां येसू म्या देवाची सळये संवसाराचे पाप करतले काकूट आमची कर प्रार्थुया देवा उतरावरत्या ससायन सान सेबेस्तांवाक तुजो साक्षी जावन तुवें विंचून काडलोय ताका आमी ह्या संवसारान तुज्या बळान पिड्या शिड्या निवारचो वैज म्हूण वंदीत हांव ताचे ससायन आमचो बोवाड चडय आमची जिणी बरी कर आनी तुका मानवाचे बरी कर म्हूण मागता हांव आमेन आमेन. सान सेबेस्तांवाक नवानाचे मागणे हे जैते सान सेबेस्तांव पवित्र सभेच्या रक्ताच्या बवडटा खातीर जीव दिल्ल्या दोट्या मातीरा तूं आमकां मोगाचो जावन आसाय आमी तुजे कडेन करची कालती विनंती आयक आनी तुजे बरी आमची जिणी रुपीत करूंक आमकां कृपा दी तुवें कांयच भियेनासतना तुजो बोवाड परगट उसारलोय दोगदोनी सांपडलेल्या तुज्या भावा भयणीक बोवाडान तीर रावंक धैर्य दिलें ती तुजी परजळीक देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून देवाच्या निपेलाची सेवा करून आमकां कृपा दी देवा ते आमचो बोवाड चडय आमच्या सालत्या जिवनांत बोवाड विरोधीच्या सब तांडीचे जैत करूंक आमकां मजत दी तुज्या नांवा खातीर मान फोव दिल्ल्या सान सेबेस्तांव क्रिस्ताच्या निपेलाच्या मोगान भरून तुवें रक्ताच्या मोजाद्वारे सर्गाक नायलोय जिवंत आसतनाच निष्ठूर पिडेन कश्ट दिल्यांक गुण केलय बोवाडान दंडलेल्या सबारांक धैर्य दिवन क्रिस्ताचे रक्षक केले बोवाडा खातीर मोडकेल्यांच्या आवय बापायक जोड दिली ह्याच खातीर बाळोक जेजून तुका आग्या संगता दिश्टी पडून बसते हांव तूं सदां म्हजे संगता आसतलोय म्हूण स्वीकार केलो एका निजा देवाचो पाटलाव केल्ले खातीर रुखाक बांदून बलियांनी पापसिलो तरी धैर्यान जेजू खातीर मेल्लो जेजूचो खरो शिपाय जालोय येवत्या सान सेबेस्तांव तुवें आमकां कश्टांत आसतना राखलाय आमच्या मालगड्या पिडे शिडेंतले निवारलाय हांव तुजेर पाती येता तुवें दाखोवन दिल्ले बरे क्रिस्ताचो पाटलाव करता आमच्या कुटुंबांनी समाधान एकवट आसचे कर कुटुंबांतल्या भुरग्यांक सुटसुटीत कर युवा जाणां बरो फुडार जोडून वाट दाखय वडिलांक आनी प्रायस्तां मोगान सांबाळ कर बोवाडान शेळिल्ल्यांक बोवाड घट कर क्रिस्ताची वळख नातल्यांक सर्गीचो उजवाड मेळासो कर आमकां सर्वांक बोवाडा प्रमाणे जियो आनी सर्गार तुजे संगता देवाक वाकणूक फावो कर आमेन. सोम्याचे नावे आमचो आदार ताणे रचला सर्ग आनी संवसार सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी भोग तुजे मुखार पावोवन दी. प्रार्थुया सर्गींच्या बापा दुखीक पिडेक कंदी बेजाराक सांपडलेल्या थंय तुज्या पुता जेजू द्वारे तुजो मोग तुवें दाखयलोय तेच परी तुज्या माटयेर सेवाक सांबस्त्यांक पिडेन कश्ट दिल्यांक फेस्त पिडेन वळवळतेल्यांक आनी दुस्मानाच्या दवल्यांक संपडलेल्यांक गूण कन समाधान दिवचे विशय देणे दिलें तुजी सदैवीक सकत ताचे तन वळोवन आसा
म्हणल्यार आमी पात येता आमकां आमच्या कुटुंबाच्या सद्यांक आनी आमचे कडेन मागोवंक विसरल्या सर्वांक सर पिडे चिडेंतले वायटा विघ्नांतले आनी दुस्मनाच्या पासांतले निवार म्हूण सांबस्त्यांच्या नांवान आमी मागता सांगात आमचो गरजो तुजे कडेन विसारता ही मागणी सबार पिडेस्तांक गुण केल्ल्या जेजूच्या नांवान आमी करता जो जी येताना राज करताय ससनाच्या ससना बाबा बेनो हांगासर नोवेनाचे मागणें सोंपता अखेरेक आमी तुमचेर पवित्र आगमेन शेणयता तकलेचेर हात दवरून पवित्र तेलाची मागणी करता देयकान एक घडी भर बसा आज हांगासर हे मागणें सोलोवन व्हरूंक सुरविल्लो भाग सोलोवन व्हरूंक आयिल्लो जावन आसा मनात एक बाप सिरील लोबो पयस तावन ते आयल्यात उडपीच्या मूडबेळ्ळेंत तरबेतीच्या सुरवेर आसलेल्या सेमिनरिस्तांचे ते जतन घेतात तांचे आत्मीक रितीन तांकां ते मार्गदर्शन दिवन आसात बहुत्तीम प्रसंगदार आमकां तांच्या प्रसंगाद्वारे तांच्या सुमधूर गायनाद्वारे आमची काळजां मना देवा तांणी उबारल्या देवाच्या उतराची रूस आमकां दिल्या देवाचें राज कितें म्हूण आमकां तांणी सांगलां ह्या फुडल्या मागण्या कितें आमचे सांगत आसतले आनी ब्रदर प्रकाश येवंक गेल्ली गळाय जाली ताजे फ्लायट इल्ले डिले जाले येदोळस येवन पावला मुखलें सगळें आराधन ब्रदर प्रकाश चलोवन व्हरतलो आतां आमी सक्रामेंत हांगासर आराधना दवरता आनी निरंतर 9 वरां पर्यंत 9 वरां 15 मिनटां आसता वर आराधना आसतलें ताज्या उपरांत अखेरेक तुमचेर आगमेन शेणयतलें हांव तुमचे तकलेचेर हात दवरून मागणें करतलें हांव आनी तुमकां पवित्र तेलाची मागणी कर पवित्रत्म्याची भरती तुमी घेवंक शकतल्यात हे सगळ्या मागण्यान तुमी बागया 9 वरां भितर जाता मागणी आमी अखेर करता आनी अखेरेक सगळ्यांक पवित्र केल्लो उंडो आमी वांटतले हांव आज आमच्या फिरगेजेंत आमच्या पात्रोण सांबस्त्यांचे नोवेनाची सुरवात जाली हें देवान दिल्लें आमकां वर्तें देणें येद्या व्हड्या संख्यान तुमी हांगासर आयल्यात तुमकां सांबस्त्यांचो कितलो मोग आसा म्हूण तुमी व्यक्त केलें तशेंच आमकां हर एकल्याक आमच्यो गरजो आसात आमची पिडा आसा आमचे समस्या आसात ते सगळें वचन घेवन आमी हांगासर आयल्या आतां आमचो स्वामी आल्तारीचेर हजर जाता स्वामी आमकां सगळ्यांक आपयता आत्मेस्तान मुजे सर्चीन येया कश्ट दिले न्हू वजन ववितिले न्हू पिडे चिडेत आसलेले न्हू कंगल जाल्ले न्हू देदेस्पर जाल्ले न्हू नश्टांक कश्टां वळख जाल्ले न्हू हांव तुमकां विशेव दितां सुशेग दिता म्हणटा हें सगळें मुखलें आराधन ब्रदर प्रकाश आमकां चलोवन व्हरूंक आदार दिता सांगात आमी सांगाता मेळून सोम्याची स्तुती करूंक आसा आमी सोम्या लागीं सरूंक आसा देवाचें उतार आयकूंक आसा देवाचें उतार जियोंक आसा आमी उडास दवरया आनी जें कितें आज हांगासर सुरवात केलां तें हर एका बुधवारा मुखार सून वेतलें हर एक आज तुमी इतल्या व्हडा संख्यान आसात हांगासर हर एका बुधवाराय जाता तितल्या जाणांनी सांजेर 5 ते 7 वरां आज 5 वरांचें मागणें आसलें हर एक बुधवारा सांजेर 5 वरार हांगासर कॅरेजमॅटीक मागणें सुरू जाता दुसऱ्या पाद्रापाक आमी आपोवंक पळयता 5 ते 6 वरां पर्यंत कॅरेजमॅटीक मागणें देवाचें उतार प्रसंग 6 ते 6:30 वरां पर्यंत मीस ताजे उपरांत नोवेन आनी अखेरेक आराधन कर 7 वरां भितर आमी भक्तीपण संपयतल्या 2 वरां हप्त्यांत आमी सोम्याक देवया आमच्या पात्रोणाची भक्तां धरया आनी सोम्याची कृपा जोडया ह्या मुखल्या नोवेनाकी तुमकां स्वागत देव आमचे सोवे आसूं आनी आमी सुरू केल्लें काम तो पंथा पावो सोमेस्त आमी दिमी म्हणया आनी जेजूक आल्तारीचेर स्वागत करया Praise the Lord. झाडेकली उंड्याच्या रुपार येवच्या जेजू आराधन करूंक सगळी आमची काळजां मना उक्ते करया जुवा प्रमाणे शुभ अर्थान 22 ओळ 20 स्नानीक जुवा म्हणटा ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटाली हीच ती देवाची शेळी सगळे आमी नमस्कार करया त्या जेजू काळजांत आराधन करया आमचे हात आमी जोडया आमचे तकले आमी बागोवया सोम्या तूं देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती सोम्या आज म्हाका सुटका आनी सडवण लाभो म्हाका बुजोवंक म्हाका आदार दिवंक म्हाका बेसांवांनी बरोवंक म्हाका दैवी शक्तीन बरोवंक तूं आमच्या मदें हजार जाला जेजू
जायत्या बाबणीच्या काळजां भिरांत आसायच्या दिसा आयजाया 41 वर्स 10 इजाया प्रवादी पुस्तकांत 22:1 वळ 10 आमकां अशें म्हणटा की आयचे सगळे आराधन ह्या उतराचेर होंदवून आमी करया. इजाया प्रवादी पुस्तकांत 22:1 वळ 10 भिया नाका हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. भिया नाका जिवितान कुटुंबा जिवितान विंगड रितीन आज भियोन आसां गांवजेवन आसां सलवोन आसां ते जेजूचे नदर लाया. दोनी हात आमचे जोडया. म्हज्या मोगाचेर जगून ताचे लागीं येता तो खाली हातान वचना खाली हातान वचना. एकडे ते जेजू पळया ते जेजू पळया. दोनी हात आमचे जोडया ते जेजू पळया. हर एकले ते जेजू पळया वळा ताची सकत अनुभव करचो वेळ हो जावन आसा. आज ताची सकत अनुभव करचो वेळ हो जावन आसा. सुम्या आराधन करून तुझ्या मुखार जमला तुझ्या मग सरपट दिमी मारला. म्हजी पिडा म्हजी अस्कत काय म्हजे उणेपण थोडी संवयो तुझे मुखार दिमे सरपडून आसा दिमे सरपडून आसा. जेसू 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 खाली हात घेऊन तुझ्या मुखार आयला. जेसू खाली हात घेऊन तुझ्या मुखार आयला. जेसू आज तू कितेंय दितालोय म्हणून व्हड विश्वास घेऊन आयला. जेसू व्हड विश्वास घेऊन आयला. 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन असले सगळे वैसा पटलान कर्सकन खाली हातान जेजू लागीं आयली. खाली हातान 12 वर्साची पिडा घेऊन ती जेजू लागीं आयली. मोगाचे न्हू व्हडा संख्यान आज तुम्ही जमल्या ह्या सुवातेर. खाली हातान आमी आयल्या आनी जांफरो आमी जायते मागणे करता. आज आमचे भितर खालीपण आसा उणेपण आसा एकसूरपण आसा एम्प्टीनेस लोनलीनेस फियर भिरांत. आज सगळे जेजूक दिवया आनी म्हणा हांव आयला खाली हातान तुज्या लागीं जेजू. हांव आयला खाली हातान तुज्या लागीं जेजू. जेजू 12 वर्सां रक्तस्रावाची स्त्री असले सगळे वैजाक दिवन खाली हातान तुज्या लागीं आयली. तिची पिडा घेवन तुज्या लागीं आयली. तुवें तिका सोडूं नये सुम्या तुवें तिका सांडू नये सुम्या. परतून खाली हातान पाटी वचूं तुवें तिका दिवं नये सुम्या. वर्त्या आशिर्वादांनी वर्त्या बेसांवांनी गुण दिवची सकत तुजे ताव ती जिवितान तुवें वळयले. ऑनलायनीर आराधनांत भाग घेतल्या हर एकल्या भाव भयणांनो जांफरो ह्या सुवातेर तुमकां येवंक जावना. जेजू तुमच्या लागीं आयला. जेजू तुमच्या लागीं आयला. सांगा खाली हातान जेजू हांव तुज्या मुखार आसा. पळया ते जेजू पळया. ह्या 1.5 वरांच्या आराधनांत एक दैवी सकत तुम्ही अनुभव घेतल्यात. तुम्ही अनुभव येतल्यात ह्या वेळा जेजूचे नदर लाया. जेजूचे नदर लाया. तुमचे दिश्ट तिशीन इशीन गुणे नाकात. ओनली जेजू ओनली जेजू. हे आराधना करता एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 25 म्हणटा की तूं स्तुती करता आसतना तुजी पिडा शिडा बरी जाता. तूं स्तुती करता आसतना सगळ्या सांगल्यात सुटका मेळटा. तूं स्तुती करता आसतना वांजडपण पयस वता. तर म्हज्या मोगाचें काळजात हांव ते जेजू ह्या वेळा आमी आराधन करया. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ಯೇಸುವೆ ಜೀಸಸ್ ನಿಮಗೆ ಜೀಸಸ್ ಆರಾಧನೆ. ಜೀಸಸ್ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಅನೆ ಬಡಿ ಬಡಿ ಆಮೆ दोन्ही हात वयर मारून ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ವೈಸುಮ್ಯ ನಿಮಗೆ ಅನೆ ಬಡಿ ಓಡಾತಳ ಮುಣ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಅನೆ ಬಡಿ ಓಡಾತಳ ಮುಣ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ಮುಣ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ
ಯೇಸುವೆ सगळे ताळ्या पेटवून ते जेजू आराधन करूया वळार काळ जाता ते जेजू आराधन करूया रायेश्वर आराधन करूया धन्याचे धन्य आराधन करूया म्हणया वळार तो आमच्या मध्ये हजार झाला तुका आणि मगा फेको तुका आणि मगा घोड करो तुका आणि मगा सोडो तो जेजू आमच्या मध्ये हजार झाला आवळा तो अल्फा आणि ओमेगा तो आराम आणि अंत्य जाऊन सा तो काल असलो आज असा पण असतलो धरी जाऊन असा जेजूच्या नजर लावी आणि म्हणी आवळा ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య ಯೇಸುವೇ ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ भाई सुमिया ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య ಯೇಸು ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ अभिषेक जेजू आशीर्वाद तुझ्या दैवी सत्य तुझ्या पदवीवर बोर जेजू आराधना करता हूँ जेजू तुझी ताकद होते जेजू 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 ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ सगळे वाढत म्हणूया ನಿಮಗೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಹಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಹಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ जाणेकले आम्ही उभा राहूया जाणेकले आम्ही उभा राहूया त्या सुम्याची आमची नजर लावया ताळयो पेटत सुम्या आम्ही आराधन करूया ताची काकूत वरती जावन आसा इसाया प्रवाद पुस्तकांत 30 वळ 18 म्हणटागी हांव दया ताका वाट पळोवन आसा हांव दया ताका वाट पळोवन आसा मोगाचेरो या सांजेच्या वेळा त्या जेजूक मेळोक आमी आयल्या ताचे उलोवंक आमी आयल्या ताचे सगत अनुभव करूं आयल्या वेळा उंडाच्या रुपार आसता जेजूची दैवी सगत आमच्या जिविता वळोवण्याचो वेळ जावन आसा ताच्या काळजांत उदकाची रक्ताची झरी आमच्या जिविता वळोवन येतल्या वेळा सगळ्या सांकळेता तो जेजू आमकां सुटका आनी सोडून प्राप्त करूं दी कीर्तनांत 29 वळ 18 आमकां म्हणटागी गरजे वता तो सासनाक विसरना गरजे वता तो सासनाक विसरना हर एकल्याच्या गरजेक पावतलो जेजू या आल्तर आमच्या मध्ये हजार आसा ताची सकत आमच्या जिवितांत वळोवन येता आसा वेळा तुम्ही काही असा जोरान ताळयो पेटो त्या जेजू आराधन कर म्हणया वेळा praise Jesus Christ la koraba shabara bara de de Kriam tala koraba shabara de de Yesu bara de Blosi समय जे दैवी से अनुभव करते असल्या वेळा शंभर bara de जोरान ताळयो पेटो म्हणया वेळा आराधन करूया जेजू क्या वेळा ಬಲಪಡಿಸಿದೆ
हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा वळा आराधने आराधने काळजाच्या खोलायतून म्हणया आमी आवडा सफानिया 3:17 आमचो देव आमच्या मोदे आसा आराधने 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 रिया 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 शबर बर रिया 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 मलाकी 3:20 मलाकी 3:20 ताचे किरण मलाकी आसा ताचे किरण मलाकी ताळयो पेटा सगळे तेजेचो आराधना करी आवळा मलाकी 3:20 ताचे किरण मलाकी आसा वळा ताचे किरण मलाकी आसा वळा रोनाल्ड प्रत्येक सोलवण येता जेजू तुका आपोवटे आसा वळा दैवी सगत जिवित वळोन येता आसा वळा दैवी सगत वळोन येता आसा वळा मॅथ्यू 6:33 सोद पहिले देवाचे राज हे सगळे तो सोमी तुका या आराधनाक फाव करतलो पहिले सोद देवाचे राज तसो सोमी ताच्या दैवी सकत तुका भरतले आवळा Praise you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. We praise you, Jesus. Glory, glory, glory. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. We worship you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. I command you, mighty name of Jesus, deliverance from every evil bondages right now, right now, right now, right now. Isaiah 41:10 आज तू म्हणता बिया नका हांव तुजो देव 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 तुज्या मदें आसा जेजू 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 ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ म्हणया वडादळा म्हणया सलाउडले आराधने ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ಮೊಣ ಒಣದ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ತಾಳಿಯ ಬೇಡ ಮಣಿ ಆಮಿ ಸಡಕ್ಲಿ ದೊಳ ತಪ್ಪಿಯಾನೆ ತಾಳಿಯ ಬೇಡ ಮಣಿ ಅವಳ ತಾಳಿಯ ಬೇಡ Clap your hands. तालियां बेटा जोरान मुनिया आराधने आराधने दौलत अपियाने मुनिया क्लोज your eyes दौलत अपर मुनिया आवडा काळजाचे दळ उक्त्या करया काळजाचे दळ उक्त्या करया काळजाचे दळ उक्त्या करया आराधने आराधने I command you, mighty name of Jesus. Jesus, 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 Jesus. आराधने. Ria, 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 Ria.
रिया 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 रोते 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 जेसू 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 चराल वडा मोठे रवा ताळे दाप्या ताळे दाप्या जेसू स्तुती करते रवा आराधन करा त्याच्या नाव वैर बारा जेसू वैर बारा जेजूच्या वैर बारा जेजूच्या वैर बारा जेजूच्या वैर बारा आमची पिढा बरी जाता आमचे सांगळ तुटता आमचे अडकळे पैसे जाता आमचे बांधपास तुटता आमचे बांधपास तुटता Psalm 142 verse 7 Psalm 142 verse 7 बंद करण्याचं बाहेर काढ बंद करण्याचं बाहेर काढ बंद करण्याचं बाहेर काढ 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 म्हणा जेसू चरान ताले बड़ा आराधन करते रहो बड़ा कंटिन्यू यीशुवे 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 रिया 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 हालेलुया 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 यीशुवे रिया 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 Lord send your power deliverance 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 सुटका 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 उंडाच्या रूपाने जेसू यावेळेस सोडायचे असा सोडायचे असा सोडायचे असा सोडवली सुटका सुटका जेसू उरा मारा म्हणा जेसू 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 वडातला म्हणा जेसू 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 हालेलुया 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 रिया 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 येशुवे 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 जेसू जेसू सगळे तोंड उगत्यान म्हणा जेसू वडतला जेसू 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 आणि वडत जेसू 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 मोठे रवा उला उला मारा उला मारा उला मारा सगळे वडतळान call upon the name of Jesus उला मार उला मार उला मार 10 जण ऐकून दे जेजूच्या उला मारा जेजूच्या नाव जिबे रुसारा जेजूच्या नाव जिबे रुसारा आणि वडतळान तांगता इथला वडतळान जेजूच्या उसारा उसारा सांगा जेजू म्हणून उला मारा तुझ्या घरचे सांगळ तुटले आत्मे बनपस तुटले विरांत पैसवतले गावचणी पैसवतले अडकळ सोडतले वळा पण जेजू आईला जेजू आईला जेजू आईला तुझ्या मोदे आपोडते असा कोण उला मारता जेजूचे नाव तर सुटका जोड घेता वळा सुटका जोड घेता असा वळा सुटका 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 वळा तुम्ही उला मारा तुम्ही उला मारा तुम्ही उला मारा तुम्ही उला मारा अंगाचे जण ऐकले जेजूच्या उला मारा आणि वडतळ्यान दुनियात नेट वैर बारा दुनियात नेट वैर बारा दोळे दापा उला मारा आम्ही उला 10 जण ऐकूंक जाय जेजूच्या कोण उसाणी करता त्या सुटका मेळटा उला मार उला मार उला मार हे सुटकेचे नाव बाचावेचे नाव सडवण्याचे नाव सडवण्याचे नाव सडवण्याचे नाव सडवण्याचे नाव जायत्या बाणाच्या दोळ्यात तुका गलटा असता त्या वेळा कोण जेजूच्या उला मारता ताका सुटका त्या सुटका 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 जेजू खाली हातान आयला जेजू मोठे राव दोळ्यात तुका उला माऱ्या वेळा पवित्र आत्मे देणे तुका फावू जाता वेळा कोणी वगे रावा नाका कोणी वगे रावा नाका हर एक सकाळी सांजेर दनपारा जेजूच्या उसारूंक जाय आमी उसारूंक जाय देवसराक रावंक पदवी ना देवसराक पदवी ना
काळोखाच्या पदवी अधिकार ना राईट नाव माइटी नेम ऑफ जीसस सुटका आवळा बायसर आवळा हर एकले देवाची भुरगी अनॉइंट जाता असता त्या वेळा पवित्र मध्ये देवान येता असता वेळा पवित्र सगळं देवान येता असता वेळा पवित्र म्हणजे पदवी देवान येता असता वेळा हे जेसू तुझ्या कष्टात उला मार जेजू घ्या वेळा तुझ्या समस्या जेजूच्या उला मार दुसऱ्या कांच्या नाव नाही जेसू म्हणते राव काळ जाता म्हण म्हणते राव जेसू तुम्ही म्हणते राव जेसू सगळी एकडी डोळे दाबा तुमचे उक्त्या कर काळीस आणि सांग जेसू साहित्य दुःख मुझ्या भितर असता जेसू आऊ खाली आता राहिला तुझ्या मुखार आऊ खाली आता राहिला जेसू आज बघा आपोड जेसू मग अचरू एक कुटाम आम्ही या फिरगाचे आम्ही हजार झाले आहो पण जेसू तुझ्या लागे आईला तो सोडायते असा जेसू मोगाळा जेसू दयाळा जेसू काकुळदारा तो मुझ्या मुखार आहे क्लोशिवर आहे सगळे डोळे दाबा ताजे उपस्थितीत असा आम्ही कोणी डोळे उगते दिशेने पळा नका तुम्ही उंड्याच्या रूपाला जेजूच्या मुखार जाण असा त्यावेळा त्या सांगा वेळा जेसू मोगाळा जेसू दयाळा जेसू कृपे सागोरा हांव तुका आराधन करते असा जेसू खाली हातान आयला मोगाचेर हर एकले तुम्ही खाली हातान आयलात दोळ्यांतले दुखा गळोन आयलात तुम्ही कितें ना कितें समस्या तुमच्या जिवितान आसा जावं बरो पयशे आसा न्हीद ना जावं बरो भलायकी आसा जावं बरो पयशे ना जावं बरो पिडा आसा जावं बरो पयशे आसा कितें ना कितें इक्कोल ना कितें ना कितें सोडून जावन आसा ह्या वेळार आमची काळजां उक्ते दोळे दापा सगळे आमच्या काळजाचे दोळे उक्ते जावचो वेळ जावन आसा ह्या वेळार उक्तो जावचो वेळ जावन आसा ह्या वेळार जेजू जाणेकला आपोडते आसा जाणेकला हात लायते आसा जाणेकला पेकयते आसा जाणेकला सोडयते आसा वेळा खंय तुम्ही आसा थंय जेजू तुका हात लायते आसा आवळा भियानाका प्रशांत भियानाका वेळा जोडीत भियानाका वेळा प्रज्वल भियानाका वीणा भियानाका वेळा केविन भियानाका वेळा क्लारा भियानाका वेळा जायतो जेजू आपोडते आसा दैवी सकत तुमची जिवितां देवन येते आसा वेळा वडा तळ्या म्हणा दोन्ही हात वैर बार म्हणया परतून म्हणया जेजू मोगाळा आराधन तुका आराधन करा परतून म्हणा जेजू मोगाळा सांगा जेजू मोगाळा आराधन तुका आराधन तुका आणि पुढे म्हणा जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा आराधन तुका आराधन तुका सांग जेजू दयाळा जेजू दयाळा आराधन आराधन तुका जेजू दयाळा जेजू दयाळा तोंड वडतळा म्हणा आराधन तुका जेजू दयाळा जेजू आराधन तुका आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन आराधन तुका
Urpe Sagora. Urpe Sagora. आराधन तुका. आराधन ये सडवण दरा. ये सोडून दरा. आराधन तुका. ये सडवण दरा मोने आवळा. ये सोडून दरा. आराधन तुका. बड़ा सम्या जेसु. म्हणा सम्या जेसु. Somia Jesus. सम्या जेसु. Somia Jesus. सम्या जेसु. Somia Jesus. उंड्याच्या रूपार. उंड्याच्या रूपार. उंड्याच्या रूपार. उंड्याच्या रूपार. आमच्या मोदे. आमच्या मध्ये. तू हजार साय. तू हजार साय. तू हजार साय. जेसु मोगाळा. जेसु दयाळा. जेसु मोगाळा. जेसु दयाळा. जेसु काकुळदरा. जेसु काकुळदरा. या वेळार काळजात हांव हांव तुका आराधन करता. हालेलुया. हालेलुया. सम्या जेसु. सम्या जेसु. सम्या जेसु. सम्या जेसु. दंस म्हजो आसरो. दंस म्हजो आधार. दंस म्हजें सर्वस्व. हालेलुया. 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 आणि म्हणत हालेलुया. तोंड उगते हालेलुया. हालेलुया. सम्या जेसु. सम्या जेसु. सम्या जेसु. जिविताची झर तू जावन आसाय. तू अल्फा आणि ओमेगा. हालेलुया. परतून आमचे दोन्ही हात वयर बऱ्या. जेजू मोगाळा म्हणून दोन्ही हात वयर भरून जेजूच्या नदर लाया. दोन्ही हात वयर भरून इल्लो प्राचित करा. जेजू पळया जितले तू आराधन करते, जितले तोंड तू स्तुती करते, तितली बेसाम तुम्ही अनुभव करून येतात. 100 जणांक मायग्रेनाचे पिडेता जेजू कंप्लीटली सोडयला. कित्याक तो जीव आसा या उंड्याच्या रूपात. दोन्ही हात नेट वयर भरया. नेट वयर भरया. कोणा खातीर? तुझ्या पुता खातीर, तुवे खातीर, कुटुंबा खातीर, कुटुंबाच्या सांद्या खातीर दोन्ही हात वयर मारून त्या जेजू काळ जाता परतून एवढे आराधन करूया. जेजू मोगाळा. जेजू मोगाळा. सगळे वडा तळा म्हणा. जाता इतले वडला तळा. आराधन तुका. सर्ग आमच्या मध्ये आवडा असा. जेजू मोगाळा. आराधन. आराधन तुका. जेजू दयाळा. जेजू दयाळा. आराधन. आराधन तुका. जेजू दयाळा. जेजू दयाळा. आराधन. आराधन तुका. कृपे सागोरा. कृपे सागोरा. आराधन. आराधन तुका. कृपे सागोरा. कृपे सागोरा. आराधन. आराधन तुका. ये सडवण दरा म्हणा. ये सडवणदरा. आराधन तुका. ये सडवण दरा. ये सोडवणदरा. आराधन तुका. हालेलुया. हालेलुया. वडला हालेलुया. तोंड हालेलुया. आणि वडला हालेलुया. म्हज्या मोगाचें येवकरेस्त जेजू. येवकरेस्त जेजू खंय आसा सर देवदूत आंज बुडवे आस्वादन आसा. हालेलुया. मोरी माहिती आस्वादन आसा. हालेलुया. सर्ग आमच्या मध्ये आसा. वयना ऐका ना.
वयाना खंय जेजू आसा सर्ग थंय आसा वयाना वयाना हे पाती येतात गे हे पाती येतात गे हे पाती येतात गे तर सगळे आमी आराधन करया आराधन करता आसतना पळय कोणेय तुका आपडलो अनुभव जाता आराधन कर तुका तूं विसरूंक जाय कित्याक म्हळ्यार सर्ग आमच्या मदें आसा हालेलुया सो वर्सां युट्यूबान पळयता आसा म्हज्या मोगाचे न्हू कालच्या दिसा होन्नावर एक भयणीन दिलें टेस्टमनी ते गो इस्रायल आसा म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक करंटाचे वायर व्हडले केबल घरा वयल्यान वचून आसले तातूंत एक वायर घराक एटॅच जावन आसले आनी 2:45 to 4 o'clock आराधन आनी भयण टीव्हीर घालून व्हडल्यान गाणं आयकून आसली व्हडल्यान गाणं आयकून आसली आनी त्या वायराक उजो लागलो उजो लागून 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 घराच्या मिटर बोर्डा कडेन येता आसतना कितें घरांत कितें चलोवन आसलें आयकना कितें चलोवन आसलें कितें चलोवन आसलें कितें चलोवन आसलें जफानिया 3:17 आमचो देव आमच्या मदें आसा आमचो देव व्हडल्यान म्हणा आमचो देव क्लेम करा आमचो देव प्रचारणी करा आमचो देव आमचो देव आमच्या मदें मिटर बोर्डार म्हणचे आयिल्ले वायर थंयच स्टॉप जाले इवन मिटर बोर्ड जळ्ळे वय जाल्यार सगळे घर जळोन वेताले ताळयो पटोवन देवार घालया हालेलुया हालेलुया एक्सोडस 23:25 म्हणटा की तूं स्तुती करता आसतना देव आशिर्वाद वतयता हालेलुया वयाना वयाना तर दुनियात नेट वयर भर आतां तुमी सगळ्यांनी गोंयार आसा प्रत्येक म्हणूंक जाय जेजू मोगाळा दोळे दापा सगळे दोळे दापा ताळो जितलो वयर काडून तितलो वयर काडा ताळो ह्या स्तुती करता आसतना ह्या वेळार सांगा ह्या हांव स्तुती करता म्हज्या कुटुंबा खातीर तूं घरांत अशें म्हणशीन म्हज्या कुटुंबा खातीर म्हज्या घोवा खातीर म्हज्या बायले खातीर म्हज्या पुता खातीर म्हज्या नात्रा खातीर म्हज्या पिढे खातीर ह्या मोतीन धर आनी व्हडा तळ्यान स्तुती कर जेजू मोगाळा जेजू दयाळा म्हणटा आसतना व्हडा तळ्यान काळजां जावन सगळे कोयर आसा तोंड उक्तेकन ह्या वेळार सर्ग तुझ्या मदें आसा सर्गीची सकत जिवितांत देवून येता आसा आज मोडवे तुझ्या भोवती भोवती आसा त्या वेळा मोरी माय तुझ्या मदल्यान वेते आसा वेळा सगळी जेजूक सांगता म्हणून आमी आराधन करया वेळार जेजू मोगाळा सांगा व्हडा तळ्यान आराधन तुका आनी व्हडा तळ्यान जेजू मोगाळा आराधन म्हणा आराधन तुका आनी बडी म्हणा जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा आराधन जेजू दयाळा जेजू दयाळा आराधन तुका सांग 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 जेजू दयाळा आराधन तुका जेजू दयाळा जेजू दयाळा आराधन आराधन तुका तुर्पे सागोरा तुर्पे सागोरा आराधन तुका तुर्पे सागोरा तुर्पे सागोरा आराधन आराधन तुका ये सडवंतरा ये सोडवंदा सांगा सांगा आराधन तुका ये सडवंतरा ये सोडवंदा आराधन आराधन तुका ये सडवंतरा म्हणया ये सोडवंदा
जाऊ दे मऊ जाऊ दे येशुवे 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 ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಸೌಖ್ಯದಾತನೇ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಸೌಖ್ಯದಾತನೇ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ आम्ही जाणकले ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ सांगा ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ आणि वळतळा ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ इकडे आमचे डोळे आम्ही धब्यावळा काळजाच्या खोलायंतर म्हणते रवा आराधने निಮಗೆ आराधने आराधने सगळी एगडी उभा राहा सगळी एगडी उभा राहा साम 142 वर्ड 7 बनकणीतलो म्हाका भायर काड बनकणीतलो म्हाका भायर काड विंगड बनकणीतलो जेजू आज म्हाका भायर काड थोडे जण विजा मेळना भायर वचूंक जायना बिझनेस तुजो फ्लॉप जाला त्या जाणां मस्ती पाकचो बिझनेस सुमार 9 महिन्यातून कंप्लीटली फ्लॉप जाला थोडे जण 1.5 वर्सातून फ्लॉप जाला रिणावर रीण आसा इवन तुका मस्ती मेळना बोट जाला ना कांयच ना एमटी जांफ्रो मस्ती मेळणारी तुझे रीण फारी जायना कष्ट ते असय कष्ट ते असय कष्ट ते असय जे हात उक्ते दवरा दोळदाम सगळे बरवा सुमार 42 जण पांयाचे गाडी कटी दुख असा वळा जेजू आपोट त्या असा वळा काळजा तर मागून सुरू कर काळजा तर मागे वळा काळजा तर माग सुमेची सकत जिवितान देवना ते असा वळा सुमेची पदवी तो जिवितान देवना ते असा वळा सुमेची सकत जिवितान वळवना ते असा वळा जेजू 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 हांव खाली हातान तुज्या मुखार आयला जेजू कोडकार तुज्याले खाली हातान आयलो तूं भरपूर ग्रेस कॅन बोन ताका तुवें पाटी धाडलाय तेजे कुडीची पिडास तुवें नापयस केलाय जेजू हांव आयला तुज्या लागीं हांव आयला तुज्या लागीं जेजू सगळ्या दोळ्यां हात काळजार दवरा हात काळजार दवरा सांगा हांव खाली हातान आयलो जेजू हांव खाली हातान आयलो जेजू म्हज्या घोवाक जाय ते रीण आसा घरान बेबदेपण चलते आसा भुरगीं उतार आयकनात घरान कश्ट समस्या रीण जेजू वाट ना वाट ना वाटस ना वाट ना जेजू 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 आज तू उलय जेजू
जेजू मग येवंक जायना जाल्यार हांव तुजे लागीं आयला जेजू आज. जेजू कित्याक आज कश्टान म्हजें जिवीत भरला. म्हजें काळीज जाडायन आसा. म्हजें काळीज जाडायन आसा. जेजू जेजू सांगा हळव्यान म्हणा जेजू. तुम्ही म्हणा जेजू जेजू जेजू. सांगा तोंडूक तेरा जेजू. सांग सांग सांगा सांगा. काळजातून म्हणा काळजातून म्हणा. सांग उक्ते कर तोंड तुझ्याने म्हण काळ जेजू. सांग जेजू. सांग जेजू. तोंड उक्ते म्हणा जेजू. रडोन सांग. दोळ्यांत दुका गळून सांग एवढा. कोणाय पळय नाका. तू आणि तुझो जेजू. तू आणि तुझो जेजू. बेनेदिक्ता तू आणि तुझो जेजू. तू आणि तुझो जेजू. तू लोरीन तू आणि तुझो जेजू. आपोट सेवळा. विल्फ्रेड जेजूक हात लायत्या सेवळा. सेबेस्टीन जेजूक आपोडत्या सेवळा. मायकल जेजू लागीं येवन असो तुझे आवळा. सांगते राव सांगा सांगा. अनिले वडा तळान अनिले वडा तळान रडोन जेजू उलो मारे आवळा. ते काळजाचे दूख भायर घाल. काळजाचे दूख भायर घाल. काळजाचे दूख भायर घाल आवळा. सांग जेजू सांग जेजू. अनिले वडा तळान जेजू उलो मारे आवळा. अनिले वडा तळान उलो मारा जेजू की आवळा. जेजूचे भाग्यवंत रगत तुझ्या वाळून येऊन दी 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 आवळा. जेजूचे भाग्यवंत रगत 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 वाळून येऊन दी. वाळून येऊन दी. वाळून येऊन दी. काय असे ते तुझ्या भुंयचेर तुझ्या जाग्याचेर तुझ्या बिझनेसाचेर तुझ्या बोटीचेर खंयचे तू वावर आसा त्या वावराचेर जेजूचे रगत वाळून येऊन दी. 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 कोणे पितीसपणाच्या बांदकणी सांपडला जांफरो. खंयच्या सांकळ्यात बांदून आसा जांफरो. जेजूचे रगत येऊन दी. येऊन दी. येऊन दी. वाळून येऊन दी. आता म्हणा जेजू जेजू म्हणते राव. तुम्ही तुम्ही मात्र म्हणा. तुम्ही मात्र वडा उला मारा. आणि वडा तळा उला मारा. एक एकल्यांच्या काळजाचो गाय गुण करचो वेळ हो. एक एकल्यांचो काळजाचो गुण गाय करचो वेळ हो. जेजून आपोडचो वेळ. उगाड तुझे तोंड. उगाड तुझे तोंड. जेजू जेजू म्हणटा आसतना देवसराक अधिकार ना. देवसरा अधिकार ना. देवसरा अधिकार ना. देवसरा अधिकार ना. देवसरा अधिकार ना. आणि वडा तळा बाबा मान म्हणया वळार. कंटिन्यू उलो करा. कंटिन्यू उलो मारा. थांबा नसताना उलो मार. थांबा नसताना उलो मार. थांबा नसताना उलो मार. दैवी सगळं स्पर्श करून द्यावळा. दैवी सगळं स्पर्श करून द्यावळा. उंड्याच्या रूपार जेजू तुझ्या मदल्यान सोलोन येऊन आसा. सोलोन येऊन आसा. सोलोन येऊन आसा. सोलोन येऊन आसा. तो तुका आपडटा. तो तुका आपडटा. तो तुका आपडटा. तो तुका आपडटा. तो आपडटा आसा. तो तकले हात दवरता आसा वळा. तुझ्या तकले हात दवरता आसा वळा. तांकां येतला वटला तळा जेजू उलो मार. भारती मार. उलो मारा. उलो मारा. उलो मार. उलो मार. उलो मार. जेजू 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 जेजू. ಮರೆತರು ತಂದೆ ದೂರ ತೋರೆದರು. Jesus.
मुझे जेजू मुझे जेजू मुझे जेजू मुझे जेजू ತಂದೆ ದೂರ मुझे जेजू ತೊರೆದರು अभिषेक जेजू ನೀ ನನ್ನ ಮರೆಯಲಾರೆ यीशु ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಡಲಾರೆ ನೀ ನನ್ನ ಮರೆಯಲಾರೆ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಡಲಾರೆ ಹೆದರಲಾರೆ ನಾನು बियानका ಇನ್ನು ಕೋರಲಾರೆ ನಾನು बियानका जेजू आमच्यामध्ये असो ಹೆದರಲಾರೆ लेरा जेजूक आपटे आसा वेळा मेल्विन जेजूक आपटे आसा ಇನ್ನು वेळा ಕೋರಲಾರೆ गॉडविन जेजूक आपटे आसा वेळा यीशु बरोबर शरण ನೀ ನನ್ನ कृतिका ಮರೆಯಲಾರೆ यीशु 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 ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಡಲಾರೆ ಯೇಸು, ಯೇಸು ಯೇಸು ನೀ ನನ್ನ ಮರೆಯಲಾರೆ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಡಲಾರೆ ಹೆತ್ತ ತಾಯಿಯೇ ಮರೆತರು ತಂದೆ ದೂರ ತೋರೆದರು ಹೆತ್ತ ತಾಯಿಯೇ ಮರೆತರು ತಂದೆ ದೂರ ತೋರೆದರು ನೀ ನನ್ನ ಮರೆಯಲಾರೆ जसिंता जिस तुका बुझायता आसा आयजाया 66 वर्स 13 लॉरेन्स जेजू तुका पेकयता आसा वेळा तुझे कष्ट जेजू कळीत आसा जेजू कळीत आसा ಮರೆಯಲಾರೆ रोशन तुझे समस्ये जेजू कळीत आसा वेळा ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಡಲಾರೆ पावलीन तुझी पिडा जेजू कळीत आसा वेळा डोरिस तुझे समस्ये जेजू कळीत आसा ನಾನು जेजू ಇನ್ನು ಜೇಸು. ಕೋರಲಾರೆ जेजू ನಾನು जेजू जेजू ಹೆದರಲಾರೆ फेकय जेजू ನಾನು जेजू तुझ्या लगे ते हात लावून घ्या वेळा ಇನ್ನು जे सगळं रडत बाहेर गेल्या वेळा कोणी दळ उगता तिसरी शिपळे नका जायते पण जेजू पेकायते असा वेळा जेसिंता जेजू तुका हात लायते असा जेजू तुका हात लायते असा जेजू तुका हात लायते असा वेळा एक एकला जेजू हात लायते असा वेळा फेकायते असा वेळा गुण करते असा वेळा चितळे धापाय वेळा जेजू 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 सगळं जेजू जेजू ताडुते सगळं जेजू ನೀ ನನ್ನ ಮರೆಯಲಾರೆ जेजू ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಡಲಾರೆ ए जेजू ನೀ ನನ್ನ दळांचे दुखागळात मागा. ಮರೆಯಲಾರೆ 18 जण जेजू म्हणता असा सर्व सोड या पानकडे बाहेर ये बाहेर ये हांव तुझो स्वामी वापरता असा तुझी सलवणता सोडयता असा तू भिया नाका हांव तो उदरगतीची वाट दाखयता उदरगतीची वाट दाखयता असा येशुवे येशुवे ನಾನು येशुवे ಇನ್ನು ಕೋರಲಾರೆ रडोन जेजू उलो मारा तुम्ही म्हणा जेजू जेजू म्हणते राहा ತಾಯಿಯೇ जोसेफ जेजू उलो मार रडोन सांग ದೂರ ತೋರೆದರು येशुवे ಹೆತ್ತ ಜೇಸು. ತಾಯಿಯೇ जेजू वीणा जेजू आपटा सावळा
जेसूचे दैविस वळून येते आसा एक एकला जिवित वळून येते आसा वळून येते आसा वळून येते आसा वळा टच डेलिव्हरन्स जेसू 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 ಯೇಸುವೆ ವಿಲ್ಸನ್ जेजू सुख देवाने असा बळा विल्सन जो अपोटे असा बळा जोशुआ जो पेकैते असा बळा ಹೆದರಲಾರೆ ನಾನು ಯೇಸು ಇನ್ನು ಕೋರಗಲಾರೆ ನಾನು ಹೆದರಲಾರೆ ನಾನು ಇನ್ನು ಕೋರಗಲಾರೆ दोन्ही हात आमच्या वैर बार्या दळ आमच्या दंब्या वळा दळ आमच्या दंबा हालेलुया सांग हालेलुया सांग हालेलुया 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 जाने समयाची दैविसा रिसीव करते असा बळा हालेलुया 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 ಹತ್ತಿರವಿರು ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಯೇಸುವೇ ಹತ್ತಿರವಿರು ಹತ್ತಿರವಿರು बोला म्हणा ಯೇಸುವೇ ಹತ್ತಿರವಿರು ಹತ್ತಿರವಿರು ಯೇಸುವೇ ಹತ್ತಿರವಿರು ಹತ್ತಿರವಿರು ಯೇಸುವೇ ಹತ್ತಿರವಿರು ಯೇಸುವೇ ಯೇಸು ಹಾಲೆಲೂಯಾ हालेलुया ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 आणि वाढत हालेलुया ಹಾಲೆಲೂಯಾ हालेलुया ಹಾಲೆಲೂಯಾ हालेलुया ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ हालेलुया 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 इकडे बुशा हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज लॉर्ड म्हटलं ना हालेलुया हालेलुया तुम्ही म्हणा हालेलुया आणि वडत आणि वडलं दळण आणि वडलं दळण प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेनो ह्या सांजेच्या आराधनांत ह्या सुवात आमी हजर जाल्या जेन्ना आमी आराधन करता समयाची दैवी सकत आमी रिसीव करता हालेलुया हालेलुया वडला म्हण हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचेनो जुवांच्या उगडापणान म्हणटागी उसल्या पावंड्यार तावन तूं सकला पडलाय उसल्या पावंड्यार तावन आमच्या स्टार्टिंग कॅरस्मे आज हांवें सकाळी कांतार आयकले मागणी करता आसतना म्हज्या पर्सनल प्रेयरच्या वेळार सडनली मोबायल ऑन जालो एक बोवापुरबायची हिंदी कांतार तो म्हणटागी त्या कांतारांत उसल्या पावंड्यार तावन हांव सकला पडलां उसल्या पावंड्यार तावन आयकना रिव्हेलेशन जो हांव चौगडा म्हणटा उसल्या पावंड्यार तावन त्या दळा स्टार्टिंग कॅरस्मे आसता भक्तीपणांत आमचे लय हालेलुया हालेलुया आसा गे आं आसा गे ना स्टार्टिंग कॅरस्मे पळया कितें दिमी गान आमी रडटाले हांव मागताले हांव प्रत्येक सदां आमिसाय वचचे बायबल वचचे बरें उलोवचे बरें सांगचे पट्टा वसा थंय वसा मागण्या वसा शुभ वार्ता परगटणी करतले वयना आयकना वयना वयना जावर पयले पट्टा गेल्लो दीस उडास करा प्रेज द लॉर्ड पट्टातून आयिल्ल्या तक्षण
10 जाणांक तुम्ही शुभ वार्ता परगटणी केला वया ना आता आमकां 10 जाणांनी शुभ वार्ता परगटणी करीचे. प्रेज द लॉर्ड. आता आमकां म्हणजे कोणी मिसा वसा मागण्या वसा तेच करता आमी, कांय प्रॉब्लेम ना. कोंत आमच्या हातांत आसा मागणें करता, सगळें बायबल वाचता, सगळें करता म्हज्या मोगाचेर. बट त्या पावंड्यार आज आमी ना. प्रेज द लॉर्ड. आज आमकां सगळें घरा मेळटा, यूट्यूब घरा मेळटा, आराधन घरा मेळटा, मीस घरा मेळटा. त्या खातीर मिसा पळय 50, 40, 30 लोक. हालेलुया. स्टार्टिंग रिट्रीट गेल्ल्या वेळा सोरो सोडलाय, सिगरेट सोडलाय, बिडी सोडले, साडी वयलोची सोडले, खबरो करची सोडले, सगळें सोडलाय. सकाळी वेग्गी उठून मिसा देवून येताले, घरा वचून मागणी करताले, घरांत शांत समाधान बरें, सगळें वातावरण शांत आसलें. प्रेज द लॉर्ड. वडलां म्हणा प्रेज द लॉर्ड. आता घडये घडये सांगिचे वडलां म्हणा प्रेज द लॉर्ड, वडलां म्हणा प्रेज. हालेलुया. त्याच नांव सांगच्या पयलीं हालेलुया म्हणटा वया ना. प्रेज द लॉर्ड. आनी वडल्यान हालेलुया. पयले रिट्रीट गेल्ल्या वेळार कोणेय तुका सांगची गरज नासली, मिसा वस थंय वस आगोस कोणें सांगची गरज नासली. सकाळी एलराम दोन तूं मिसा धांवन येतले. कित्याक पयली उर्बा भक्तीपणा मिस आयकतले, मागणे करतले. तेर्स सांचेर आमोरी तेर्स भक्तीपण बायबल वाचचे वडलां कुटुंबां सांगता एक शांती समाधान आसलें. हालेलुया. आता ते मागणे आसा गे आसा. प्रेज द लॉर्ड. आता ते मागणे आसा बिलकुल मिस आसा, मागणे आसा. बट तो पावंडो आज आमच्या जिवितांना. हालेलुया. ते भक्तीपण आज आमच्या जिवितांना. हालेलुया. मिसा वेता पाटी वेताना सीधा शांत रितीन 4 जाणां आनी कितें उलोवन आमी घरा पाटी वेता. हालेलुया. आज एक 10 जाणांक देवाचें उतर आज आमी दिलां. हांव घे पहिले कितले कश्ट आसा दुसऱ्याक सांगिनातले आमी कितें करतले. कोंत कोणाक घट्ट मागणे करतलो. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. आमच्या घरा मागणे करचे 10 जाणांचे आयकतले. तुज्या भुरग्या विशयां जे गांवा विशयां समस्या त्या दिसी आसले त्या दीस तुजो भावार्थ गट आसलो. तुजो भावार्थ गट आसलो. म्हाका कळीत आसा म्हज्या मोगाचेर 2006 कुटाम म्हाका मेळ्ळ्या वेळार हांव कॅरेसमुडे आसता कुटाम मेळ्ळ्या वेळार ते कुटाम म्हणटाले ब्रदर म्हजो गो बेबदो म्हजो मालगडो पूत बेबदो तूं नॉन कॅथलीक फ्रेंडशिपार आसा आनी धाकटो चेडो तो मुस्लिमाच्या फ्रेंडशिपार आसा. होल फॅमिली बंदकणीत आसा. होल फॅमिली बनपस आसा. तेन्ना हांव पडटा रिट्रीट गेली. रिट्रीटीतून आयली घरांत मागणें करून सुरू केलें. पहिले घोवाक बोव मारतली, मालगाड्या पुता बोव मारतली, आनेका पुता बोव मारतली, दुवे बोव मारतली. जेन्ना रितीन येवंक आनी हांवें घरांत मागणें सुरू केलें. हालेलुया. आनी देवाचे उतार घरांत वटल्यान उसर सुरू केलें. म्हजी पॅटिशनां म्हजी विनवण्यो कोणाक हांवें सांगूंक ना. म्हजी गरजो कोणाकी सांगूंक ना. हर एक सकाळी मिसाच्या बलिदाना वेतली आपूण. जोब चॅप्टर 1:5 मोगाचेर तुमच्या वसास बरें बरोवन घ्या नाजाल्यार परतून सांगता. जोब चॅप्टर 1:5 जोब हर एक सकाळी आपल्या पुता खातीर एक बली तो भेटयतलो. बली घरा न्हय प्रत्येक बलिदान भेटयतलो. आज म्हज्या मोगाचेर तुज्या पुता खातीर सकाळी उठोन मिसा घेवन सॅक्रिफायस कर. एक अर्दो घंटो वेगी उठोन मिसा घेवन मिसाच्या बलिदानान सोम्या म्हजो पूत ग्लॅडसन भायर सुमिसा मेळना ताचो पासपोर्ट हो जेजू आज ताका वाडतकय तुज्या दोळ्यांतली दुकां 100% तुजो जेजू पुसून काडता. हालेलुया. वडला हालेलुया. आमी शळमणी जाल्या घरा यूट्यूब आसता आमच्या घरा जावं ब्रदर प्रकाश मागणे ब्रदर प्रकाश आराधन म्हज्या मोगाचेर आयका जाल्यार कितें कायदो तुज्या मोगाळ जेजू तुका वेट करते आसा राखून आसा. सांगता तो येया म्हजे सरशीण. सकाळी उठ जोब हर सकाळी आपल्या भुरग्यां खातीर एक बली तो भेटत. कितें म्हणटालो सोम्या म्हजी भुरगीं पांय निसन पडलात वयस जाला. देव निंदा केला वयस जाला. देव निंदा तेंच्या काळजान केला वयस जाला. सोम्या आज हांव बक्षणे मागता. जर तुमच्या भुरग्यां खातीर हर एक सकाळी मिसाच्या बलिदान मागले वयस जाला
तस उंडो आसले मास करतलो जेजू 100% तुझ्या गावाचे बायलेचे भुरग्यांचे जिवीत बदले ना गी आमी मात्र शळमळे जाला तो सेम तशेंच आसा सेम तशेंच आसा तो आल्फा आनी ओमेगा ती बायण म्हणटा गी कंटिन्यू हांव मिसाच्या बलिदानां येताली सांजे आमरी करतली म्हजो घोव ना म्हजी भुरगीं कोणी ना हर एक दीस दिमी घालतली म्हजो घोव हांगा आसा म्हूण चिंताली आपूण म्हजो पूत म्हजे धू आनी पुता म्हज्या सांगाता आसा म्हणून व्हडल्यान आमोरी करतली ब्रदर एक दीस आमी सांगाता मेळोन आमी एका सुवातेर वेता आसतना आमचो टाटा सुमो गाडी एक्सिडेंट जाली एक्सिडेंट जावन घोवाके मार लागलो पुताके मार लागलो आनेके पुता मार लागलो धुवेक मार लागले म्हाका एकला कांय जावना प्रेज द लॉर्ड त्या वेळार हांवें देवाक अर्घा दिली कितें केलें व्हडल्यान म्हणा कित्याक गाडी एक्सिडेंट केल्ल्या गी प्रेज द लॉर्ड हांवें देवाक अर्घा दिले आनी सगळें हॉस्पिटल एडमीट जाली तांकां बरें पळयलें 15 दीस हॉस्पिटलां आसली 15 दिसांनी सगळीं म्हज्या कुटुंबांतले सांदे बदलाले 15 दिसा उपरांत घरा आयले हांव सगळीं एका म्हयन्यान पडटा रिटायर्ड गेला हांव सगळे आमचे कुटुंब बदलाले ताळे पटोवन देवार दिया हांव तुमकां एक चॅलेंज मारता आसा म्हज्या मोगाचे न्हू सदां येया सोम्या मुखार सोम्या हांव खाली हात घेवन येयला सोम्या आज म्हजो भावार्थ वाडय कोणी खाली हात घेवन जेजू मुखार येतात जेजू तांकां खाली हात घेवन पाटी धाडिना म्हज्या मोगाचे न्हू तुज्या हातान बरोवन तो धाडटा जुवा प्रमाणे शिबवार्ता आविस्वाद 10 वळ 10 म्हणटकीर बरोवन वमताच्या मापान तो तुका फावो करता बरोवन वमताच्या मापान त्या खातीर आज ह्या फिरगेशन ह्या मोठ्या नायट विजीर आमी हाजर जाल्या म्हज्या मोगाचे न्हू उंचल्या पावंडात आमी सकयल पडल्या आज भावार्थान आमी घट जावया भावार्थान आमी वाडोवया भावार्थाचे दैवी शक्तीने भरया म्हज्या मोगाचे हर एका आराधना हर एका मिसाच्या बलिदानान जेजू आमकां भेटते आसा जेजू आमचेले उलयते आसा जेजू आमचेले भासाभास करते आसा आमची काळजां लासूंक जाय ताच्या मोगांत हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचे पडटा 7 रिटायर्ड केले भयण लास्ट विकान म्हाका फोन कर म्हणटा की ब्रदर आमच्या घरा कोणेय कितें केलां कित्याक म्हणल्यार राती कोणी सोल्लो म्हाका दिसता आसा हालेलुया खंय आसा आमी उंचल्या पावंडार रावन आमी सकला पडल्या बाय कोणें सांगलें तुका कोणें सांगलें 7 रिटायर्ड तुवें पडटा केला म्हणटाय कोणें सांगलें तुका ती भयण म्हणाली ब्रदर आमची शेजारी म्हणटा आसात की ते घर विकून वच कित्याक तुजो पूत 6 म्हयने जावन विजा ट्राय करता विजा मेळना आनी तुज्या घरा कोणी चलते आसात कोणी म्हणटा शेजारी बाय तुवें पळयलें की आज तुज्या घरा चलता तुजो सोमी तुजो सडवंदा जफानिया 3:17 आमचो देव आमच्या मोदे आसा आमचो देव आमचो देव आमचो देव आमच्या मोदे आज बोटी बिझनेस जायना गी लॉस जाता आसा गी लाखांनी रिणार आसा गी तुजो देव तुज्या मोदे आसा आपय आपय त्या दाळा पवित्रपणान नितळ मनान नितळ काळजान त्या जेजू हाक बोब मार हर एका पवित्र काळजान सकाळच्या वेळा येवन जेजू तुझे मास आज हांव सेवते आसा जेजू आज म्हजे भितर कितें आसा ते तो कळटा जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 होल बायबल तुमकां जिवीत दिता होल बायबल तुमकां सासणी जिवितान पावयता होल बायबल म्हज्या मोगाचेर आमकां आदार दिता हालेलुया आज सकाळच्या मागणी आयकला ती कोण म्हणी आयकला सकाळच्या मागणी कितल्यान आयकला सगळे काणी सांगले कळीत आसा तुमकां सकाळी काणी सांगले आयकलाय तुमी एकलो कॉफी शॉपाक एकलो दुकाना वचून एक कॉफीचे मिशन घेवंक वता कॉफी करचे ते कॅप करचे कॉफी मिशन घेवंक वता हालेलुया आनी तो म्हणटा दुकानार म्हाका कॉफी करचे मिशन जायचे दुकानाला दाखयता आनी पॅक करच्या पयले सगळें एक्सप्लेन करूं येता आसतना म्हणटा म्हाका लेट जाता वेगी पॅक कर म्हाका व्हरूंक जाय आनी घरा वचून बॉक्सूक तो करता आनी कॉफी करूंक ते कॅप्सूल घाल कॉफी करूंक उदक घालता खंय घालता तो उदक खंय घालीचे असते उदक टांकान घालीचे असते तो खंय घालता उदक ते जाळी वेस्ट उदक येता खंय जाळयेंत उदक घालता आसा हालेलुया आनी तो सगळें उदक घाल्ल्यार सगळें उदक भायर येता आनी ताका एकदम टेंशन इतल्या बरें मार्गायेचें मिशन हाडला सगळें म्हणजे प्लॅटफॉर्म उदक जावन आसा पॅक करून परतून दुकानांत व्हरता
आनी म्हणटा की तुजें कॉफी मिशन सारकें ना कित्याक म्हणल्यार हांवें उदक घाल्लें सगळें उदक भायर येवन आसा. प्रेज द लॉर्ड. ताका कॉफी शॉपार विचारता त्या दुकानावर विचारता की तें उदक खंय घाल्लें. हांवें उदक जाळयेन घाल्लें. प्रेज द लॉर्ड. ताका म्हणटा की जाळयेन घाला 100% तें उदक भायर येता कित्याक जाळयेची लिमीट जावन आसा ओन्ली 3 ड्रॉप या 4 ड्रॉप जावन आसा. तें उदक खंय घालीचें असलें टांकयेन घालीचें आसता. ताका म्हणलें सपरेट टांक आसा त्या टांकयेन घाल्लें वयचला तुका एक्झॅक्टली कॉफी मेळटाली. हालेलुया हालेलुया. कित्याक ताका शिकयता आसतना ताणें पळोवंक ना ओन्ली पॅक करून तो घरा घेवन गेलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें हर एका दिसा देवाचे उतार आमकां शिकयता. हे वाचा आज वाचूंक सुरू करा. 2 दीस वाचल्या जावं 10 दीस वाचता जावं 10 दीस बरयला जावं परतून बायबल परतून कोणशाक दवरला जावं. हालेलुया हालेलुया. ह्या संवसार आसता पर्यंत निमाणे घडी पर्यंत हो बूक आमच्या सांगात आसूंक जाय कित्याक आनी तूं जिवीत आसा. उंचल्या पावंड्यात आमी सकयल पडला जाल्यार ह्या वेळा भावार्थान मागया सोम्या परतून म्हाका वाडय. म्हजो भावार्थ जिवाळ कर. म्हाका दैवी शक्तीन भर तुज्या ध्यानान भर म्हणून विश्वास आनी मागया. सगळे आमी उबा रावया. सगळे उबा रावया. सगळे उबा रावा. कोणी बसनाका. सगळे उबा रावा. विशेष वेळ हो जावन आसा. विशेष कोणाकी मुखार येवंक जाय तुमी मुखार येवयात. कोणाकी मुखार येवंक जाय ते मुखार येवयात. स्टॅप्पा चडा नाकात. वयर मुखार येवन बरें करून कोणाकी मागणें कर. जेजूच्या मुखार येवन मागणें करूंक जाय. बरें करून येवन मागणें करा. आवळा एकडी दोळे धांपा. क्लोज युअर आयज. दोळे धांपा. सगळे दोळे धांपा. आवळा सगळे दोळे धांपा. वेळ हो जावन आसा. ते भावार्थाच्या बुनयादीचेर परतून चडोवन वचचो वेळ. भावार्थ आपणूक येवचो वेळ. आमकां भावार्थ ना म्हणना जाल्यार शणमाळे आमच्या जिवितांत चड आसा. लोकांक सांगले उतरां चड आयकते आसा आमी. देवाचे उतार आयकल्यार ते इन्कार करते आसा. इशीन आयकता तिशीन सोडटा. हर एक दीस आमी आयकता. इशीन आयकता तिशीन सोडटा जावं. आज दोनी हात आमच्या काळजात दवरा आनी ते जेजूक सांगाय वळा. जेजू कोणी लाखांनी रिणार आसात तुम्ही मुखार या. कोणी कॅन्सर पिड्या वळख जाला तुम्ही मुखार या. तुम्ही सोलवाला जिवितांत मुखार या. तुम्ही अस्कस जाल्यात मुखार या. खंयचे पिड्यान वळवळटात मुखार या. दोळे एकडी धांपा. जेजून आपोवचो वेळ हो जावन आसा. जेजून आपोवचो वेळ हो जावन आसा. जेजून पेकोवचो वेळ हो जावन आसा. जेजून गुण करचो वेळ हो जावन आसा. जेजून सुटका लाभोवचो वेळ हो जावन आसा. आज देव मंदिरांत आमी हजर आसाव. येवकरिस्तांत जेजूच्या मुखार हजर आसाव. आलतरी भोंवतणी आमी हजर आसाव. कोणाकी मुखार येवंक जाय. आलतरी भोंवतणी येवंक जाय. तरणाट्यान मुखार तुमी या. जावं विजाक ट्राय करता आसा. बिजनेस फ्लॉप जाला. रिणार आसा मुखार या. साम 142:7. बंदखणींतलो तो जेजू तुका भायर काडटा आसा. बंदखणींतलो तो जेजू तुका भायर काडटा आसा. जावं सलवणे वय सलवणी इराराय अडकळ्यो अडचण्यो जावं हाता गेली काम पोवता पावना. कश्टा वयर कश्ट आसा. दोनी हात काळजा दवऱ्या वळा. त्या जेजूचेर विश्वास मागा वळा. सगळे आमचे दोळे धांपया. सगळे आमचे दोळे धांपया. त्या जेजूक उलो मारते माग्या वळा. ते जेजूक उलो मार माग्या वळा. बंदखणींतलो म्हाका भायर काड. सगळे म्हणया आमी बंदखणींतलो म्हाका भायर काड. बंदखणींतलो म्हाका वडतळ्यान. बंधणींतलो म्हाका भायर काड. Say loudly. बंधणींतलो म्हाका भायर काड. Say loudly. Psalm 142:7. बंधणींतलो Psalm 142:7. Psalm 142:7. बंधणींतलो म्हाका भायर Psalm 142:7. बंधणींतलो म्हाका Continue उलो मारा. Continue. Continue. बंधणींतलो Say loudly. बंधणींतलो म्हाका भायर काड. सांगा. बंधणींतलो म्हाका भायर सांगा. काड. बंधणींतलो म्हाका भायर काड. आणि वडतळ्यान. बंधणींतलो म्हाका भायर तुम्ही काड. मात्र म्हणा. बंधणींतलो म्हाका तुम्ही मात्र म्हणा. आणि वडतळ्यान तुझ्या कुटुंबातल्या बंदखणींतावन विंगड बंदखणींतावन रिणांतावन कश्टांतावन अडकळतावन अडचणीतावन देवसराच्या सांकळेतावन देवसराच्या सांकळेतावन देवसराच्या सांकळेतावन देवसराच्या सांकळेतावन देवसराच्या सांकळेतावन जेजू भायर काडता आसा. वडतळ्यान सांगा. तोंड उक्त्यान म्हणा. तोंड उक्त्या तुम्ही मात्र म्हणा. आम्ही मायकार कांयच म्हणची ना. सांगा. सांगा.
सगळे हांगासली जाणेकले बाबडीनो विंगड विंगड बांदकणी आमी आसा विंगड विंगड बांदकणीता हे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करा वळा देवसर रावंक जायना देवसराक रावंक जायना देवसराक रावंक जायना जेजू भायर काढते आसा जेजू भायर काढते आसा तू ताच्या मुखार आयलाय तू ताच्या मुखार आयलाय आणि वडा तळ्यान म्हणा आणि वडा तळ्यान सांगते रावा सांगा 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 दोन्ही हात नीट वैर उभा आणि म्हणते रावा सांगा सांगा लाऊडली विंगड विंगड बांदकणी जेजू भायर काढते आसा भायर काढते आसा भायर काढते आसा भायर काढते आसा वडा तळ्या म्हणते रावा समेची दैवी सद मोसता असा वळा वडा तळा म्हणते रवा वडा ऋणाच्या बांधकडे सोडून द्या वळा ऋणाच्या बांधकडे सोडून द्या वळा ऋणाच्या बांधकडीतावन ऋणाच्या बांधकडीतावन ऋणाच्या बांधकडीतावन जाफर विसा मेळाना जाफर कामाच्या समस्या असा आणि वडा तळ्यान उलामान सांगते रबा कितल्या लोक जेजू हात लायते असा तुझा ताळो ऐकून असा तो सोडयते असा सोडयते असा सोडयते असा सोडयते असा जेसू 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 तालिया पेटवून धनगणिता बाहेर काढ जेसू धनगणिता बाहेर काढ जेसू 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 तालिया पेटव स्तुती कर म्हणे आवळा ಪಾಪದ ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು ರೋಗದ ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು ಶಾಪದ ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು ಆತ್ಮರದ ದೇವರೇ रक्ताने तळकर जेसू अभिषेक कर जेसू ಪಾಪದ ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ अमोलिक ಅಗ್ನಿ रक्ताने तळकर ಕಳಿಸು जेसू ರೋಗದ ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ John 1:29 जीवित ಶಾಪದ जाऊन ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು ಆತ್ಮರದ John ದೇವರೇ 6:51 ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು संगीता देवना जीवोडतो जाऊन असाय ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು वैसम्या ರೋಗದ ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು ಶಾಪದ ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ ಅಗ್ನಿ ಯೇಸುವೇ. ಕಳಿಸು ಆತ್ಮರದ ದೇವರೇ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು ಪಾಪದ ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು ರೋಗದ ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು ಶಾಪದ ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು ಆತ್ಮರದ ದೇವರೇ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು ಆತ್ಮರೇ ಅಗ್ನಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರೇ ಆತ್ಮರೇ ಅಗ್ನಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರೇ ಆತ್ಮರೇ ಅಗ್ನಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರೇ ಯೇಸುವೇ ಆತ್ಮರೇ ಜೇಸು ಅಗ್ನಿಯಾಗಿ ಬನ್ನಿರೇ
ನೀರೇ ಜೇಸು ಜೇಸು ಪಾಪದ ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು, ರೋಗದ ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು, ಶಾಪದ ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು, ಆತ್ಮರದ ದೇವರೇ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು. ಪಾಪದ ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು, ರೋಗದ ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು, ಶಾಪದ ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು, ಆತ್ಮರದ ದೇವರೇ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಜೇಸು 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 ಸಗಳೆ ಮೇಳೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ತಾಳಿಯ ಬೆಟ್ಟೋನ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ತಾಳಿಯ ಬೆಟ್ಟೋನ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಅಭಿಷೇಕ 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 ರಿಯಾ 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 ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು ಪಾಪದ ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು, ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು, ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು, ಶಾಪದ ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು, ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು, ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು, ರೋಗದ ಶಕ್ತಿ ಮೇಲೆ ಅಗ್ನಿ ಕಳಿಸು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Yeshua, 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 Yeshua. Ria, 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 ria. Yeshua. Abba, Yeshua, Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah.
ಯೇಸುವೆ ಯೇಸುವೆ ಶಾರಿ ರೇ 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 ಶಾರಿ ರೇ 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 ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆಯು ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆಯು ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆಯು ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆಯು ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆಯು ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆಯು ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆಯು ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆಯು ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ ಪರಮಾನಂದವ ನನಗೆ ತನ್ನಿರಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ ಪರಮಾನಂದವ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ ಪರಮಾನಂದವ सगळे ताळ्या पेटवून ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ ಪರಮಾನಂದವ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ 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 दोन्ही हात आमच्या तकलेचेर आमी दवरया दोन्ही हात आमच्या तकलेचेर दवरया याजक ह्या वेळार मागतलो जायत्या पण जेजून आपडला विजाचे समस्या घेवन हांगा आयले तूं जेजू ह्या सांकळे तुका सोडयतलो प्रत्येक कुडीची दूख जेजून पयस केला मोतीक समाधान लाभयला कोणा प्रोस्टेटाची समस्या जेजून आपडला प्रत्येक तरां सलवालय लाखांनी करोडा रिणार आसाय कोणाकी पयशे दिले ह्या वेळार माग प्रत्येक तोच जेजू वर्त्या सगळे एक कुटाम जावन देव तेंपलांत आमी सांगाता म्हणल्या ह्या एवकरिस्ताच्या भोंवतणी उंड्याचेर रुपाले जेजूच्या भोंवतणी तो तुका आशिर्वादांनी भरता फर्स्ट जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 तुम्ही कणवळचे नाही तुम्ही कणवळ नाकात रात आनी दीस मागणे करा रात आनी दीस मागणे करा भिया नाकात कितेंय जावं रीण जावं दी कश्ट जावं दी कॅन्सर जावं दी कितेंय जावं दी आनी आस जावन कळवळ नाकात कित्याक जेजू सदांच तुका आपोवन आसा सेकंड जॉन 14:18 जुवापड शुभार्थ 14:18 तुमकां जेजू कोणाकी अनाथ बरी सोडिना कोणाकी ना जॉन 14:27 जेजू तुमकां समाधान दिता तिसरे चौथे जॉन 14:27 निमाणे उतार खंत करचे सोड सोडिना खंत करचे सोड सोडा गांवाचे शान बायलेचे भुरगे खंत करचे सोडा खंत सगळे जेजूक दिया तुम्ही एमटी जावन वचा ज्या वेळा खाली जावन वचूंक जाय खाली जावन वचा सगळे खंत जाल्यार जेजूक दिया हे कुटाम ह्या देव तेंपला हांगा सांगाता म्हणल्या ह्या जाग दोन्ही हात वयर मारून तुमच्या दोन्ही ह्या जाग मागतले ह्या वेळा जेजून बसयला हांव तुका समाधान दिता प्रत्येक तरान वेलफ्रेड हांव तुका समाधान दिता रॉकी हांव तुका समाधान दिता वीणा हांव तुका समाधान दिता क्लारा हांव तुका समाधान दिता सोबिना हांव तुका समाधान दिता लिल्ली हांव तुका समाधान दिता फौस्तीना हांव तुका समाधान दिता मोनिका हांव तुका समाधान दिता कार्मेन हांव तुका समाधान दिता जराल्ड हांव तुका समाधान दिता आज जायत्या बाणाचे समाधान दिता आसा तूं भिया नाका जेजू तुमच्या मोद्या आसा तूं भिया नाका जेजू एकूटाम जावन जमल्या जेजू आमचे कश्ट दुख इराराय अडकळ्यो अडचण्यो आमकां सोड सुदी जेजू येसुम्या आमच्या मागण्या आयकाताय तूं आयकाताय ह्या जाग तुमच्या तरी आवडा मागतालो मोगाळा सोमियान जेजू हांगासर तुजी परजा तुजे मुखार हजर आसा जेजू फाटल्या 2-4-5 वरां जावन हांगासर तुज्या सांगातांनी मेळ करशिल्लो हे जेजू आपल्या जिणयेचें वजन घेवन तुजे सरसीन आयल्या तांच्या जिणयेचे कस घेवन तुजे सरसीन आयल्यान तांच्या जिणयेचे पिडा घेवन तुजे सरसीन आयल्यान समस्या घेवन तुजे सरसीन आयल्यान सगळे ते सामान जेजू तुज्या पांय तळावें दवरल्यान जेजू सोमियान जेजू ह्या परजेचे कस हळू कर तुवें म्हळाय जेजू या म्हजे सरचे समय तुमी कश्ट दिले न्हू वजन वयतले न्हू पिडे शिडे नासलेले न्हू कंगाल जाल्ले न्हू हांव तुमकां विशेव दितलो म्हजे जून तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजें लक्ष शिका कित्याक हांव बळ्या आनी कलत्या काळज असो आनी तुमकां विशेव मेळटलो कित्याक म्हजे जू वोवंक सुलाब
मुझे वजे हाडू सोमी जेजू तुवें आमकां बसवणी केल्याय तुमी कळवळचें सोडा तुमी कंद करची सोडा हांव तुमकां विशेव दिता हांव तुमकां विशेव दिता हांव तुमकां घटाय दिता हांव तुमकां बुजवण दिता सर्वेस्परा देवा तुवें आमकां बसयलाय भिये नाका हांव तुमचे सवे आसा घाबर नाका हांव तुजो देव हांव तुका मजत दिता हांव तुका घटाय दिता म्हज्या उजव्या हातान तुका उखलून धरता सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू ह्या परजेचे कश्ट तूं आयकून घे जेजू तांचें वजन तूं हाळू कर जेजू तांचे तकलेची पिडा तूं गुण कर जेजू तांचें टेन्शन उणें कर जेजू तांचे समस्ये परिहार कर जेजू रिणाच्या समस्या नासलेल्यांक जेजू तूं सुद्दां तांचो आदार दा जेजू तांचे रीण फारीक करून तांकां आदार दी जेजू विविध कश्ट दूख अनवरां पिडा शिडा घेवन तुजे सचे आयल्या जेजू तुजे सचे आयल्या तूं कोणूच निराशी कर कोणाक निराशी करनाय जेजू हर एकल्या समाधान दिताय जेजू हे जेजू आमचे कश्ट मानून घे जेजू आमची पिडा गुण कर जेजू आमकां आपोट जेजू आमकां गुण कर जेजू आमकां सुटका दी जेजू आमच्या बंद कडे तर आमकां सुटका दी जेजू आमच्या पिडे शिडे तर आमकां गुण कर जेजू आमचे वजन हळू कर जेजू आमचे समस्ये परिहार कर जेजू आमच्या मोतीची पिडा गुण कर जेजू आमच्या कुडीची पिडा गुण कर जेजू आमच्या कुटुंबात समाधान दी जेजू आमचे सगळे समस्ये परिहार कर जेजू ये जेजू वडा पातयेने नमंगसर आयल्या जेजू आमकां निराशा करी नाका जेजू संतोष दिवन आमकां घरा धाड जेजू अर्गां जेजू ओगलाप जेजू स्तुती जेजू आराधन जेजू प्रेज यू जीसस थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस दोन्ही हात आमच्या तकलेरच दवरा हे गायनान भाग घेवन म्हण ह्या वेळार अभिषेका परिशुद्धात्मन अभिषेका आमकां अभिषेक कर जेजू अभिषेक कर जेजू अभिषेका भावार्थान तीर कर अभिषेक कर जेजू अभिषेक कर जेजू परिशुद्धात्मन अभिषेक कर जेजू दैवी सत्यनाश आमकां भर जेजू अभिषेका जकारिया 12:10 मागण्यासो दयेचो आत्मा आमचेर वते मागण्यासो आनी दयेचो आत्मा आमचेर वते मागण्यासो आनी दयेचो आत्मा वते वते आमच्या भुरग्या बरी सैरी फाव कर जेजू दैवी सत्यान भर जेजू दैवी मोद्यान भर जेजू दैवी ज्ञानान भर जेजू अभिषेक कर जेजू जेजू अभिषेक कर जेजू अभिषेक कर जेजू परिशुद्धात्मन अभिषेका म्हणा परतने पडे म्हणा अभिषेका अभिषेका ನನ್ನ ಮೇಲೆ परिशुद्धात्मन अभिषेका परतन म्हणा अभिषेका ನನ್ನ ಮೇಲೆ परिशुद्धात्मन अभिषेका म्हणा अभिषेका ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಪರಿಶುದ್ಧಾತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕ ಜಾಣಕ್ಲೆ ಪರಿಶುದ್ಧೆ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಪರಿಶುದ್ಧಾತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕ ಜಾಣಕ್ಲೆ ಅಭಿಷೇಕ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಪರಿಶುದ್ಧಾತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕ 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 ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಪರಿಶುದ್ಧಾತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕ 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 ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಪರಿಶುದ್ಧಾತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕ ವಡಾತಳ ಅಭಿಷೇಕ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಪರಿಶುದ್ಧಾತ್ಮನ आणि वडतळ ಅಭಿಷೇಕ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಪರಿಶುದ್ಧಾತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕ ಅಭಿಷೇಕ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಅಭಿಷೇಕ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಪರಿಶುದ್ಧಾತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕ ಅಭಿಷೇಕ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಪರಿಶುದ್ಧಾತ್ಮನ ಅಭಿಷೇಕ ಅಭಿಷೇಕ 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 ನನ್ನ ಮೇಲೆ
परिशुद्धात्मन अभिषेका हालेलुया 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 तुम्ही जाणकले तुमच्या जाग्यार पाठी वसा तुमच्या जाग्यार पाठी वसा भुरगीं आनी तरणाटी आसा तुम्ही मुखार या भुरगीं आनी तरणाटी मुखार या भुरगीं आनी तरणाटी मुखार या कोणी काजा जावंतल्या तरणाटे सगळे मुखार या तुमचे तर विशेष मागया तुमच्या फुडारा खातीर तुमच्या कॉलेज जिविता खातीर तुमच्या हायर स्टडी खातीर भुरग्यांक तुमी येया प्रत्येक उंड्याच्या रुपार जेजू आमकां जाणकलांक भुरग्यांक आपोवन आसा ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी हाडा तरणाट्यान काजार जावं ना तुमी ल्हान जावन आसा सुम्या मुखार जेजू तुमकां आपयते आसा माथ्याक आपयलो जेजू तुमकां आपयते आसा ह्या वेळा सगळे तरणाटे भुरगे सगळे आल्तारेच्या मुखार आल्तारे मुखार येशिना मुखार जागो आसा मुखार दोग जाण ह्या जाग तुमच्या खातीर मागतले ह्या वेळा विशेष रितीन ह्या वेळार तुमचो फुडारा खातीर तरणाट्यान एकडे जेजूचेर नदर लाया प्रत्येक समयची दैवी सगळं तुमच्या जिवितांत देवन येते आसा लास्ट टायम हांव पेरमानुरू ओपन कन्वेन्शनाक आयिल्लो सुमार तरणाट्यान म्हाका टेस्टमनी दिल्ली आसा की ब्रदर म्हज्या हायर स्टडी बरे मार्क्स हांवें घेतला प्रत्येक तरान ऑनलायन आयकतालो एक तरणाटो मारेकार पिड्यान आसतो पारगांवांत त्या दिसा कन्वेन्शन ऑनलायनीन ताणें सुम्याक सर पडोवन मागलें सुम्या म्हजी काकूत कर म्हजे दाय दखय आनी त्याच घडये ह्या मारेकार पिडेंत हांव जेजून आपडलें म्हज्या मोगाचे न्हू तुमी जेजून विंचून काडली जावन आसा जर्माय चॅप्टर 29 वर्स 11 and 12 तुमच्या विशय सुमेची मांडवळ वेगळी जावन आसा ह्या वेळार सगळी एकडे आमचे दोळे धांपया तरणाट्यान भुरग्यान तुमचे दोळे धांपा तुमच्या फुडारा खातीर मागया ह्या वेळा तुमचो फुडार एक आशिर्वाद जावं दी बेसव जावं दी आज तुमच्या जिवितांतली सुमेची मांडवळ वेगळी जावन आसा सगळ्या सांकळ्यात हांव जेजू तुमकां सुटका लाबोवन दी जावं फुरो हायर स्टडी खंय वचून चिंतला तुमी पारगांवांत वचून चिंतला तुमी जावं फुरो कॉलेज तुमची सुरवात जाला भुरग्यान विस्काल तुमची सुरवात जाला जेजू आपल्या दैवी शक्तीन तुमकां भरोवन दी जावं फुरो उडास उराना मोबायलांत एटॅच जावन आसा खंयचे अस्कत खंय सांपडला खंयचे सांकळ्यात तुमी बुडला सगळ्या सांकळ्यात हांव जेजू तुमकां सुटका आनी सडवण लाभयते आसा तो तुमकां बेसांवांनी भरते आसा दैवी कृपेन तो तुमकां भरते आसा दोनी हात ह्या वेळा आमच्या काळजात दवरा भुरग्यांनू तरणाट्यान दोनी हात काळजात दवरा दोळे धांपा ह्या जाग ह्या वेळा तुमच्या खातीर मागतालो मोगाळा सुमयान जेजू हांगासर ही भुरगीं आनी युवा जाण तुज्या मुखार आसात तुवें म्हणलें आसा मागोच्या वंजा 10 अध्यायान 13 ते 16 वाक्यान ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरचीन येवंक सोडा तांकां आडायनाकात तसल्यांचे जावन आसा सर्गींचे राज तो ग्रेस्तर नाटा तुजे सरचीन आयलो जेजू सासणीक जिवी जोडूंक हांवें कितें करी जेम ताणें विचारलें तुवें ताका बरी जाप दिली जेजू तूं आशिल्लें पुरोबीक आनी म्हजो पाटलाव कर सोम्या जेजू हे तरणाटे ही तरणाटी ही भुरगीं तुजे समोर आसात तुजो पाटलाव करूंक आशा येतात तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक तांकां आशा आसा तांचे जिणेच्या फुडाराची स्वप्नां ती देखून आसात ह्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल शिकोवंक तांकां बरी मोत दी बरी गिन्यान दी जेजू बरे गूण शेगूण दी जेजू बरो फुडार फोव कर जेजू फुडाराचे सुज्ञार आसल्या ये वजनाक जेजू बरें काम फोव कर जेजू सर तांचे समस्ये परिहार कर जेजू तांचे युवजनाचे समस्ये परिहार कर जेजू कितें ती मागोन आसा तें तांकां दी जेजू कितें तांकां जाय तें तूं जाणाय जेजू आमी मागच्या पयले खंयच्या वस्तूंची आमकां गरज आसा म्हणल्यार जाणा असो देव तूं मागा तुमी घेतल्यात सदां तुमकां मेळटलें बड्या तुमकां उक्ते जातलें तुवें म्हणाय जेजू पातयेन मागोन आसल्या ह्या भुरग्यांची ह्या युवजनांची मागणी हांव तुका भेटयता जेजू सोम्या जेजू ह्या युवजनाक खंयच्याच वायटाक बली जावंक दिनाका जेजू कसलीच दुश्ट सकत तांकां सरसीन येवंक सोडनाका जेजू ह्या दुस्सकते जावन जेजू ह्या संवसाराच्या पाड प्रभावात हांव जेजू संपर्क माध्यमाच्या पाड प्रभावात हांव जेजू ह्या सर म्हज्या भुरग्यांक ह्या युवजना राग जेजू तांच्या कुटुंबाचे फुडार ते जावन आसा जेजू तांची कुटुंबां तांचेर हुंदून आसा जेजू आमच्या फिरगीचो मुखलो फुडार ते जावन आसा जेजू ह्या म्हज्या युवजनाचेर ह्या भुरग्यांचेर जेजू तुजो आशिर्वाद घाल जेजू
जेजू ह्या सक्कड भुरग्यांक तुज्या उस्क्यार बसय जेजू भुरग्यांचो मोग केल्लो जेजू तूं भुरग्यांक पटलून धरलो जेजू तूं भुरग्यांक तुज्या आशिर्वाद दिल्लो जेजू तूं ह्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर जेजू सर पिडे शिडे तांकां मुक्त कर जेजू पीड आशिल्ल्या तांचे सरसीन येवंक सोडनाका जेजू तांच्या आवय बापायक तांणी विधेय जावन चलाशें कर जेजू शिकाप शिकोवंक तांकां बरी मोद दी जेजू तशेंच तांच्या फुडाराची स्वप्नां तांणी जारी करीशें कर जेजू खंयसर ते वचोंक अपेक्षितात थंयसर वचोंक तांकां फोव कर जेजू परगांव वचोंक आशे तेल्यांक जेजू परगांवेची वाट सुगम कर जेजू सोम्यान जेजू रिणाच्या वज्यांत आशिल्ल्यांक जेजू ताजें रीण फारीक करून तांकां फोव कर जेजू ह्या सक्कड भुरग्यांचेर युवजनाचेर तुजो हात उंचावन धर जेजू तुज्या नांवान हे म्हजे मणियारपणाचे हात तांचेर उंचावन धरल्या जेजू हे म्हजे हात न्ही जेजू तुजे हात जेजू तूं तुजो हात उंचावन धर जेजू तांकां आपोड जेजू तांकां गूण कर जेजू टच ओ लॉर्ड जीसस हील ओ लॉर्ड जीसस आपोड जेजू गूण कर जेजू सुटका दी जेजू बरें कर जेजू सक्कड येते तांकां आशिर्वादीत कर जेजू अर्गान जेजू होगळाप जेजू जण एकली उबा रावया आमी जण एकली उबा रावया सगळे निमाणे घडये जण एकली उबा रावया दोनी हात नेट्ट वयर उबा राव जेजू मुखार सुमेची दई विस भुरग्यानो तरणाट्यानो दोनी हात जेजू मुखार वयर उबा राव तो तुमकां कोणाकी आवडा खाली हातान धडचो ना वर्त्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी करपेनी भरून धरतलो दोळ आमची तांपया आनी सगळे मागे आवडा बेसांगा आमचेर बेसांगा बेसांगा आमचेर बेसांगा म्हणया आमी बेसांगा आमचेर बेसांगा बेसांगा आमचेर बेसांगा बेसांगाल बेसांगा आमचेर जण एकल्याचो जेजू बेसांगाल जेजू बेसांगा बेसांगाल बेसांगा म्हणा म्हणा बेसांगाल जेजू बेसांगाल बेसांगा आमचेर बेसांगा गुण कर गुण कर सुम्या गुण कर माझो गुण कर सुम्या गुण कर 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 सुम्या गुण कर गुण कर गुण कर गुण कर पवित्र आत्म्या धाड जेजू गुण कर गुण कर म्हाका गुण कर गुण कर म्हाका गुण कर गुण कर म्हाका गुण कर हालेलुया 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 आमच्या जागेर फाटी हा प्रेज द लॉर्ड व्हडला प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया 4 वरां जावन 9:05 म्हणशेर प्रत्येक सुवातेर जायती बेसांवां सोम्यान आमच्या जिवितान वतयला हालेलुया हालेलुया जोरान इपडे सोम्या ताळयो पेटोवन आमी अर्घा दिव्या जोरान जोरान आनी वडतळान प्रेज द लॉर्ड जायत्या पण जेजून आपडला म्हज्या मागचे न्हू हिलिंग अनाउन्स करचे नाका कित्याक म्हणल्यार जायते कोण जेजू लागीं आयला तुमी कोणी खाली हातान वचना वयना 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 कोण जेजू आयला जण एकल्यांक जेजून बेसांवांनी आशिर्वादांनी भरला प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड जण एकल्या आमी दिमी घालया निमाण्या बेसांवाक आमी त्या जावया येद्या ओडा सक्रामेंता येद्या ओडा सक्रामेंता सस्तानामा करूया
पावता नव्यो रीती आदार्या सर्वान वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बोल दिव्या जसे बापाक तसे भूताक उल्हासानी स्तुती जा पदवी महिमा सस्ना सस्ना एकाच ताळ्यान हर्षिता तुका दोगाय च्या स्पिरिताक समासमी नावडता. आमेन. प्रार्थुया येसर पदवेधर आणि सदांची येऊनच्या देवा या विचित्र सक्रामेंत काल तुझ्या पुता जेजूच्या कष्टांचो मरणाचो पुनर्जिवानपणाचो आणि सर्गार सडणेचो अमर उगडास तुवें आमकां सोडलाय. या ताच्या भोव पवित्र मिस्तेरांक आमची सगळी जीनमान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तुज्या सोडूचो फळ सदांच आमचे देमे बोगी सारको तुझ्या कुडीच्या रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. हांगा रजरसलामा समेत तांचे तुजो आशिर्वाद घाल. तूं जी येताना राज करताय ससनाच्या ससना. भोव पवित्र परम घडी जेजून आमकां पडची घडी जेजून आमकां आशिर्वाद दिवची घडी तकली बगावन पवित्र सक्रामेंत जेजूचो आशिर्वाद घेयात. अर्गा तुका सुमिया जेजू महिमा तुका सुमिया जेजू हालेलुया एकडे बस हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू पावस जालारी वडा संख्यान ह्या सुवातेर आयल्यात. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हाका हे पावोंक जावना 1:45 म्हजे फ्लायट आसले म्हजे फ्लायट डिले जाले 3:30 फ्लायट म्हज्या मोगाचे न्हू हांवें येता आसतना सगळे वाट म्हजी फ्लायट हालताली. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हालेलुया. जाल्यार 1 घंटो मात फ्लायट हाल्ली मागीर लँड जाले कोडयाळ. प्रेज द लॉर्ड आमचे जिवीत तशेंच जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक कडेन आमची जर्नी हलते रावता जाल्यार आमकां फावो त्या जाग्यार फावो त्या वेळार आमची जर्नी अंड जाता. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर जिवितांत कितलेय आमची मोडां येवं दी हालोवन दी दोलोवन दी जेजू आमच्या सांगात आसा. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. त्या खातीर हर एक कश्ट दूख इरार आमच्या जिवितांत आसा जाल्यार हर एक घडये सोम्या ते आमी बळवंत जावया. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. दोन उपकार बावडोची उतरां मोगाळ भाऊ भयणो एक मागणे विशेष रितीन हांगासर आसा करूंक देवान आमकां फावो केलें बरो हांव आमकां दिलो आनी आमच्या फिरगेजेन आयच्या बागी दिसा ह्या जुलयाच्या पयल्या तारीखेर हो बुधवाराचो दीस बस्त्यांच्या नोवेनाचो दीस आमी सांजेच्या नोवेनाची सुरवात केली. हाचे सांगत अशें मागणें हांवें कंबायन केलें 4 तावन येदोळ पर्यंत 5 वरां पर्यंत इतल्या व्हडा संख्यान हांगासर येवन सुरवेर बाप सिरील लोब हांगासर आसलो प्रेजेन वर्शीप ताणें चलोवन व्हेलें मिसाचें बलिदान भेटयलें देवाचें उतार दिलें आनी आमकां संगितान सांगात दिलो जावन आसा ऑजमान भोव अपुरबायचो म्युजिशियन तो कुवेट वचूंक आसलो तो आनी एक दीस ताणें पाटींग केलें आमच्या मागण्या खातीर तो रावलो देखून बाप सिरील लोबोचो आनी ऑजमानाचो आमी उपकार बावडया आनी तांकां देव बरें करूं म्हणया. आनी आमचो ब्रदर प्रकाश आमकां सकडा मोगाचो ताका वळखणांतलो कोण आसा आधुनीक काळाचो एक प्रवादी म्हणयेत देवाच्या उतराचो बळिश्ट परगटणार म्हणयेत. जर तर आमच्या कातोलीक पवित्र सभेक देवाचें उतार मेळ्ळां हाका कारण ब्रदर प्रकाश. आमचे अकॅथोलीक भाव भयण आमी जाणाव आमी तांकां दुरसात अकॅथोलीक भाव भयणीच्या जिबेच्या तुदयेरच देवाचें उतार आसा
आमकां देवाच्या उतराची रूस इल्ली उणी आतां ती रूस आयल्या आनी हाका कारण आधुनीक काळाक आमकां एक मेळ्ळलो मागण्याचो मनीस ब्रदर प्रकाश. ताचे मागणे सकाळीं संजेर तुमी आयकतात. हांवूय ताचें मागणें आयकतां. वॉकाक येता आसतना सकाळीं ताचेंच मागणें आयकून वयचें. मस्त देवाच्या उतराचो उजवाड आमकां मेळटा. हांवें आयचें मागणें हांगासर सुरू करतना एक बऱ्या रितीन सुरू करया म्हणून हांवें आलोचन केली. काली नव्यान सुरू करचें ताका एक ल्हानशें मागणें दवरून फस्ट फोन केलें ब्रदर प्रकाशाक आनी तक्षणा ब्रदरान जायत म्हळें. मागीर मोदें एपटी म्हाका सुडका दी बी येतगी म्हणलो. हांवें जायना म्हळें. तुवें येजयच म्हळें. कित्याक लोकांक सगळ्यांक सांगलां आमी येजयच म्हळें. आनी आज परत्यान ब्रदराक येवंक जाता गी ना गी म्हूण ताका दुबाव जालो. कित्याक फ्लायट ताचें दनपारां आसलें 1.5 वरार तें पाटी पडलें. आनी त्या एअरपोर्टान नवी मुंबय एअरपोर्टान सगळ्या एअरपोर्टान उदक आसलें. ताणें म्हाका दाखयलें व्हिडियो कॉल करून. कालें करचें फादर कांय करचें ना. जेजू तुका हांगासर आपोवन हाडटाच म्हळें आनी जेजून ताका आपोवन हाडलें. हें आयच्या नोवेनाच्या पयल्या दिसा आमच्या सांबस्त्यांवचें पयलें अजाप म्हण येत आमच्या ब्रदर प्रकाशाक आज हांगासर आपोवन हाडलें. आनी तो आयिल्ले वरवीं आज हांगासर ह्या सगळ्या मागण्यांक एक बरें चालन मेळ्ळें. आनी तुमकां सगळ्यांक ह्या पेरमनूर फिरगस घरांक ब्रदर प्रकाश मोग आसो. कित्याक तुमी मस्त जाणां हांवें घरांनी विजीट करतना ब्रदर प्रकाशाचें मागणें तुमी पळयतात. ताचे बसोत आमी मागोवंक जाय. कित्याक ताका आनिकूय देवान ह्या संवसारांत सोम्याची स्वार्थ परगट करून गांवाक गांवांनी ताका धाडूंक जाय. देखून ब्रदर प्रकाश तुजो कितलो उपकार बावडल्यार रे पावना. तूं आमचे मदें आसले आमचे वर्तें बाग. तुवें आमकां जेजूचो मोग शिकयलोय, जेजूचे उतार दिले आनी आमकां सगळ्यांक सोम्याची गूण करची सकत आमच्या कुडीच्या शिरान तुवें वाळसी केली. ब्रदर प्रकाश तुका देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच ब्रदर प्रकाश. तुजे खातीर आमचे मागणें आमी बसयता. आतां आज येत्या व्हड्या संख्यान तुमी आसात. हर एका बुधवार येद्या व्हडल्या संख्यान आयल्यार बरें. पूण थोडे फावटी साधना आमकां कामाक आसात. पूण 5 ते 7 वरां पर्यंत 2 वरां हें आमी एका हप्त्यांत आमच्या देवाक आमी दिल्यार हें आमचें नोवेन क्रिस्ती केंद्रीत नोवेन जाय. कित्याक प्रमुख जावन आसा जेजू क्रिस्त. येवकरिस्ती केंद्रीत नोवेन जाय. जेजूच्या नांवान आमी मागल्यार तें आमकां मेळटा. आनी ससे बसत्याव सांबस्त्याव आमकां खंडीत आदार दिता. तो प्रेरण जावन आसा धोडतो मारतीर आमचो बवार्थ गट करूंक आमकां बॉल आनी गटाय दिता. हांवें आत्तां फादर विल्सना फोन केलें. तो खंय वचून आसलो आमकां कॅरेबेलच्या रितीर केंद्राचो डिरेक्टर. तोय मोगान आयला. फादर विल्सन वी आर ब्लेस्ड विथ युअर प्रेजन्स. वी थँक यू ऑल्सो फादर विल्सन. फादर विल्सनाकय देव बरें करूं. आतां लास्टाक हांगासर ह्या उंड्याचेर हांव आशिर्वाद मागता. ताचे उपरांत हर एकल्याक भोव पवित्र तेलाची मागणी करता. एक सुटकेचें तेल म्हजे लागीं आसलें. तें तेलाची मागणी तुमकां आमी करता. एक पदराब हांगासर रावता, एक पदराब थंयसर रावता आनी 2 जाण हांगासर रावता आमी. तुमी फास्ट येवचें, मागणी घेवची. भायर वयता आसतना बेंजार केल्लो उंडो तुमकां मेळटा. तो भक्तीपणी व्हरा. घरा वचून तुमच्या सेवा ह्या वाटेर येताना तुमी कावियेत बूक लागल्यार घरा वचून तो उंडो खाया. जेजून 5,000 लोकांक 5 उंडे 2 माशल्यांनी दादोस केल्ले. तशें आमच्या फिरगेजेन आमकां कोणाक कसलेच बरगाल पडना जावं. हर एकल्याक दिसपडटो ग्रास मेळो. हर एकल्याचे समस्ये पर्याय जावं. सगळ्यांचे त्या हांवें सोम्याच्या पांया तळी दवरले. त्या समस्या वळोस हांगासर वळोवन येता. आनी हर एका बुधवारा भाऊ भयणीनो आमचो सांबस्ते हांव थंयसर दवरला. ताचे सचीन कोणीय वचना. ताणें म्हजे लागीं सांगलें कोणी येना म्हजे सचीन म्हणून. देखून हांवें सांगलां नाका ह्या फावटी तुजे सचीन हांव जाणांक हाडून येता. हर एका बुधवारा हांगासर तुमी येवचे पयलें थंयसर वसा. ऑफकोर्स त्या इमाजींत सांबस्त्याव ना सांबस्त्याव सरकार आसा. पूण ताच्या रोपण्या मुखार आमी उबे रावता आसतना ताचो उडास आमकां येजय. देखून वर्सा गेपटी फेस्ताक मात थंय वेजेन अपुरबायचें श्रायन बांदलां. थंयसर वसा. थंयसर एक तेसांवाचो बॉक्स दवरता हांव. तुमची तेसांवां आनी खाणीको उपकार मेळ्ळेचे गुरतुजां खाणीको तुमी तातूंत घालयेत. आनी ती तेसांवां हांगासर बुधवार आमी नोवेनाचे पयलीं आज बसलेले बरें वाचून सांगता हांव. देखून थंयसर वसा. पूण मेन येजय इगर्जेन जेजू हांगा आसो इगर्जेन. पूण सांबस्त्याव आमकां जेजू सरशीन हाडूंक एक वाट जावन आसा, हातेर जावन आसा, सादेर जावन आसा. ताका आमी विसरचें नाका. ह्या फिरगेजेन सांबस्त्यावची भक्त उर्जी जावं दी आनी खंडीत जावन देवाक महिमा जावं दी. ही म्हजी आशा, हें म्हजें मागणें. आतां आमी उबी रावया आनी ह्या उंड्याचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. ताचे उपरांत हांवें तुमकां सांगिल्लें बरी हांगासर थंयसर आनी मदगात आमी मागणी करता. तुमी फास्ट येवचें, मागणी घेवची. भायर येताना तुमकां पवित्र केल्लो उंडो मेळटा. परत देवाक आमी अर्गां दिवया. जोरदार ताळयो पेटोवन सर्वेस परा देवाक आमी अर्गां दिवया, होगलाप दिवया. जेजू जावन आसा स्वामी आतां आनी सदां, आतां आनी सदां काळ जेजू जावन आसा स्वामी.
सर्गींच्या मोगाळ बाबा आमी तुका अर्घ दिता ह्या दिसा खातीर ह्या घडये खातीर हांगासर तुवें आमकां इतल्या जाणांक एकठांयलें एका काळजाचें एका मनाचें जावन आमकां तुवें सांगाता दवरलें तुजें उतार आमी आयकलें तुजें बलिदान आमी भेटयलें पवित्र युकरिस्त आमी सेवलो तुजें आराधन आमी केलें हांगासर हें भक्तीपण चलोवंक आमकां आदार दिल्ले खातीर आमी तुका अर्घां दिता हांगासर येयल्या ब्रदर प्रकाशाचेर ताच्या सगळ्या डिवायन मर्सी पंगडाचेर भोव बरें काम ते करता तांचेर हांगासर आज देवाचें उतर दिवंक गेले बाब सिरील लोबचेर आमकां वजंत्र केळोवन आमकां संगीतान कुमो करूंक गेल्या ब्रदर ऑजमोंडाचेर हांगासर येयल्या सर ह्या जाग बापाचेर तुजो आशिर्वाद घाल ह्या परजेचेर तुजो आशिर्वाद घाल जेजू आमकां सकट आमच्या कुटुंबांनी समाधान दी जेजू संतोष दी जेजू तुज्या राजान जिवंक फोव कर जेजू आतां आमी घरा वयता आसतना आमकां एक उंडो मेळटा जेजू हो उंडो आशिर्वादीत कर आनी ह्या उंड्या द्वारे आमची बूक थोड्या मट्टाक तूं थांबय पूण आमचो दिसपडतो रास एका दिसा आमकां लाभय तूं जियेतान रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आतां आमी सोग जाण ह्या जागे दवरून तुमकां सांगलें दोग जाण मदगात एकलो तो एकलो माखणी करता माखणी घेवनची ह्या वेळार एक युक्त खंयचे एकांतार गावियेत ब्रदर हजबंड एनी किम इन फिलिंग ऑफ द होली स्पिरीट समेस्तांक देव बरी रात दिवं देवाचो आशिर्वाद तुमकां. तुझ्या मंदिरा आत्म्याये मुझ्या जीविता आत्म्याये हवा शेता आत्म्याये हावरा कोण आसा आत्म्याये तुझ्या मंदिरा आत्म्याये मुझ्या जीविता आत्म्याये हवा शेता आत्म्याये हावरा कोण आसा आत्म्याये हावरा कोण आसा आत्म्याये हावरा कोण आसा दार तुझ्या दार तुझ्या आत्म्याक आमचे जेसू दार तुझ्या आत्म्याक दार तुझ्या आत्म्याक दार तुझ्या आत्म्याक आमचे दार तुझ्या आत्म्याक दार तुझ्या आत्म्याक दार तुझ्या आत्म्याक आमचे जेजू दार तुझ्या आत्म्याक दार तुझ्या आत्म्याक दार तुझ्या आत्म्याक आमचे
Spirit move in my life. Spirit move, I am calling. Spirit move, I am here. Pour out your Spirit, pour out your Spirit, pour out your Spirit on us. Jesus, pour out your Spirit, pour out your Spirit, pour out your Spirit on us. Hallelujah, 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 hallelujah. ತುಂಬಿರಿ ನಿಮ್ಮ ಬಲದಿಂದ, ನಿಮ್ಮಂತೆ ನಾ ಜೀವಿಸಲು, ಜೀವಕ್ಕೆ ಜೀವವಾಗಿರಿ ಯೇಸುವೇ, ಯೇಸುವೇ. ತುಂಬಿರಿ ನಿಮ್ಮ ಬಲದಿಂದ, ನಿಮ್ಮಂತೆ ನಾ ಜೀವಿಸಲು, ಜೀವಕ್ಕೆ ಜೀವವಾಗಿರಿ ಯೇಸುವೇ, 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 ಯೇಸುವೇ. ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ, ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿರಿ ಯೇಸುವಿನ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ, ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿರಿ. ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ, ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿರಿ ಯೇಸುವಿನ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ, ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿರಿ. Hallelujah, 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 hallelujah.
vòng ớt nhau trên bốn gió lùi bao hoa tan đơn đầy tê lea ớt mi preren đi lên डोरो नि परजळीक देख आमच्या दोळ्या मुखार जियेवच्या करता प्रीतन जिणये पैना मनशांच्या आज्ञापदा सोम्या आज्ञा पाळली शासनाच्या जीवना अतिर्जिणी सांडली दाराळ व तुझ्या मोगाची आशीर्वादा आमचे मागून जेजू लागी तुझ्या भक्तांचे